नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. काल आमी एक अपडेट तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले, लायव्ह सेशन तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आनी ती गजाल काल तुमी सगळ्यांनी आयकल्याच आसतली. ती म्हळ्यार सद्याचे ताळगांवचे MLA जेनिफर मोन्सेरात हांचे दुखद निधन आनी आयज तांचे निमणी विधी, तांचे पार्थीव शरीर जे आसा ते दर्शना खातीर तांच्या निवासस्थानाचेर ऑलरेडी आसा. ते सगळे आमी उलयतले. तशेंच तांचे बद्दल जे लिडर्स आसा तांची मेसेज तुमच्या मुखार पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. ही दुखद घटना कालच्यान आमच्या गोंयांत आयकुपाक मेळटा आनी हे सगळे विज्युअल्स तुमी आतां पळयतात जे तांच्या निवासस्थाना वयल्यान आयज सकाळच्यान लोक तशेंच लिडर्स सकाळच्यान पाविल्ले आसा. तांचे जे हजबंड बाबूश मोन्सेरात, रोहीत तुमच्या मुखार आत्तां आशिल्ले, तांचे विज्युअल्स आनी 2 दिसाचे स्टेट मॉर्निंग गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केल्ले आसा. आयज सकाळच्यानूच जे लोकांची जी संख्या आसा ती तांच्या घरा कडेन ही वाडत गेल्ली आसा. पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा आनी ह्यो सगळ्यो विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतले. आमचे रिपोर्टर ग्रावंडाचेर आसात आनी ते सुद्दां चड इन्फॉर्मेशन दिवपाचे प्रयत्न करतले. हे सगळे तुमी पळयतात, प्लेयर्स आनी तांचे घरचे हे विज्युअल्स तुमी पळयतात सद्याक. आयज सांजचे 3:30-4च्या उपरांत तांची एक लास्ट इच्छा आशिल्ली जेनिफर मोन्सेरात हांची की तांचे हिंदू पद्दतीन तांचे क्रेमेटोरियम जे आसा थंय जावचें आनी सांतिनीज हांगासर जी हिंदू क्रेमेटोरियम आसा, हिंदू स्मशानभुमी आसा, थंयसर आयज तांचे सांजचे जे विधी आसा ती सगळ्यो जातल्यो, पार जातल्यो. ही अपडेट सद्या आमच्या मुखार आसा. कांय गोश्टी तुमच्या मुखार हाडपाक परत एकदां सांगता. काल दनपारां 1:55 तांचे मरण जाल्ल्याचे काल दुखेत ही खबर आख्ख्या गोंयभर कळ्ळी. 2 दीस पयलीं तांकां दोनापावल हांगासर खाजगी हॉस्पिटलान एडमीट केल्ले. कांय तेंप तांची जी स्वास्त आसा ती बरी नाशिल्ली, हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें आनी त्या दुयेंसा कडेन ती झगडटाली आनी हे दुयेंसा कडेन झगडटा आसतना काल दनपारां 1:55 तांकां दुखेस्त मरण आयलें आनी आयज तांचेर निमणी विधी जातली. सांतिनीज हांगासर हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर ही निमणी विधी जातली. पूण आतां सद्याक तांचें पार्थीव शरीर तांच्या घरा कडेन लोकदर्शना खातीर दवरलेलें आसा. लोकांची संख्या वाडत आसा. पुलिसूय डिप्लॉय केल्लेले आसा आनी आयज सकाळच्यान जे लिडर्स हांगासर आयले तांच्यांनी सुद्दां आपले संवेदना व्यक्त केल्ली आसा तांच्या परिवारा कडेन. आमी थेट आतां सद्या वयता जे घरा कडेन रिपोर्टर थंय आसा आमचे हनुमान. आमी हनुमाना कडेन कनेक्ट करपाक सोदता. हनुमान, आवाज आयकुपा येता? हय हय. हनुमान, म्हाका सांग कितें आसा सद्या? लोक येतात आनी लोकांची संवेदना तांचे कडेन आसा. लोकांचो एक मोग आशिल्लो तांचे कडेन कारण ते कनेक्टेड आशिल्ले लोकां कडेन. तालिगांवूच न्हय जाल्यार सरभोंवतणीचो जो वाठार आसा थंयसर सुद्दां बऱ्यापैकी कनेक्टेड आशिल्ली. सो लोक सकाळच्यान गर्दी केल्या थंयसर आनी पुलिसूय खूब दिश्टी पडटा आयज आमकां. पुलीस ह्या खातीर दिश्टी पडटा कित्याक म्हणजे आमी पळयता की तांकां मेळपाक जे संबंद तेंच्या लोकां बरोबर आशिल्ले ते कनेक्टेड आशिल्ले. फक्त तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही, तशेंच जालें पणजे, सांताक्रूज ह्या भागांतल्यान सुद्दां लोक आयल्या. BJP पार्टींतल्यानच म्हणूं शकना, काँग्रेसीचे लोक सुद्दां येवन मेळून गेले लिडर्स. तशे बिझनस पर्सनॅलिटीज येवन मेळून गेले. तर इतले लोक जेन्ना येता घरा मेळपाक एक व्यक्तीक, जाल्यार ते ट्राफीक कंजेशन जावं शकता आनी गर्दी पडोवंक शकता. त्या खातीरच ते सगळे सांबाळपाक पुलिसाचो हांगा बंदोबस्त केल्ले आसा. आनी आमी सकाळच्यान पळयता की लोकल्स ज्या रितीन येता, जे बारीक मनीस आसूं व्हडले बिझनसमॅन आसूं, सगळे लोक येवप वचप चालूच आसा. आनी तेंचे दोळ्यान आमी दुकां सुद्दां पळोवंक शकता की एक लिडर जेंकां ते मानताले, जे कनेक्टेड आशिल्ले, ते आयज तेंचे मदीं ना. खंय तरी एक व्हडलो लॉस तालिगांवा खातीर आनी गोंय खातीर अशें दिसून येता. बरोबर. म्हाका दिसता सकाळच्यान जायते लिडर्सूय येवन गेले. तुमी म्हटलें तशें काँग्रेस, BJP सगळे पार्टीचे लिडर्स येवन गेले. म्हाका दिसता एक कनेक्ट आशिल्लो पार्टी थ्रू आनी अशी लिडर जी खंयच्या आपल्या पार्टीकूच अशें न्ही किंवा आपल्या लोकांकूच अशें न्ही जाल्यार बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक सुद्दां तेंच्यांनी बरोबर घेवन काम केल्लें आसा. अशी व्यक्ती जेन्ना ह्या संवसाराक ना जाता तेन्ना खरेंच मनाक लागलेल्या सारकें आमकां सगळे कडेन वातावरण दिश्टी पडटा सद्या. तशेंच जाल्लें आसा. ते जेनिफर मोन्सेरात जे म्हणटा ते आतां BJP ना, पयलीं ते काँग्रेसीन निवडून आयिल्ले. पण केन्नाच काँग्रेसीच नासतना BJP नासतना BJPन गेल्या परत सुद्दां काँग्रेसचे वर्कर्स, काँग्रेसचे लिडर्स त्यांच्या बरोबर
तेणी केन्नाच हे सोडूंक ना, आपले कनेक्शन सोडूंक ना. एज एन पर्सनल व्यक्ती तेंच्या वांगडा व्यक्तित्व ते आशिल्ले, लोकां बरोबर कनेक्ट आशिल्ले. ते काँग्रेसीचे लोक आसून तेंचे कामां आसा जाल्यार तेणी ना म्हणूंक ना. अशें खंय तरी दिश्टी पडटा, कित्याक म्हणजे जे लोक हांगा आयल्या तेंच्या कडल्यान आमकां अशें आयकोंक मेळटा की ते आमी काँग्रेसीचे असले सुद्दां केन्ना तेजे कडेन गेल्यार तेणी केन्ना ना म्हणूंक ना. आमचे कामां हे हांव घेतले, फुडें येतले, अशें तेजें एक व्यक्तित्व हांगा दिश्टी पडटा. तुज्या फाटल्यान सद्या गर्दी म्हाका खूब दिश्टी पडटा. लोकांची संख्या सकाळच्यान येवपाक लागिल्ली आसा. आमकां पयलीं जी म्हायती मेळटाली 10-10:30च्या दरम्यान तांचें जें पार्थीव शरीर आसा तें घरा हाडटले, पूण आयज सकाळी फुडेंच म्हाका दिसता तांकां तांचें जें शरीर आसा, पार्थीव शरीर आसा तें लोकदर्शना खातीर, निमणे दर्शना खातीर थंयसर हाडिल्लें आसा घरा कडेन. हय, आमकां जशें म्हायती मेळिल्ली एक्चुली 10:30 हाडटले म्हणून घरा पार्थीव शरीर, पण आयज खंय तरी बेगीन हाडले. कित्याक म्हणजे जे तेंचे व्यक्तीत लोकांची कनेक्टेड जे गर्दी पडटली ते सगळे पळोवन विचार करून म्हाका दिसता तेंच्यांनी बेगीन हाडपाचो, पार्थीव शरीर बेगीन हाडपाचो घरात ते निर्णय घेतलो. आनी खंय तरी ते एक्चुली निर्णय सारको आसा अशें दिसता. कित्याक म्हणजे जे लोक सकाळच्यान येतात तेंच्या घरात, अशें दिसता की जर ते 10:30 हाडले न्ही तर टायम कमी आसताले जाल्यार एकदमूच गर्दी पडपाची, मागीर ट्राफीक हँडल करपाक त्रास जावपाचो. लोक हांगा कोण चलत येता, कोण बसीन येता, कोण आपल्या कारीन येता. जे जाणटे तांकां चलोंक जायना ते तांकां धरून यूथ सगळे लोक हांगा दिश्टी पडटा. जे आखरी तेंचे लास्ट टायम तांकां निमणे टायम पळोवपाक म्हणून, तेंचें दर्शन घेवपाक म्हणून जे लोक आयिल्ले आसा. बरोबर. हनुमान, म्हाका सांग, आतां सांजचे 3:30 पर्यंत म्हाका दिसता हे जे निमणे दर्शना खातीर पार्थीव शरीर आसतलें आनी ताच्या उपरांत चर्चीन प्रेयर जातले आनी मागीर जे सांतेनेज क्रेमेटोरियम आसा, हिंदू स्मशानभुमी आसा, थंयसर व्हरतले. ही म्हायती कशी आसा सद्या म्हाका सांगात. सद्याक हांगसर तालिगांव चर्चीन आतां जे पार्थीव शरीर आसा ते थंय व्हरतले. तेंचे जे प्रेयर आसा ते करतले. कितल्यांक सुमारे जातले? सांतिने आमकां टायम जशें आमकां म्हायती गावला तर 3:30 क्रिमेटोरियम जाता म्हणून सांगला. सो तेज्या पयलीं ते चर्चीचे प्रेयर जावपाक जाय. तेज्या उपरांत जे सांतिने हिंदू क्रिमेटोरियम आहा थंयसर तेंचे आमकां जे म्हायती गावला तेज्या प्रमाणे हिंदूचे रूल्स जे आसा, रिच्युअल्स, त्या पद्दतीन तेंचे ते लास्ट रिच्युअल्स हे करतले म्हणून. सो 3:30 हे टायम म्हणून आमकां सांगिल्ले आसा. सो लोकांचो भावना कितें आसा सद्याक, कारण तालिगांवचे खास करून आनी खुबशे जे विमेन ग्रूप आसा तांचे कडेन तेंचे कनेक्ट आशिल्ले, सो लोकांची भावना कितें आसा सद्या? लोकांची भावना ज्या रितीन आमी पळयल्या, थोड्या लोकांक हांवें उलोवपाचो प्रयत्न केलो की आमचे कडेन 2 मिनटां उलया. जेनिफर मोन्सेरात हेंचे कारकीर्द कशें आशिल्ले, लोकल्सा बरोबर कशें कनेक्टेड आशिल्ले, जर तांकां उलोवपाक जावंक ना ते दुख्ख सारकें दिश्टी पडटालें. आनी ते दुख्खान गेले आनी त्या खातीर उलोवपाक आमकां अजून मेरेन तरी कोण गावना लोकल्स. पण सुभाष शिरोडकर हे येवन गेले, मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर. तेणी म्हटलें की तेंचे कारकीर्द इतले बरें आशिल्ले की ते ओपोजिशन पार्टीचे लोकांचे कितें कामां आशिल्ले जाल्यार ते घेवन येताले आनी कामां करून घेताले. आनी एक लॉस फक्त तालिगांव खातीर न्ही, एक गोंय खातीर म्हणून तेंच्यांनी अशें एक आपले स्टेटमेंट दिले. त्या अशें हांगा जे घरा कडेन पळयत जाल्यार लोकल पब्लीक जे येता ते पळयत जाल्यार ते खरी गजाल आसा. कित्याक जे लोकांचे दोळ्यांचे दुख्ख आसा, जे एक्सप्रेशन पळोवन कळटा की तेंचे एक व्हडलो लॉस जाल्लो आसा. एक व्हडले लिडर तेंच्यांनी गवंडले आसा. जमता जाल्यार आमी लोकां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया. हनुमान, जर कोण मेळटा जाल्यार तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करया, कारण अशी लिडर जांचे लोकां कडेन कनेक्ट, लिडर ऑफ मासीस म्हणपाक शकता, आनी लोकांच्यो भावना सुद्दां तितल्योच म्हत्वाच्यो आसा. आनी त्यो आमी जे आमचे गोंयकार आसा तांचे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले नक्की. हनुमान, कांय वेळान तुमचे कडेन परत येता. सो कांय म्हायती हांव परत दिवपाक सोदतां, ती म्हळ्यार 2012 सालान पयलेच फावट ती निवडून आयली एज MLA, पूण 2005 ह्या वर्सा तांच्यांनी आपलें पॉलिटिकल करियर जें आसा तें सुरू केल्लें. 2005 ती जिल्हा पंचायत अध्यक्ष, ताच्या उपरांत 2009 ते 2012 तालिगांवचे जे लोकल गव्हर्नन्स म्हणटा आमी, पंचायत, तातूंत तांची एंट्री जाली एज अ पंच, आनी मागीर ती सरपंच सुद्दां जाली. आनी तेदे वेळार खुबशीं कामां तेंची आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. 2012 सालान फर्स्ट टायम इंडियन नॅशनल काँग्रेस म्हणजे काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयली तालिगांव मतदारसंघांतल्यान. ताच्या उपरांत 2017 परत एक फावट काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर ती परत निवडून आयली. 2019 जेन्ना तांच्यांनी BJPन आपलें पदार्पण केलें, ताच्या उपरांत फर्स्ट टायम ती मिनिस्टर जाली, IT मिनिस्टर, तशेंच लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर. आमकां तांचे रोल पळोवपाक मेळ्ळे, तांचें जें काम आसा तें थंयसर आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. 2022
भारतीय जनता पार्टीच्या टिकेटीचेर परत एक फावट निवडून आयली आनी आयज ही दुखेस्त बातमी आमकां दुखद बातमी अशी आमकां आयकुपाक मेळटा. ही अपडेट आशिल्ली सद्याची आनी आमी जायते लिडर्स सकाळच्यान येवन गेले तांच्या घरा कडेन निवासस्थानाचेर तांच्या निमणे दर्शना खातीर. आमी विज्युअल्स पळयतात, हे प्रेयर्स पळयतात. जायते लोक सकाळच्यान येतात, आपली संवेदना व्यक्त करतात, तांच्या फॅमिली प्रती ही संवेदना व्यक्त करता आनी एक तांच्या जे परिवार आसा तांकां एक शक्त दिवची म्हणून लोक येवन तांकां मेळटात, तांकां आपले कॉन्डोलन्स, आपली एक संवेदना व्यक्त करतना आमकां दिश्टी पडटा. आयज सकाळच्यान हे लोक हांगासर येत आसा आनी अशी लिडर जेन्ना लोकां कडेन कनेक्ट आसता तेन्ना ह्या तरेचे भावना येवप एक साहजीक आसा. आमचे कडेन सुभाष शिरोडकर जे मिनिस्टर आसात ते येवन गेल्ले, तांची प्रतिक्रिया आसा ती आमी आयकुया आनी फुडें वळुया. जेनिफर मोन्सेरात जे आसा तेणी कितलींशींच वर्सां आनी चड करून फाटले 3-3 वर्सां ताचेर हातच खेळप काडली आनीक हे तेजे कालावधीन आमी पळयलें की बरी स्वभावाची, बरे पद्दतीन काम करपी, आपल्या लोकांचे जी अडचणी आसा तेची चिंता करपी, काळजी करपी आनी गोंयचें जी बरेपण आहा पळय न्ही तें सदींच चिंतपी अशें बाय जेनिफर जें आसा पळय तें आमचे कडल्यान आज ना. इनफॅक्ट अशें मनशाक मरण येवपाक जायना, पूण देवा लागीं कितें म्हणटा तशें कोण कांय सांगूं शकना आनी त्यामुळे आमी हें सोंसपाक जाय. हांव मागतां की तांची फॅमिली जी आसा तांकां सगळ्यांक बळगें मेळचें. बाबा आमचो मोन्सेरात किंवा बाबा लोकांक तेगे खूब तांकां बळगें मेळचें हें खूब सोंसपाक, कारण हें अकस्मात येयलें खूब जाता आनीक हांव मागतां की जेनिफराच्या आत्म्याक शांती मेळची. त्यांचे कार्यकाळ कशी पळयता? नाही बरो सक्सेसफूल आशिल्लो ते मिनिस्टर आसतना तेन्नाय बीन आनी तेजे उपरांतूय बीन कसल्याच प्रकारचें हें न दवरता तेणें आपल्या मतदारसंघा खातीर आनी गोंयच्या खातीर काम करता. आनी ताका लागून हांव म्हज्या मनाक तरी मानता ताका की एक बरी बायल मनीस, बरी सुस्वभावी बायल मनीस आनी बरें काम करपी बायल मनीस. आमी परत हनुमाना कडेन वळटा. आमच्या बरोबर आनी एक थंयसरले लोकल जॉयन जाता. तांचे कडल्यान आयकुया जे सर्गेस्त जेनिफर मोन्सेरात आसा तांचे बद्दल तांची जी एक मॅसेज आसा ती पावोवपाक सोदता. हनुमान आयकुपा येता? हनुमान बाब, आमच्या बरोबर विक्टर गोन्साल्वीस आसा जे लोकल आसा. विक्टर बाब, म्हाका दिसता एक दुखद अशी घटना आसा ही आनी कालच्यान जेन्ना ही कळ्ळें तेन्ना प्रत्येक तालिगांवूच न्ही जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांच्या जेंचे कडेन कनेक्ट आशिल्ले जेनिफर मोन्सेरात हांचे तांकां ही खूब लागिल्ली आसा, मनाक लागिल्ली आसा अशी बातमी ही. तुमचो एक कनेक्ट आशिल्लो कितें आशिल्ले तांचे बद्दल म्हाका सांगूं शकता? जेनिफर म्हणल्यार आमी म्हणूंक जाता 30 years बॅक जेन्ना ती सांताक्रूज येयली पयलेच फावट आनी ते आमची कॅन्डिडेट जाली आनी तेन्ना हांव काँग्रेसीन आहलो आनी म्हाका रिक्वेस्ट केलो सगळ्या लोकांनी ती पयलीच फावटी भितर सरल्या आनी तेन्ना ताका सपोर्ट करतात. हांव अशी काँग्रेसमॅन न्ही जात, पूण आमी ताका सपोर्ट केलो आनी थोड्याच वोटांक ती सोडली. पूण तेजे उपरांत म्हाजें आनी ते फॅमिलीचें कनेक्शन सदांच उरलें, कित्याक आमीचे लोकांची जायतीं कामां बाबुशा फुड्यान वतालो. जेनिफर मिनिस्टर आसून तेज्या फुड्यान वतालो आनी बाबुशाचो आनी सगळ्यांचो लोकांचो ताज ते आमचे कडेन उरलो कसो. बाबुशाक सांगलें लोकांक मेळपाक आमकां तालिगांव येवपाक नाका, तेन्ना तूं हिंगा सांताक्रूज यो. ते म्हणूंक लागलो आमकां प्लेस पळय. आमी प्लेस पयली आनी ताका एक ऑफिस घातलें तेणें आनी म्हाका इन्चार्ज केलो. फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग आमी लोकांक मेवताले, लोकांची कामां करताले. बाबुशा जे मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आनी जेनिफरान केन्नाय तें येतालें आनी म्हणटालें विक्टर यू लूक आफ्टर द डेव्हलपमेंट ऑफ फॅसिलिटीज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, रोड, वॉटर सप्लाय, हे तूं मेन पळय आनी कोणाचे पर्सनल कितें ग्रिव्हन्सीस आसा ते बाबुशा फुड्यान व्हर. आनी आपणाकूय आपुणूय केन्ना येतालें आनी अशें आमचो एक सागोत जाली आनी आमचें बरेंपण जालें आनी आमी ताका सदांच ते फॅमिलीक रावले. पूण आतां इम्पॉर्टंट आसा, आयज जरी जेनिफर आमचे मदें ना, आमची फकत मागोंक जाता देवाक ताका सर्गीचें राज फाव करचें आनी तेज्या लायफान तेणें कितें बरें केलां तें ताका मेवतलें आनी सर्गीच्या राज्यान ताका फाव जातलें म्हणून हांव सोदता. विक्टर बाब, म्हाका दिसता हे एक मोठे लॉस आसा फक्त तालिगांव न्ही जाल्यार सांताक्रूज तुमी म्हणटा किंवा
बाकीच्या वाठारांनी सुद्धा एक मोठे लॉस आसा. तुम्ही ज्या तरेन म्हटले की तांच्यांनी कामा खातीर फॉर एग्जाम्पल रस्त्याची म्हणा किंवा लायटीची हाजेर तांचें लक्ष सदांच आसतालें आनी ती काम करतालीं लोकां बरोबर. त्यो थोड्यो यादी कितें सांगू शकता म्हाका तुमी? जायतो लोक फ्रीली जेन्ना जेनिफर मिनिस्टर आसले सेक्रेटरीएट बसताले आनी ते MLA कशें जालें तेन्ना ताका फ्रीली लोक मेवतालो. बाबुशाक पासून सांगपाक फाटीं सरताले पूण जेनिफराक मेवताले आनी ते कडच्यान सांगून बाबुशाची कामां करून जेनिफर दितालें लोकांक आनी जेनिफर आपुणूय आपल्याचे हितून सेक्रेटरीएटान बसोन घरा कडेन बसोन ती लोकांची कामां तेणें जायतीं केल्या. म्हाका तरी जायतो उगड आसा कित्याक इलेक्ट्रिसिटी ते मिटींग घेताले इलेक्ट्रिसिटीची वॉटर सप्लायची आनी रोड्स हे आमचे MLA आमचे थोडे तितले काम करूंक पावोंक ना पूण तेणें खूब लोकांक हेल्प केला. जावं ते एग्रीकल्चर जावं ते मामलादारान जावं ते रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतकूच ताका म्हाका दिसता आमचो लोक चडसो तेज्याच फुड्यान आसतलो. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट म्हणटा ते एक आख्या गोंयांक लागता आनी तेन्ना ते जायते आमच्या लोकांक हेल्प करताले आनी हांवूय ताका केन्नाय फोनार सांगतालो ना जाल्यार ते लोकांक दाखयलो चिटीचो बदलून दाखयलो. आनी हांव सदमतां जेनिफरान ते जायतें काम केलां तेजो फळ ताका देव दितलो आनी ताका सर्गीच्या राजान आनी फावो करतलो म्हणून हांव सदमतां. आयज पोखळी एक निर्माण जाले विक्टर बाब, खूब मनाक लागता आसतलें. एक पोखळी निर्माण जाली आसतली आनी ही पोखळी भरून काडप, कारण तालिगांवूच न्ही जाल्यार सरावंडींग वाठारांत सुद्दां ही पोखळी भरून काडप तितली सादी आसची ना. कारण अशी व्यक्ती जी लोकां कडेन कनेक्टेड आशिल्ली ती जेन्ना ह्या संवसाराक ना जाता तेन्ना लोकांचो एक कनेक्ट तुट्टा. त्या बाबतींत म्हाका थोडें कितें तरी सांगा. कनेक्ट तुटपाक चड म्हत्वाचें उतर तूं उलयलो. कित्याक जेन्ना एक लोक आमचो लोक तेज्या फुड्यान फ्रिली वयतालो, बाबुशाक मेळपाक इल्ले त्रास जाताले, तेजे कितें चडशे मिटिंगी आसताल्यो, तेजे ते मेन मनीस आसताले ते सगळे तेजे हँडल करताले. पूण जेनिफर आपूण पर्सनली आपूण सांगताले लोकांक आपणाक मेळोन दी, लोकांचे आपूण कामां करतले आनी कामां करून दिताले म्हणून सगळे सेक्रेटरीएटान उलयताले. आनी आयज पासून मामलादारान तुमी अशें जाल्यार जेनिफराचें नांव सांगून लोक काम म्हाकाय सांगताले विक्टर आमी जेनिफराचें नांव घेतलें तर आपणाचें रोखडेंच काम जालें. जेनिफराक खबर ना बावड्याक पूण तेज्या नांवान देवान तर ताका लोकांच्या मतीन घातलें, तेजें नांव घेवन तर काम जाता. ही एक व्हडली वस्त जावन आसा आनी ते सगळ्यांक फ्रिली अवेलेबल आसले. लोकांची कामां बरे भाशेन जातालीं आनी लोकांक खुशेन तें धाडटालें, खुशाल कशें करून धाडटाले. ते एक म्हत्वाची वस्त तेणें सांबाळल्या आनी लोकां मदें तें कार्ड जावन उरलां. बरोबर. देव बरें करूं विक्टर बाब. म्हाका दिसता खरेंच तुमची जी उतरां आसा ती तांच्या फॅमिली पर्यंत पावतली आनी तांच्या फॅमिलीक तितलीच घट रावपाक मदत जातली. देव बरें करूं विक्टर बाब. हे आशिल्ले विक्टर गोन्साल्वीस आमच्या बरोबर. आनी तुमी पळयतात जे विज्युअल्स आसा सद्याक तांचे घरच्यान हे लायव्ह विज्युअल्स तुमकां आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करता. जे लोक अजूनय थंय येतात तांच्या जे निमणे दर्शना खातीर लोकांची संख्या जी आसा ती वाडत चल्लेली आसा. स्टेट गव्हर्मेंटान 2 दिसाचे स्टेट मॉर्निंग जे अनाउन्स केल्लेले आसा आनी आयज तांचे जे पार्थीव शरीर आसा तांचे निमणे दर्शना खातीर तांच्या निवासस्थानाचेर तालिगांव हांगासर सकाळच्यान ही पार्थीव शरीर आसा ते निमणे दर्शना खातीर आसा. 3:30 वरांचेर जशी म्हायती मेळटा तशी 3:30 वरांचेर तांचेर जे चर्च आसा तालिगांवची थंयसर प्रेयर जातली आनी ताच्या उपरांत तांची एक इत्सा जी शेवटची इच्छा आशिल्ली की हिंदू पद्दतीन तांचे जे निमणे संस्कार आसा ते जावचे. ते खातीर सांतिनीज हांगासर जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा, हिंदू स्मशानभुमी आसा थंयसर तांचेर आयज निमणे विधी जातली. ही म्हायती सद्याक आमकां मेळटा. आनी सद्या सकाळच्यान जे लिडर्स आयले तांचे सुद्दां कांय विज्युअल्स आनी तांचे जे मॅसेज आसा ती हांगासर आमचे कडेन आसा. विनोद पालेकर आमच्या बरोबर उलयले ते आयकुया आनी फुडें या. तुम्ही फायनल रिॲक्ट करपाक गेले सो कितें सांगता? Whatever I know of Jennifer Bright, I've known her for the last more than 30 years. We are probably in late 90s and then our Satara, she was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to her. Very humble, very good person. She was elected from Taligaon constituency, but I have known her much before as just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss. It's a loss of a friend more than a legislator for me as far as I'm concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family.
माफ करात, अमित पालेकर आमच्या बरोबर आशिल्ले. चुकून नाव चुकीचे घेतल्या खातीर हांव माफी मागता. अमित पालेकराचे तुमी उतरां आयकली. आयज सकाळच्यान जे तांचे घरा कडेन निवासस्थानाचेर जे लिडर्स येता आनी तांच्या फॅमिली प्रती जी एक संवेदना दाखयता, तांचे सगळे मॅसेज तुमच्या मुखार पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. हे पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा, जे ट्राफीक आसा ते स्मुथली वचपा खातीर, तशेंच जायते लोक येतले हे गॅरंटेड आसा, कारण तांचे कनेक्ट प्रत्येक जे तालिगांवकार आसा ते कनेक्टेड आशिल्ले तांचे कडेन. आनी आयज ज्या तरेन लोक येतात तांचे जे निमणे दर्शन घेवपा खातीर, ताजेर एक साबीत जाता की ती कितली कनेक्टेड आशिल्ली तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आमच्या बरोबर BJPचे लिडर आसा, दाजी साळकार आसा. आमी तांचे कडेन वळुया. दाजी बाब, म्हाका दिसता एक मोठो लॉस आसा हो, नॉट ओन्ली फॉर BJP जाल्यार गोंयकारां खातीर, कारण अशी व्यक्ती एक विमेन लिडर म्हणपाक शकता आमी, आनी अशी व्यक्ती जी लोकां कडेन कनेक्टेड आशिल्ली ती ना जाल्ली आसा. तुमची ह्या वेळार जे प्रतिक्रिया आसतली ती आयकुया आमी. म्हाका दिसता एक खूब शॉकिंग गजाल आमकां काल आयकूंक आयली आनी गोंया भितर एक वेगळ्या तरेचें वातावरण आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. एक बरी लिडर तर ती आशिल्लीच, म्हणजे लोकांची तळमळ आशिल्ली अशी एक लिडर आशिल्ली. आनी म्हाका तिचो संपर्क म्हणजे चड लागींसून वळखुपाक कशें मेळ्ळें की इवन इन द असेंब्ली ती म्हज्या सायडीनूच बसताली आनी प्रत्येक फ्रॉम डे वन म्हाका दिसता गायडन्स तिणें म्हाका करत रावप. म्हणजे आमी ज्युनियर आशिल्ल्या कारणान थोड्यो गोश्टी आमकांय समज नाशिल्ल्यो. बाबा आपूण पर्सनली येवन गायड करप, खंयच्याय गोश्टीन हेल्प करप, म्हणजे ऑन आवर ओन शूज टू कम. आनी तशें करून एक बरे तरेचें एक पर्सनल बॉन्डिंग आमचे भितर घडून आयलें. आनी तिच्या वागणुके वयल्यान अशें दिसून येतालें की प्रत्येक गोश्ट, म्हणजे असेंब्लीन तर ती उलयतालीच, पूण भायर पसून आमी केन्ना मेळटाली जाल्यार ती ताळगांव बाबतींत तिची जी एक तळमळ आशिल्ली, एक आपले लोक बरे रावचे, बरे सुखान आसचे, म्हणजे एक तळमळ आशिल्ली एक व्यक्ती आज आमचे बरोबर ना, हें खूब वायट दिसता. आनी हें करता आसतना एक बरी मनीस पसून, इवन फ्रॉम हार्ट शी वॉज अ व्हेरी नायस ह्युमन बींग. सो म्हाका दिसता गोंया खातीर हो एक खूब मोठो लॉस अशें म्हाका सांगून दिसता. सर, म्हाका दिसता फ्लोरार जेन्ना तुमी म्हटलें की मदत करताली, आमी सदांच पळयलां की तांचे मुद्दे सुद्दां मांडटाना पॉयंट टू पॉयंट आसताले, केन्नाच एक्स्ट्रा करप ना और कोणाचेर आरोप प्रत्यारोप करप ना. ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता खूब शिकपाक मेळटाल्यो तांचे कडल्यान फ्लोरार जेन्ना तुमी कलीग म्हणून काम करताले तेन्ना. नो, शी वॉज ऑलवेज फोकस्ड म्हणटा तशें. इवन असेंब्लीन येता आसतना इमिडिएटली खंयच्याय विशयाचेर हें करता आसतना आमी तरी एक दोग जाणांक विचारून कशें उलोवप, कितें करप हें आमी विचारताले. पूण शी वॉज ऑलवेज फोकस्ड. म्हणजे ते लास्टाक कोण कशें उलयता बी तशें पळयनासतना आपलें कितें मनान आसा तें रोखडेंच ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस मांडप आनी मागीर फुडें सरप, अशें तिजी एक पयलीं पसून, म्हणजे फ्रॉम डे वन आय हॅव सीन हर. ती कोणा कडल्यान एडवायस न्ही, तिच्या मनान कितें आसा ते मुद्दे ती डायरेक्ट थेट तुमी सांगले तशें, म्हणजे कांय वाडयनासतना टू द पॉयंट उलोवप, आनी तितलेच मुद्दे तिणें म्हाका. बरोबर. दाजी बाब, आनी एक प्रश्न विचारपाक सोदतालो. तुमी म्हटलें की एज अ कोलीग म्हणून जेन्ना ती हेल्प करताली, कांय यादी तुमचे कडेन आसा अश्यो ज्यो केन्नाय तांच्यांनी तुमकां एक बऱ्या तरेन एक गायडन्स केल्लें आसा और हेल्प केल्लो आसा फ्लोरार किंवा फ्लोरा भायर सुद्दां? कारण जेन्ना तुमी एका पार्टीन आसतना खुबशे फावट मेळप जाताले आसतले और बाकीच्यो गोश्टी, सो केन्नाय अश्यो हेल्प केला किंवा अश्यो यादी तुमचे कडेन आसा तेंच्या बद्दल सांगपा सारक्यो? हय, एक याद म्हणजे फॉर माय फर्स्ट असेंब्ली, म्हणजे फर्स्टूच जेन्ना आमी असेंब्लीन गेले तेन्ना म्हणजे थोडे मुद्दे मांडपा आशिल्ले. गव्हर्नराच्या एड्रेसाचेर हांवें सेकंड केल्लें अँड वी वेर कन्फ्यूज हाव टू गो अबाउट इट. आमकां तितलें हें नाशिल्ल्या कारणान आनी पयलींच असेंब्ली आशिल्ल्या कारणान आय वॉज अ बीट कन्फ्यूज. म्हणजे ते गव्हर्नर एड्रेस कसो शिकून वचप हें सगळें खबर नाशिल्लें. बट शी, म्हणजे तो गव्हर्नराचो एड्रेसाचो बूक आसता तो म्हजो खंय तरी गाडयेन उरलो अँड शी वॉज द फर्स्ट पर्सन टू रन आउटसायड अँड आपल्या PA कडल्यान तो बूक घेवन तिणें म्हाका रोखडोच हाडून दिलो आनी मांड म्हणून सांगलें. सो दॅट वॉज द कन्सर्न शी हॅड. म्हणजे हांव फर्स्ट टायम MLA आशिल्लो, तिका तशी हें गरज नाशिल्ली, पूण सगळ्यांकूच हेल्प करप हें तिचे पयलीं पसून हांव पळयलें आनी तेन्ना पसून हांव शिकलो. खुबश्यो गोश्टी तिचे कडल्यान शिकपाक म्हाका मेळ्ळें. दाजी बाब, आनी एक गोश्ट तांची आमकां पळोवपाक मेळटा ती म्हळ्यार अक्रॉस दी पार्टी लायन, म्हळ्यार ती फक्त BJP बरोबरच न्ही जाल्यार काँग्रेस बाकीच्यो सुद्दां पार्टी आसा, कोणी आरोप सुद्दां केलो जाल्यार तांचे कडेन उलोवन तांची समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न करताले हें आमी खुबदां पळयलाय बीन. सो ह्या गजालींचेर तुमकां कशें कितें दिसता?
म्हाका दिसना तिजे कोण शत्रू आशिल्ले जशें, बिकॉज शी वॉज गूड टू एवरीबडी. ती खंयच्याच कॉन्ट्रवर्सीन पडनाशिल्ली. आनी वेन यू आर फोकस्ड, म्हणजे आपल्या लोकां कडेन फोकस आसता तेन्ना खंयच ती भरकट नासतना आपले मुद्दे घेताली, आपलें काम करताली आनी वताली. सो खंयच्याच कॉन्ट्रवर्सीन पडनाशिल्ली. सो कोण आरोप तिजेर पळय करताले, पॉलिटिकली कशें आसता, तुमी कितलेय बरें केले पसून जाल्यार पॉलिटिकली एकदां ओपोनंट तुमचो आरोप करताच. सो ते बारीक सोडले, जर पॉलिटिकल आरोप सपोज सोडले, आय डोंट थिंक सो तिजी अशें कितें मेजर कॉन्ट्रवर्सी आसली, नाजाल्यार मेजर तिका कितें कोणें आरोप तिजेर केले अशें. दाजीबाब, आनी एक गजाल जी खूब म्हत्वाची आसा ती म्हळ्यार आमकां फ्लोराचेर समजा एसेंब्लीन आमकां सद्याक 3 विमेन लिडर पळोवपाक मेळटले. तातूंतली जेनिफर मोन्सेरात ही एक आशिल्ली. म्हाका दिसता एक पोकळी निर्माण जाल्या जेन्ना आमी विमेन लिडर जेन्ना म्हणटा तेन्ना, आनी एक अशी टॉल लिडर आशिल्ली जी कनेक्टेड आशिल्ली फक्त बायलां कडेन न्ही जाल्यार प्रत्येक मतदारसंघातल्या प्रत्येक घटकांतल्या लोकां कडेन. सो ही पोकळी जी निर्माण जाल्या ती भरून काडप शक्य आसा, कितें दिसता तुमकां? न्ही, कशें आसा की पोकळी भरून आमकां काडप खूब कठीण आसा, पूण थंय खंय तरी कोण तरी आतां ती पोकळी भरून काडपाची जबाबदारी तितलीच सरकाराचेर आसा. सो आमकां तिजे भशेन मे बी कोण मेळूंक शकची ना हू वॉज वेरी दीस थिंग. पूण डेफिनेटली समबडी हू इज क्वॉलिफायड अँड हू इज टॅलंटेड डेफिनेटली थंय येतली. लोकांची कळवळ आशिल्ली कोण तरी अशी येतली अशें म्हाका तरी दिसता. बरोबर. देव बरें करूं दाजीबाब, आमच्या बरोबर तुमी जॉईन जाल्या बद्दल. आनी आमी फुडें वळटात. हे आशिल्ले दाजी साळकर, वास्कोचे MLA, आनी तांच्यांनी आपली जी मनोगत व्यक्त केल्ली आसा आयज ह्या वेळार जेन्ना तालिगांवची MLA जेनिफर मोन्सेरात तांचें दुखद काल निधन जालां. आयज निमणे दर्शना खातीर तांच्या जे पार्थिव शरीर आसा ते तांच्या घरा कडेन निवासस्थानाचेर सकाळच्यान तालिगांव हांगासर निमणे दर्शना खातीर आसात. आनी आमी सद्या फुडें वळटा आसतनात हनुमान आमच्या बरोबर समजा जर आसा ग्रावंडा वयल्यान जाल्यार आमी ताजे कडल्यान घेवया. हनुमान, सद्या लोकांची गर्दी आनीक वाडत गेल्लेली आसा आनी लोक आतां आनीक गर्दी जावन येतात. आमी फाटल्यान तुजे विज्युअल्स पळोवपाक शकता. वदळ आशिल्ले ताचे पेक्षा आतां गर्दी हळू आनीक वाडपाक लागिल्ली आसा. कितें आसा सद्या? सद्याक हळू तुवें जशें सांगलें तशेंच गर्दी आहा ते वाडत चल्ल्या. जाणटे तांकां चलोंक जायना, ते कांय पळयना. आतां आमी पयलें स्ट्रेचरार एक जाणटी बायल ते पळोवपाक आयले, कित्याक खंय तरी जेनिफरान कडल्यान ताका मदत जाल्ली आसा, तेज्या फॅमिलीक मदत जाल्ली आसा. कितें काम ताका सांगलेलें ते जेनिफरान करून दिल्लें आसा. त्या खातीर ताका जाणटी चलपाक जायना जाल्यार सुद्दां ते स्ट्रेचर घेवन आयज जेनिफराचें लास्ट दर्शन घेवपाक ते आयिल्ले आसा. आमी पळयता रस्त्यार इतल्यो गाडयो वता, इतल्यो. ते विज्युअल्स जर आमचे कडेन पावल्ले आसा ते विज्युअल्स आमी प्ले करपाक सोदता. काय एज्ड विमेन जे आसा, जाणटी आसा, ती वॉकर घेवन जे येयल्ली आसा निमणे दर्शना खातीर. म्हाका दिसता हो एक मोग आनी ही आपुलकी आशिल्ली जेनिफर मोन्सेरात हांचे कडेन. ते विज्युअल्स जर जाता जाल्यार आमी प्ले करुया. येस हनुमान, सांग. तशेंच आमी पळयता जे फक्त वॉकर घेवन येयले, कोण स्ट्रेचर घेवन आयले, कोणाक गळ्यान बेल्ट आहा, म्हणजे असले की तांकां त्रास जाता. एवरीडे उठ असले रेगुलर आपले एवरीडे डे टू डे कामां करपाचे तांकां त्रास जाता. तरी तसले त्रास आसून सुद्दां ते लोक आयज जेनिफरचे नेमणे दर्शन घेवपाक येता. म्हणटकूच हे कळोन येता की हे जेनिफर मोन्सेरात कितले लोकांशी कनेक्टेड आशिल्ले, कितले आपुलकी ह्या लोकांक आशिल्ली ते आमकां हांगसर दिसून येता. हे विज्युअल्स जे हनुमान आतां सांगताले ते विज्युअल्स तुमी पळोवपाक शकता स्क्रिनीचेर आमच्या. ज्या तरेन लोक येता तिका निमण्या दर्शना खातीर. ती गजाल म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची आसा. कारण अशा वेळार जेन्ना एक व्यक्ती आपल्या मदलो एक व्यक्ती आनी खास करून जेन्ना आमकां काळजाक लागीं आसता ऑर आपल्या खातीर एक उमेद कशी आसता ऑर आपल्या कडेन चडशे फावटी कनेक्टेड आसता, अशी व्यक्ती जर ना जाली जाल्यार ते व्यक्तीच्या निमण्या दर्शना खातीर अशा तरेचे जेन्ना जनसमुदाय येता किंवा जे जाणटे लोक आमी त्या स्क्रिनीर जे पळयतात तांचे वॉकर घेवन ती निमण्या दर्शना खातीर आयिल्ली आसा, एक खंय ना खंय तरी एक मनाक लागता की अशी व्यक्ती आमच्या ह्या संवसारांतल्यान वयता तेन्ना एक निमणें दर्शन तरी आपल्याक बरे तरेन घेवंक मेळचें ह्या हेतून आनी तांच्या जी फॅमिली आसा तांकां एक शक्त मेळची, तांचे कडेन उलोवपाक मेळचें ह्या हेतून हांगासर आमकां हे सगळे जनसमुदाय दिश्टी पडटा. हनुमान, सांग. आमी एज अ जर्नलिस्ट आमी जेन्ना जेनिफर मोन्सेरात कडेन केन्ना प्रश्न करपाक कितें विचारपाक म्हणून आमी पळयल्ले आसा. एज अ पर्सनल म्हाजी एक्सपिरियन्स म्हणून सांगता. आमी जेन्ना कलीग सगळे रिपोर्टर जेन्ना वताले
सो शी इज ऑलवेज अ सॉफ्ट स्पोकन पर्सन. मोगान हम्म. उलयतले, केन्ना रागार ना, केन्ना तिडकेन उलोवप ना, केन्ना अशें हें ना वचा असले बी शब्द काय ना. मोगान उलोवप हास्यचो चेहरो घेवन उलोवप एक तेजो स्वभाव आशिल्लो. आणि तो स्वभाव म्हाका दिसता फक्त रिपोर्टर्सा बरोबर न्ही, तर ते लोकल्स आहा जे तेंच्या घरा येताले किंवा ते जेन्ना मेळपाक वताले, सो तेंच्या कडेन सुद्दां तोच स्वभाव तेंचो आशिल्लो. कित्याक म्हणजे हांवें पयलें ऑडशेल तसल्या गांवांत लास्ट इयर जे पावस जाल्ले तेंगा मातशें लँडस्लायड जाल्ले, माती येयल्ले, ते घरांनी गेल्ले आनी उलयतालीं लोकांशी. आनी ते सगळे चिखलान ते रावन ते कामां करून घेताले. ते आमी अक्षरशः आमच्या दोळ्यांतल्यान पळयल्ले आसा ते कशी आहा ती. सो तेच आयज हांगा पळोवपाक मेळटा. जाणटे लोक, यूथ, सगळे ऑपोजिशन, बिझनसमॅन, सगळे तरेचे लोक आयज हांगा तेजे लास्ट निमणे दर्शन घेवपाक येयल्ले आसा ती. बरोबर, हे विज्युअल्स आमी पळोवपाक शकता सद्याक आमच्या स्क्रिनीचेर. आणि ते विज्युअल्स खूब कितें उलयता, कारण हे विज्युअल्स एक जस्ट निमणे दर्शनाचे न्ही जाल्यार तांचे प्रती आशिल्लो एक जो कळवळ और तांचे प्रती आशिल्लो एक मोग हांगासर दाखयता आमकां. आमी फुडें वतात आणि आमच्या बरोबर एक लिडर हांचे एक बायट आसा ती आमी प्ले करपाक सोदता. उदय मडकयकर हांचे जे ह्या वेळार एक मॅसेज आसा ती आमी प्ले करपाक सोदता आनी फुडें वयता. जायते लिडर्स सकाळच्यान आयज हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा आणि ह्या वेळार तांच्यांनी आपली संवेदना व्यक्त केल्ली आसा तांच्या फॅमिली थ्रू, मोन्सेरात फॅमिली कडेन, आणि तांच्या फॅमिलीक शक्त मेळची म्हणून. आयज सकाळच्यान जनसमुदाय तर येतात, जायते लिडर्सूय येता आमच्या बरोबर. उलयले उदय मडकयकर बाब, तांचे एक मनोगत आयकी आनी फुडें या. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले, म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान. आनी मागीर तेका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. ही अपडेट दिल्ली आसा उदय मडकयकर हांच्यांनी. आयज 3 पर्यंत त्यांचे पार्थीव शरीर जे आसा ते घरा कडेन दवरले वतले निमणे दर्शना खातीर. आनी ताजे उपरांत 3:30 सुमारा जे तालिगांवची चर्च आसा थंयसर तांचेर प्रेयर जातली, आनी मागीर 4:30 सुमारा जे प्रोसेशन आसा ते हिंदू क्रेमेटोरियम आसा जे सांतिनेज हांगासर थंय व्हेले वयतले, आनी निमणी विधी जी आसा, अंतीम संस्कार जे आसा ते थंयसर जातले. ही अपडेट उदय मडकयकर हांच्यांनी दिल्या. आमच्या बरोबर आनी एक बायट आसा ती आमी प्ले करपाक सोदता. आमच्या बरोबर आयरिश बाब आसा, आणि आयरिश बाब जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक पॉलिटिकल रायवलरी सुद्दां आशिल्ली. ह्यो सगळ्यो मोन्सेरात फॅमिली कडेन आमी खूब पयलीं पळयताले, पूण जेन्ना मागीर ह्यो सगळ्यो समीकरणां बदलली आनी आयज तांची मॅसेज आमी आयकुया. ह्या वेळार जेन्ना ते निमणे दर्शना खातीर आयिल्ले तांच्या तालिगांवच्या निवासस्थानाचेर, आयकुया आयरिश बाब हांच्यांनी कितें म्हळें तें. So what do you like to say? In the death of Jennifer Montserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact, last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive, and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. हे आशिल्ले आयरिश बाब. आणि आमी सध्या विज्युअल्स पळोवया त्यांच्या घरचे जे जनसमुदाय आयला, जे लोक तांचे निमणे दर्शना खातीर
तांच्या निवासस्थानाचेर आयले हे सगळे आमी विज्युअल्स आमी प्ले करपाक सोदतात. एक गोश्ट परत एक फावट हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. काल दनपारां 1:55 तांकां डॉक्टरान डेड डिक्लेअर केल्ले एका खाजगी हॉस्पिटलान दोनापावल हांगासर. जेनिफर मॉन्सेरात हांची तब्येत कितलेशेच स्टेप जालो बरें नाशिल्ली हें आमकां आयकपाक येतालें. तांचे दुयेंसा कडेन ही झगडी चालूच आशिल्ली, ही स्ट्रॉंग आशिल्ली भरपूर. जशें आत्तां आयरिश बाब हांच्यांनी सांगलें की खूब पॉझिटिव्ह आशिल्ली ती आपल्या बाबतीन. आणि ही एक बरी गोष्ट एका लिडराची आसता की ती पॉझिटिव्हली खंयच्याय दुयेंसा कडेन न्ही जाल्यार खंयच्या प्रॉब्लमा कडेन झगडप. आणि ते आमकां फाटले वर्सभर एक 8 ते 9 म्हयने ह्यो गोश्टी आमकां पळोवपाक किंवा आयकुपाक मेळटाल्यो. पूण हे दुखद बातमी काल आमकां आयकुपाक मेळ्ळी. 2 दीस पयलीं तांकां एडमीट केल्ले एका खाजगी हॉस्पिटलान दोनापावल हांगासर. आणि आयज काल ही दुखद बातमी आमकां आयकुपाक मेळ्ळी. ती म्हळ्यार तालिगांवचे MLA जेनिफर मॉन्सेरात हांकां दुखद मरण आयलें. 2005 ह्या सालान पयल्याच फावट तांच्यांनी पॉलिटिक्सान एंटर केली म्हणपाक शकता. नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष, ताच्या उपरांत तांच्यांनी जे लोकल पॉलिटिक्स आसा जे आमी म्हणटा की पंचायत, तातूंत तांच्यांनी एंट्री घेतली. 2009 ते 2012 पर्यंत ते सरपंच म्हणून तांच्यांनी काम केल्लें आसा तालिगांव पंचायतीन. जायतीं तेंच्यांनी कामां त्या वेळार केल्लीं ती आयज सुद्दां याद जाता आणि ती फायदेशीर आमकां ठरतना तालिगांव खातीर पळोवपाक मेळटा. 2012 ह्या वर्सा सावन तांच्यांनी MLA म्हणून ती निवडून आयली तालिगांवच्यान आणि फर्स्ट विमेन MLA तालिगांवच्यान निवडून येवपाक. आणि ताचे उपरांत 2017 परत एक फावट ती MLA म्हणून काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर निवडून आयली. 2019 सालान जेन्ना BJPन तांच्यांनी एंट्री घेतली ते वेळार तांच्यांनी मिनिस्टर म्हणून सुद्दां गोंय राज्याचे मिनिस्टर म्हणून काम पळयलें. आमकां एसेंब्लीन किंवा बाकीच्या जाग्याचेर सुद्दां तांचे जे आयडियाज आसा ऑर तांचे जे विचार आसा ते आमकां पळोवपाक मेळटाले. 2022 परत एक फावट भारतीय जनता पार्टीच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयली. आणि आयज ही आमकां खबर आयकुपाक मेळटा कारण खुबसो ती बरी नाशिल्ली ही गजाल आमकां आयकुपाक मेळटाली. आणि आयज ह्या वेळार तांचे जे पार्थीव शरीर आसा ते तांच्या निवासस्थानाचेर निमण्या दर्शना खातीर दवरिल्लें आसा. उदय बाब हांच्यांनी आमकां आत्तां जी म्हायती दिली, हांव परत एक फावट ती बायट प्ले करपाक सोदतां. उदय बाब हांच्यांनी जी आयज म्हायती दिली आमकां की तांचेर जे निमणे संस्कार आसा ते कितल्यांक जातले, प्रेयर्स कितल्यांक जातले, हे मातशें आमी परत एक फावट लोकां खातीर प्ले करुया. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान. आनी मागीर तेका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय घेवन मागीर क्रिमेशन जातलें. जायते लिडर सकाळच्यान येतात आणि जे निमण्या दर्शना खातीर तांच्या घरा कडेन आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी आतां आनी एक अशेच लिडर पाविल्ले आसात, तांचे जे बायट आसा ती आयकुया. तांचे फॅमिली खातीर तांच्यांनी आपले जे संवेदना व्यक्त केल्ली आसा ती आयकुया. आनी फुडें आमच्या बरोबर बाबाशान जे आदले MLA आशिल्ले तांची प्रतिक्रिया आयकुया. कांय खिणांत आमी परत ह्यो सगळे प्रतिक्रिया आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. आत्तां उदय बाब हांच्यांनी सांगले 3 सुमारा जे निमण्या दर्शना खातीर 3 पर्यंत तांच्या निवासस्थानाचेर जे पार्थीव शरीर आसा ते आसतले. ताच्या उपरांत 3:30 सुमारा तालिगांव चर्च जी आसा त्या चर्चीन प्रेयर जातली. आणि ताच्या उपरांत 4:30 जे प्रोसेशन आसा ते हिंदू क्रेमेटोरियम आसा सांतिनेज हांगासर थंय व्हेले वयतले आणि निमणी विधी थंयसर जातली. सो ही अपडेट आमकां मेळटा. आणि तांची जी एक शेवटची इच्छा आशिल्ली की हिंदू पद्दती प्रमाणे तांचे जे निमणे संस्कार आसा ते जावचे ही तांचे एक इच्छा आशिल्ली, निमणी इच्छा आशिल्ली. ती आयज 4:30 सुमारा प्रोसेशन जातलें आनी ताच्या उपरांत हिंदू क्रेमेटोरियम सांतिनेज हांगासर व्हरतले. आमच्या बरोबर बाबाशान हांचे जी आयच्या ह्या वेळार तांचे जे मनोगत आसा ते आयकुया आनी फुडें या. जेनिफर मॉन्सेरात हे आमच्या बारा
17 to 22 MLA आसले हे एक काल ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो हे MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला बरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां दाखोवंक वताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी इतार वचपा नाकाले आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान बरी सुटपाव करपा तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगोय चेड्याक आनी फामिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपा देवान आदार दिल्या पूण लागता शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे जेन्ना जाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना तेन्ना आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेन्ना बाय केन्ना फोन केले ड्युटी कितें आमचें काम आसलें तें करून दिताले आनी एक स्मायल म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचे मदें ना जालें देवाक मागता एक स्वर्गीराय सावकर म्हणून तेजे बाबूत मनशाक आतां आनी तेजे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोसून दीत म्हणून आनी ते स्वर्गीराय करपाक दिवची मागता. हे आशिल्ले बाबाशान तशेंच दुसरी जे तुमी बायट आयकली ती क्लाफासियो MLA एक्स MLA फॉर्मर MLA हांची तुमी दोगांची जे बायट आसा ती आयत्ता आयकली. कांय म्हत्वाच्यो गोश्टी परत एक फावट सांगपाक सोदता हांव तुमकां आयज 3 पर्यंत तांचे पार्थीव शरीर जे आसा ते तांच्या निवासस्थानाचेर आसतले लोक जे निमणे दर्शना खातीर आनी ताच्या उपरांत मागीर 4:30 सुमार प्रोसेशन तांचे चर्चींतल्यान तालिगांवच्या चर्चींतल्यान ते जी सांतेनीसची क्रेमेटोरियम आसा थंयसर व्हरतले. आमी विज्युअल्स दाखोवपाक सोदता सद्याक घरच्यान तांचे जे लोक आयज सकाळच्यान तांचे निमणे दर्शना खातीर येता हे विज्युअल्स तुमी पळयतात. सद्या एक लिडर जी लोकां कडेन कनेक्टेड आशिल्ली लोकां बरोबर तांच्यांनी काम केल्लें आसा 2019 तांच्यांनी जेन्ना भाजपान तांच्यांनी प्रवेश केलो ताजे उपरांत मिनिस्टर जाली तेन्ना सुद्दां अक्रॉस दी पार्टी लायन म्हणपाक शकता आमी अशें काम तांचें आमकां पळोवपाक मेळटालें. फक्त तालिगांवचें बरें जावचें तशेंच सांताक्रूज म्हणा ऑर पणजे ह्या वाठारांत सुद्दां कांय गोश्टी फुडें वयच्यो बऱ्यो जावच्यो म्हणून तांच्यांनी खंयची पार्टी पळयनासतना तांच्यांनी काम केल्लें आमकां दिश्टी पडटालें. आनी खास करून जेन्ना ती काम करताली तेन्ना स्वता फिल्डार येवन कांय गोश्टी चॅक करप पळोवप आमकां ती मिडियान खूब कमी दिश्टी पडटाली. ताजे कारणूय वेगळे आशिल्ले ती मिडिया कडेन तितली उलोवपाक सोदिनाशिल्ली बट बिहायंड दी कॅमेरा खुबशे जर रिपोर्टर तांचे कडेन उलयताले जाल्यार ते तितल्याच आपुलकेन आनी तितलेच बरेपणान उलयताली आनी जी इन्फॉर्मेशन केन्नाय दिवपाक जाय जाल्यार ती बऱ्या तरेन प्रोवायड करताली. आनी एक गोश्ट आमकां पळोवपाक मेळटाली ती म्हळ्यार तांचें काम. कारण फक्त जे आमी पंचायती पुरती तशें न्ही जाल्यार एक MLAन एका मिनिस्टरान जें काम करपाक जाय तें काम आमकां तालिगांव तशेंच सरभोंवतणीच्या वातावरणान आमकां दिश्टी पडटालें. हे तुमी विज्युअल्स पळयतात लायव्ह विज्युअल्स तांच्या घरा कडल्यान आनी जायते लोक आतां येवपाक लागिल्ले आसा. आनी आमी वळुया आमच्या बरोबर गोवा न्यूज हबाचे एडिटर रुपेश बाब जॉयन जाल्ले आसा. रुपेश बाब, म्हाका दिसता ही जनसमुदाय आमी पळयतात तो एक ग्वाही दिता तांचे लिडरशिपीची. कशें पळयतात तुमी? आमी पयले सकाळच्यान तांच्या घरा कडेन जे तरेची गर्दी आसा ती पळयत जाल्यार तांची पॉप्युलरिटी कितली आशिल्ली पळय ती सद्या कळटा. एक गजाल तांणी केली आनी सुरवातेक आमकां दिसलें की ती चूक आशिल्ली पूण मागीर कळ्ळें की एक्चुअली सारकें केलें तांणी की सकाळीं लोक एकठांय जावच्या पयलीं किंवा कोणाक कळच्या पयलीं तांचे पार्थीव मॉर्टल रिमेन्स तांणी मणिपाल हॉस्पिटल दोनापावलाच्यान ताळगांवच्या घरा कडेन हाडले. सो ताका लागून वाटेर गर्दी ना, ट्राफीक चावस ना, कोण फोटो काडटा अशें ना. सो हे सगळे ते पयलीं घरा कडेन पावल्या उपरांत नंतर तांणी कांय वेळा खातीर गेट बंद केल्ली आनी तांचे जे प्रेयर्स आसात त्यो प्रेयर्स तांणी केल्यो आनी ताच्या उपरांत लोकां खातीर उक्ते केले. तेजे उपरांत आमी जें पळयलें की जे तरेन
लिडर्स तर आयलेच, लिडर्स तेजे मागीर उलोवया, पूण जो सामान्य लोक आसा ताळगांवचो तो जे तरेन थंय आयलो तें पळयल्यार कळटा की तांची पॉप्युलरिटी स्वता जेनिफर मोन्सेरात म्हणून जी पॉप्युलरिटी आसा पळय न्ही ती खूबच आशिल्ली. तेजे नंतर लिडर्स आयले, भितर सुभाष शिरोडकर पयले आशिल्ले जे लिडर आयले, तेजे उपरांत आमी पळयले बाकीचे लोकांची बायट्स आमी पळयली. हाजे उपरांत आतां जशें जशें दनपार जातली तशेंच आनीकूय लिडर येतले. अपेक्षा आसा की मुख्यमंत्री थंय येवपाचे आसा, पक्षाचे बाकीचे लिडर येवपाचे आसा आनी जे जशें उदय मडकयकारान सांगलें तशें तांचे पयलीं चर्चीन व्हरतले आनी आमी हांगा रिएक्शन्स पळयतालीं लोकांचे आनी वी आर थँकफूल की जे लोक आमकां लायव्ह पळोवन दे आर कनेक्टींग टू अस. तातूंत आर्लेट आजावेदो आनी आमकां करेक्ट केला की तो म्हणटा इट इज नॉट प्रेयर, म्हणजे चर्चीन जी जाता इट इज नॉट प्रेयर, इट इज कॉल्ड हॉली युचरिस्टीक मास. पार्डन मी समज जर आय डिडंट प्रोनाउन्स इट प्रॉपरली, बट इट इज हॉली युचरिस्टीक मास. सो हांगा लोकांचे जे लोक थंय येवपाक शकना ताळगांव, जे गोंया भायर आसा आनी खास करून एब्रॉड आसा, तांणी आज सकाळच्यान लायव्ह पळोवपाक सुरू केल्ले आसा. दे आर जस्ट वॉचिंग आनी आमकां हांगा खुबशीं रिएक्शनां येता. RIP मे हर सोल रेस्ट इन पीस, विक्टर डेमेलो म्हणटा, प्रिया रॉड्रिगीस म्हणटा RIP जेनिफर मॅम, मारियन क्लेरा गोन्साल्वीस हांचे इंट्रस्टींग युअर स्मायल वॉज इन्फेक्शियस जेनिफर. सो प्रत्येक जाण ताच्या स्वभावा विशीं उलयता आनी सचिन जे तरेन आतां चल्ला तें पळयत जाल्यार जशी दनपार जातली आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार मोठो जमाव हांगा येवपाची शक्यताय आसा. बरोबर. म्हाका दिसता रमेश बाब तुवें जे सांगले त्यो गजाली खूब म्हत्वाच्यो आसाच. आमकां सकाळच्यान ज्या तरेन तांचे जे पॉप्युलरिटी जी आशिल्ली ती दिश्टी पडटाच आमकां, कारण ज्या तरेन जाणटे आमी कांय अशे विज्युअल्स पळयले जांकां वॉकर घेवन किंवा खुर्चेर घालून सुद्दां वयर व्हरचें पडल्या तरी सुद्दां घरच्यान भायर सरोन जे जाणटी आसा ती सुद्दां आयिल्ली आसा. एक कनेक्ट आशिल्लो तांचो प्रत्येक तालिगांवकारा कडेन आनी खास करून जे एल्डरली वुमन आसा हांचे कडेन कनेक्ट आमी खुबदां पळयला तेंचो. सो हो कनेक्ट आयज दिश्टी पडटा जेन्ना लोक भायर येता तेन्ना. हय, फुल्ली तशें पळोवंक वचत जाल्यार मोन्सेरात फॅमिलीचे जशें आमी कालूय म्हटिल्लें, शी वॉज नॉट अंडर द शेडो ऑफ बाबूश मोन्सेरात. खुबश्या जाणांक पीपल मे डिसएग्री विथ मी, बट शी वॉज नॉट अंडर, एब्सोल्युटली नॉट अंडर शेडो ऑफ बाबूश मोन्सेरात. कारण ताळगांवान तिणें आपलें एक वेगळेंच फॅन फॉलोवींग बेस तयार केल्ली, वोटर्स बेस तयार केल्ली. आनी जशें हांवें पयलीं म्हटलें की चलो मेयर आसून सुद्दां तिका CCPन थंय येवन लुडबूड करतना आमी केन्ना पळोवना. शी वॉज ऑलवेज रिजर्वड. तिणें जें काम केलें तें परत परत मिडिया मुखार घेवन येवना. बाकीचे जशे मिनिस्टर्स बायट्स दिता तितले फ्रिक्वेंटली बायट्स दिना. कितें जाय तें आमकां तिच्या ट्विटर हँडलर म्हणजे आतां एक्स म्हणटा ताजेरसून कळटालें. सो वेन शी वॉज मिनिस्टर शी वॉज वर्कींग, पूण अशें प्रॉमिनंटली मिडिया कडेन इंटरेक्शन तिचें खूब कमी आशिल्लें. पूण अशें न्ही की शी यूज टू हेट मिडिया. whenever we have seen ki whenever there was exchange between her and media person, she used to smile back or greet, and she knew everyone by name, at least media is concerned, and as far as voters are concerned also she knew everyone by name. रुपेश, आणि एक गोष्ट आसा जी म्हत्वाची आसा. 2005 ह्या वर्सासान तांच्यांनी पॉलिटिकल करियर सुरवात केली. आमी पळयता की ग्रावंड लेवला वयल्यान नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष म्हणा किंवा ती पंचायतींतल्यान पंच म्हणून सुद्दां तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. सो अशा तरेची लिडर आशिल्ली जाका ग्रावंड रियलिटी खबर आशिल्ली. ताचे बद्दल थोडें कितें सांग, कारण तुमी सुद्दां खूब ताजे कारकिर्द पळयल्लेले आसा. बेसिकली जेन्ना कोणूय मनीस डायरेक्ट आमदार जाता तेन्ना ताका एक हे ग्रावंडा कडेन कनेक्ट कमी आसता. पूण जो मनीस आमी पळयल्या जे आमदार, खुबशे अशे आमदार आसा जे पयलीं जिल्हा पंचायत मेंबर जाले किंवा पंचायत मेंबर जाले किंवा जाणी आपली कारकीर्द एक पंच म्हणून सुरू केली, तांकां आपल्या मतदारसंघा विशीं खूब खबर आसता. आतां जेनिफरा बाबतींत पळयता आसतना शी हॅज टू हँडल टू कायंड ऑफ पीपल इन तालिगांव. इफ यू सी देर इज OBC पॉप्युलेशन, देर इज एथनीक पॉप्युलेशन जे ताळगांव पयलीं पासून रावताले. एवरीवन नोज दॅट तालिगांव वॉज ऑल्सो नोन एज रायस बॉल ऑफ गोवा, जंय पॅडी फिल्ड्स आशिल्ली,
म्हणजे हांगच्यान जी पॅडी येताली, जे रायस येताले तेजे खातीर ताळगांव फामाद आशिल्लें. दॅट वॉज वन पॉप्युलेशन, दॅट स्टील रिमेन्स वन पॉप्युलेशन. अँड अनदर पॉप्युलेशन आर नियो ताळगांवकार्स, म्हणजे ज्यांनी थंय बिल्डिंगांनी फ्लॅट घेतले तांकां आवडले म्हणून तांणी थंय वोटींग आपलें थंय शिफ्ट केलें आनी थंय आपूण वोटर जाले. आतां जेनिफराच्या बाबतींत ह्या दोनूय सेक्शना मदीं ती तितलीच पॉप्युलर आशिल्ली. जे नियो ताळगांवकार आशिल्ले तांकां दिसतालें शी वॉज एप्रोचेबल, शी वॉज एज्युकेटेड, म्हणजे आतां इंग्लीश स्पिकींग आशिल्ल्या कारणान खुबश्या जाणांक कनेक्ट जावपाक बरें पडटालें. एट द सेम टायम जे ओबीसी पॉप्युलेशन आसा पळय थंय बी तुमी पळयलें जाल्यार ते तितलेच कनेक्ट जाताले. आनी ताका लागून जे बाबूश मोन्सेरातचो जो गड किल्लो म्हणटाले तालिगांव, तो हळू हळू जेनिफर मोन्सेरातचो गड किल्लो जाल्लो आसा सद्या. तुमी इवन आतां विज्युअल्स जे तुमी चलयता ते पळयत जाल्यार हांगा जे लोक येता ते लोक पळयत जाल्यार ताळगांवचे सामान्य लोक येवन तिचें निमणें दर्शन घेता. खुबशे जाणांक आमी म्हणटा आसतना जेनिफर मोन्सेराताक आयडेंटिफाय करता आसतना शी इज मोर नोन फॉर हर स्मायल अँड हर काम बिहेवियर देन एनी वन एल्स, कारण आमी एसेंब्लीन सुद्दां तिका तशी आड्डतना बी पळोवना. एक गोष्ट आसा ती म्हळ्यार आमी खुबदां पळयता की सुडाचें राजकारण अशें आमी खुबशे फावटी म्हणटात पळयतात, पूण मोन्सेरात फॅमिलीनूच आमी म्हणपाक शकता. कारण आयज जेन्ना आमी पळयतात की आयरीश तांच्या घरा कडेन आयज निमणे दर्शनाक येवन गेले, काल सेसिलान तांचे बद्दल जी वक्तव्य उलयलेली आसा त्यो गोश्टी खूब म्हत्वाच्यो आसा. कारण तांच्यांनी म्हाका दिसता अशें पर्सनल लेवलाचेर सूड घेवपाचो अशें काम केन्ना दिश्टी पडनाशिल्लें. ही एक पॉलिटिक्साची बाजू आमकां खूब शिकपा सारकी आसा, पळोवपा सारकी आशिल्ली. मुद्द्या खातीर एखादे ओपिनियन वेगळें आसूं शकता, कारण बरोबर. मुद्द्या खातीर एक गजाल घडये तुकाय आवडत पूण ती म्हाका आवडची ना, पूण हाजो अर्थ तूं आनी हांव दुस्मान जायना. पूण हें दीस इज अ ब्युटी ऑफ गोवाज पॉलिटिक्स ऑल्सो. इफ यू गो टू सी गोंयच्या राजकारणाची ब्युटी. आयरीश रॉड्रिगीज जो एका टायमाचेर आमी सामको मोन्सेराताचो विरोधी म्हणून हें जाल्लो, नंतर खूब कितें घडणुको जाल्यो बिकॉज नंतर ते न्यायप्रविश्ट आसा, म्हणजे कोर्टान आसा, कोर्टांतल्यान भायर पडलो, सो वी शूड नॉट टॉक अबाउट इट. पूण अशी इमेज आशिल्ली की आयरीश रॉड्रिगीज आनी बाबूश मोन्सेरात वेर नॉट इन गूड टर्म्स. पूण जे तरेन आज तो आयलो अँड आय डोंट नो, आयरीश बाब हांगा दिसती पडना हालीं. आय नो दॅट ही इज इन UK, मस्ट हॅव बीन सेटल्ड डावन देर ऑर पोर्तुगाल, आय डोंट नो, वील आस्क हिम. पूण तो आयलो आनी ताणें विजीट केली आनी गेलो. इंडिकेट्स की कशें ताजो म्हणजे तेंचो राग नाशिल्लो एकमेका कडेन. इट वॉज अ पॉलिटिकल डिफरन्सीस. आनी जशें आमी आतां पळयतात आमचे थोडे जाण खुर्च्यांचेर उबारून सुद्दां व्हरचे पडले तरी पूण तांणी गेले. खुबशे जाण क्रॉलर्स घेवन आयिल्ले आसा. हाजे पयलीं आमी बाय मिस्टेक स्ट्रेचर म्हटलें, दे आर नॉट ऑन स्ट्रेचर बट दे आर ऑन क्रॉलर्स. आमचे खातीर करेक्ट करुया. क्रॉलर्स घेवन आयिल्ले आसा आनी ताका लागून आमी पळयता की खुबशे कडेन खुबशे लोक हांगा जमले आनी लोक येत रावतले आनी गर्दी वाडत रावतली. आमी ते दाखोवपाक सोदता तुमच्या फुड्यान. जे तामिळनाडूचे गव्हर्नर ऑनरेबल राजेंद्र आलेकर हे सुद्दां पाविल्ले आसा निवासस्थानाचेर. ते विज्युअल्स समजा जर आमकां आमी आमचे टीव्हीचेर घेवपाक शकता जाल्यार ते विज्युअल्स आमी पळोवया. खूब म्हत्वाचे विज्युअल्स आमच्या फुड्यान येता सद्याक. आनी तशेंच जे रमेश तवडकर मिनिस्टर आसा गोंय राज्याचे ते सुद्दां पाविल्ले आसा. तांचे सुद्दां जे मनोगत आसा ते आमी आयकुया, कारण खूब म्हत्वाचे विज्युअल्स आमच्या फुड्यान येतात. आनी जी तांची पॉप्युलरिटी आशिल्ली ती आयज ह्या वेळार कळटा, कारण अशा तरेचे लोक सद्याक येवपाक लागिल्ले आसा. जनसमुदाय एकठांय जावपाक लागिल्ले आसा, येवपाक लागिल्ले आसा, तांच्या निमण्या दर्शना खातीर येवपाक लागिल्ले आसा. तांची पॉप्युलरिटी कितें आसा ती ह्या वेळार आमकां कळटा. आनी हे विज्युअल्स जे आसा जे घरच्यान तांचे आमकां हांगासर येतात ते म्हळ्यार जे गव्हर्नर ऑफ तामिळनाडू ऑनरेबल राजेंद्र आलेकर ते पाविल्ले आसा. तांच्यांनी सुद्दां तांच्या फॅमिली प्रती आपले जे एक मॅसेज आसा ती पावयल्ली आसा. ती फॅमिली स्ट्रॉंग उरची, मोन्सेरात फॅमिली, हाज्या खातीर तांच्यांनी घरा कडेन येवन तांचें निमणें दर्शन आयज घेतिल्लें आसा. तशेंच गोंय राज्याचे मिनिस्टर सकाळीं फुडें आमी पळयलें की सुभाष शिरोडकर, मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर येवन गेले. तांच्यांनी सुद्दां आपली संवेदना व्यक्त केल्ली आसा तांच्या फॅमिली प्रती. दामू नाईक जे प्रदेशाध्यक्ष आसा ते सुद्दां पाविल्ले आसा. हे तुमी विज्युअल्स पळयतात सद्याक टीव्हीचेर आमच्या. जे मिनिस्टर रमेश तवडकर बाब तांचे
म्हाका दिसता हें दूख सगळ्यांच्या तोंडार आमकां दिश्टी पडटा, कारण जी व्यक्ती आशिल्ली ती खूब लागीं आशिल्ली चडश्यांच्या काळजा कडेन, कारण तांचें कामूच तशें आशिल्लें आनी ह्या खातीरूच म्हाका दिसता हे लिडर्स आसात ते घरा कडेन पाविल्ले आसा. आमी हे विज्युअल्स तुमकां फक्त दाखोवपाक सोदता सद्या. मिनिस्टर रमेश तवडकर सद्याक निमणे दर्शना खातीर तांच्या फॅमिली कडेन तांच्या निवासस्थानाचेर पाविल्ले आसा. आमी तुमकां जे तामिळनाडूचे गव्हर्नर आसा ऑनरेबल राजेंद्र आल्लेकर हांची आमी जे फॅमिली प्रती तांच्यांनी जे मनोगत आसा तांचे बायट आसा ती आमी आयकुया आनी फुडें या. मी आज श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले जेनिफर मोन्सेरात. सो वॉट विल यू से? काल दनपारां कळटकच हांव रातीच आयलो. खूब वायट गोश्ट जाली. पयलीं त्या ज्या पक्षान आशिल्ली तेन्नाय आनी ताज्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीनी तिजे बरोबर काम करतनाचो म्हजो अनुभव खूब पार्टी खातीर एक डेडिकेटेड अशी ती कार्यकर्ती आशिल्ली. हांव सभापती आसतना ती आमदार आसली, मंत्री आशिल्ली. त्या वेळार तिजो परफॉर्मन्स हो लोकां खातीर आशिल्लो. अत्यंत संयमान आनी एक वेल रेड अशा पद्दतीचे सदांच उत्तरां आसताले. लोकां खातीर कितें करपाक जाय हाचो एक हाजें एक बरें उदाहरण म्हणजे जेनिफर बाय आशिल्ली. तिणें जें काम केलें तें लोकां खातीरच आशिल्लें. आमी सदांच तिची याद करतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचप हो तिचो स्वभाव. आमच्या सगळ्या लोकांनी तिच्या बरोबर आशिल्लें काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव तिका श्रद्धांजली दिता. हे आशिल्ले तामिळनाडूचे गव्हर्नर ऑनरेबल राजेंद्र आल्लेकर सर. तांच्यांनी आयज निमणे दर्शना खातीर आर्गां ओंपपा खातीर ते तांच्या जे निवासस्थान आसा थंयसर आमकां दिश्टी पडले. तांच्या निमणे दर्शना खातीर आयिल्ले. तांच्या फॅमिली कडेन तांच्यांनी आपली एक संवेदना व्यक्त केल्ली आसा. ऑनरेबल गव्हर्नर राजेंद्र आल्लेकर हे तुमकां स्क्रिनीचेर दिश्टी पडटा. आमच्या बरोबर आनीकूय व्यक्तींचे मॅसेज ऑर तांची बायट आमी म्हणपाक शकता. रमेश तवडकर मिनिस्टर तांचे जी मॅसेज आसा ती बायट आसा ती आमी आयकुया आनी फुडें या. फावटी आमदार म्हणून वेचून आयले आणि त्यांचा स्वभाव म्हणून जे आसा ती परिचित आशिल्ली की म्हणजे कोणाच्या अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणे बातमी सगळे आसा ते अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें. आणि आज तांकां अचकीत तेन्ना मरण येता ही आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा. हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात हे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळांतले की तांकां तांच्या भुरग्यांक बाकी सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान तें दुख्ख वचोवपाची ताकद तांकां मेळली अशें म्हाजें हांव मागता. आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें हांव विनंती देवाक मागता. हे आशिल्ले मिनिस्टर रमेश तवडकर. तांचे जे फॅमिली प्रती तांच्यांनी जे मनोगत व्यक्त केल्लें आसा ते तुमी आतां आयकले. आनी जे BJPचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक बाब ते सुद्दां निमणे दर्शना खातीर तांचे जे निवासस्थान आसा थंयसर पावल्ले. तांची बायट आयकुया आनी फुडें वळुया. आमच्या पक्षाचे आमदार तशेंच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मना काळजांतल्यान श्रद्धांजली. एक हसतमुख चेहरो आनी तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आनी लोकां खातीर काम करपी चेहरो आनी पक्षान जी दिल्ली ती जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात वेवस्थीतपणे पार पाडपी अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना. देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेजे सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें दुख्ख सहन करपाचें बळ दिवची. हे आशिल्ले प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. आमी कांय विज्युअल्स तुमचे कडेन सद्याक जे घरच्यान आमकां लायव्ह येता ते विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार प्ले करपाक सोदतात.
कारण जे जनसमुदाय येता जे लोक हांगासर येता तांचे एक पॉप्युलरिटी तर दाखयतात पूण तांचो कनेक्ट लोकां कडेन कसो आशिल्लो हे सगळे हांगासर ह्या खिणाक आमकां दिश्टी पडटा. कारण सकाळच्यान तांचे लोकल जे लोक आसा थंयसरले तालिगांवचेच न्ही जाल्यार पणजे आनी सरभोंवतणीचे वाठारांतले सुद्धा जे तांचे बरे मागपी आशिल्ले ते सगळे हांगासर पावतात तांचे निमणे दर्शना खातीर. परत एक फावट सांगपाक सोदता 3 पर्यंत निमणे दर्शना खातीर तांच्या घरा कडेन आयज ही जे पार्थीव शरीर आसा पार्थीव आसा ते आसतले. ताच्या उपरांत चर्चीन 3:30 सुमारा आनी मागीर 4:30 सुमारा जे तांचे जे पार्थीव आसा ते हिंदू क्रेमेटोरियम जे सांतिनीज आसा थंयसर तांचे निमणे विधी खातीर व्हरतले. ही अपडेट आमकां हांगासर जी म्हायती आमकां ती हांगासर मेळटा. आमी एक विसव घेता, विसवान तुमकां विज्युअल्सूय हाडपाचो प्रयत्न करतले आनी परत एक फावट ही लायव्ह अपडेट घेवन तुमच्या मुखार आमी परत येतले. सो ही अपडेट गोवा न्यूज हबाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा लायव्ह जे कितें घडटा ते सगळे आनी जे लिडर्स आसा तांची प्रतिक्रिया आनी जे लोक आसा तांच्यो यादी म्हणपाक शकता आमी त्यो सुद्दां सगळ्यो तुमकां गोवा न्यूज हबाचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटा. सो खंयच वचूं नाकात, स्टे ट्यून. एक बारीकसो विसव घेतात आनी परत एक फावट येता. तुम्ही फायनल रिॲक्ट करपाक गेले सो कितें सांगता? Okay, whatever I know of Jennifer Bright, I've known her for the last more than 30 years. We are probably in late 90s and then our Katara. She was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to her. Very humble, very good person. She was elected from Taligaon constituency, but I have known her much before. It's just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss. It's a loss of a friend more than a legislator for me as far as I am concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family. केल्लें आसा ऑफकोर्स ताजे पयलीं बी तें आशिल्लें आनीक हांवें पळयलें की बाय जेनिफराची केन्नाच कंप्लेन्स आसनाशिल्ली कितें सजेशन्स आनी वेरी कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स आनीक हे पद्दतीन ताणें आमच्या एसेंब्लीत इतली वर्सां काडलीं आसात खेळत वी वील फील द वॅक्यूम आय मीन वी वील फील द वॅक्यूम आमकां मनाक सदींच याद जातली बाय जेनिफराची तेज्या बरे स्वभावाक लागून तेजे बरे कर्तुबाक लागून अशे रितीचे आमदार जाय आशिल्ले आनी आसपाक जाय जे आपल्या लोकांची कदर करतात आनी आपल्या लोकांची आनी आपल्या गांवची सेवा करपा सोदीत तत्पर आसतात. हांव तेज्या आत्म्याक बरी शांती मेळची अशें मागता आनी तेजी फॅमिली जी आसा मंसरात रोड तांकां सगळ्यांक बरी ताकद मेळची हें दूख सोंसपाक कारण हें दूख अकस्मात येयल्लें आसा तें सारकें प्लॅनिंग करून जावन न्ही अकस्मात घडलेलें आसा आनी त्यामुळे तांकां तें दूख सोंसपाक भलायकी मेळची अशें. In the death of Jennifer Montserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact, last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a
a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. कशें कितें फुडें जातलें मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान आनी मागीर तेका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय घेवन मागीर क्रिमेशन जातलें. जेनिफर मॉन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले हे एक काल ताका देवान भुरगीच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो ते MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला व्हेरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेगे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां जातलो कोताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी चार वचपा नाकाले आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता देवान भुरगीं सुटपाव करपाक तशेंच तेगे फॅमिली बाबुशाक तेगे दोगांय चेड्याक आनी फॅमिलीक ताका एक दूख सोसून घेवपाक देवान ताका आदार दिल्या पूण शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले घेवपी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायली म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचे मदें ना जालें हांव देवाक मागता ते स्वर्गीराय पावकर आनी तेगे बाबूच मनशाक आतां आनी तेगे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोसून दीत म्हूण आनी ते स्वर्गीराय जेनिफर बाय दिवचें मागता. नमस्कार येवकार तुमकां आमी सकाळच्यान तुमच्या मुखार लायव्ह कवरेज घेवन येता. जेनिफर मॉन्सेरात आमच्या मदीं ना. काल तांकां मरण आयलें आनी ताजे उपरांत आज सकाळीं तांचें पार्थीव ताळगांवच्या तांच्या घरा कडेन पावलें. सकाळच्यान आमचे न्यूज एडिटर सचिन सुर्लकार तुमच्या मुखार लायव्ह डिटेल्स घेवन येता. आमच्या बरोबर फिल्डार आसा प्रणय शिरगांवकर आनी हनुमंत नगलूर थंयच्यान फिल्डारसून डिटेल्स घेवन येता. आमी पळयलें सकाळच्यान जे तरेन गर्दी हांगा आयिल्ली आसा ते तरेन पळयत जाल्यार तिजी पॉप्युलरिटी दिश्टी पडटा. जशें आमी सगळे येदोळच्यान उलयता की बारीकांतले बारीक लोक सुद्दां तिच्या अंतीम दर्शना खातीर हांगा आयल्या. आमी पळयलें कटींग एक्रॉस द पार्टी लायन खुबशे काँग्रेस लिडरूय थंय आयिल्ले आसा. आमी तांची बायट प्ले करतले हाजे उपरांत. पूण काँग्रेस लिडरूय आयिल्ले आसा आनी तांणी थंय तिचें अंतीम दर्शन घेतलें. अशें न्ही की ती काँग्रेस सोडली आनी BJP आयली हाका लागून काँग्रेसी कडेन वायटपण आशिल्लें पॉलिटिकल डिफरन्सीस आशिल्ले पुणून तिजें बरेपण चालूच आशिल्लें. काँग्रेस लिडर जे आयले ते याद काडटा की तिजे बरोबर कशें तांचे वेव्हार कसो आशिल्लो ती कशी वागताली. आमी तुमचे मुखार हाडटा सद्या वर्किंग प्रेसिडेंट गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे सुनील कवटणकर हांणी आमकां कितें सांगलें तें सांगा ताळगांव तांच्या घरा भायर. We are very saddened, deeply saddened due to this untimely demise because we feel it is very early for her to leave. She has been a MLA for several years. She has been serving the people of Taligaon, and she was earlier with us. And as a matter of respect, we had come to meet her family and express our condolences. हे आशिल्ले सुनील कवटणकर गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनी हाज्या पयलीं जेन्ना काँग्रेसीन ती आशिल्ली तेन्ना तांचे बरोबर काम केलां. जांकां याद ना तांचे खातीर 2019 जेन्ना 10 आमदार काँग्रेस सोडून भाजपान गेले तांचे मदीं जेनिफर मॉन्सेरात आशिल्ली
आनी ताचे उपरांत ती भाजपाची मिनिस्टरूय जाली. 2022 इलेक्शन तांणी ताळगांवचेर भाजपाच्या टिकेटीचेर लढले आनी जिखून आयिल्ले आसा. आमी आतां वता हनुमंत नगलूर हांचे कडेन, पूण ताचे पयलीं एक अपडेट दिता की उत्पल पर्रीकरूय थंय येवन गेले. उत्पल पर्रीकर काल आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले, ते आज पावले आनी ते येना बरोबर सरळ ताळगांवां तांचे अंतीम दर्शन घेवन गेले. आमी आतां कनेक्ट जाता हनुमंत नगलूर हांचे कडेन. हनुमंत सकाळच्यान थंय उबे आसा आनी आमकां डिटेल्स हाडटा. हनुमंत, आतां सद्या पळयत जाल्यार कोण कोण येवपाचे आसा, अशी कितें अपेक्षा आसा? सीएम अजून येवना दिसता म्हाका. सीएम येवपाचे आसा, दामू नायक येवन गेले. सो जशी जशी दनपार जाता तशी तसे बाकीचे लिडर येतले. अपेक्षा आसा की सीएम तरी येतलोच आनी तसे बाकीचे लिडर काँग्रेसीचे आसूं बीजेपीचे आसूं सगळे येतले म्हणून ही अपेक्षा आसा. सद्याक आमी पळयल्या की उत्पल पर्रीकर जे काल आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले ते आयज आतां पाविल्ले आसा. आनी जे गर्दी आसा, जे सकाळचे आशिल्ले आनी आतां गर्दी ते खूब वाडल्या. आतां इतले वाडल्या की आमी पुलिसाक ते रस्त्यार आतां क्रावड दिसपाक लागल्या. कित्याक म्हणजे जे लोक टायमींग दिल्ले ते लेट समजून कोण कामाक वचून आयले. सो आतां आमकां दिश्टी पडटा की काँग्रेसचे खुबशे लिडर आयले. दामू नायक येवन गेलो बीजेपीचो, आनीक लिडर येतले हे अपेक्षा आसा आमकां सगळ्यांक. ओके, अनून म्हाका एक सांग, आतां जशें उदय मडकयकारान सांगलें ते प्रमाणे 3 वरांचेर तांचे पार्थीव थंयच्यान व्हरून चर्चीन व्हरतले आनी थंय युचेरिस्टीक मास जातलें. आनी ताचे उपरांत जे सांतिनेज क्रिमेटोरियमान वतले पळय न्ही, ते एक प्रोसेशन घेवन वतले, लोक चलत वतले, एक्झॅक्टली कितें? आनी जर प्रोसेशन जातलें जाल्यार थंय ऑलरेडी गाडी बिडी रेडी आसा काय म्हणून? सद्याक हांगसर गाडी बी कांय दिश्टी पडना, पूण हांगसरल्यान जे चर्चीन वयतले 3.5 रिच्युएस्टीक मासा खातीर ते एक वरभर मेरेन चलतले अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. म्हणजे एक 4.5 म्हणून धरूं शकता. थंयसरल्यान मागीर सांतिनेज व्हरतले. ते हांगसर आमकां गाडी सद्याक दिश्टी पडना, ते हे घेवन वयतले काय ना. पण दवरले जाल्यार कुशीक दवरले आसतले. चलत वयतले की ते आमकां अजून अपडेट कांय मेळोंक ना. ज्या हिशोबान सांगल्या की थंय व्हरतले म्हणून इतके न्यूज आसा की थंयसर व्हरतले आनी क्रिमेट करतले. आमी पळयता खुबशे जाण हांगा आमकां कनेक्ट जाता. हनुमंतू राव थंय. आय डोंट गो, आय एम जस्ट रिडींग सम मेसेजीस विच हॅज कम फ्रॉम आउटसायड. भायले ज्यो मेसेजी आसा तेजे प्रमाणे डॉमिनिका सोजा म्हणटा, मे हर सोल रेस्ट इन पीस, कंडोलन्स टू हर फॅमिली मेंबर्स. ब्रुनो फेराव म्हणटा, डीप कंडोलन्सीस टू ऑल द फॅमिली मेंबर्स, मे हर सोल रेस्ट इन पीस. मागीर ट्रॅव्हलर्स विंग्स ताचेर सुद्दां मेसेज आयिल्ले आसा, मे हर सोल रेस्ट इन पीस. मिनिनो फर्नांडीस तांणी मेसेज धाडिल्ले आसा. सो सकाळच्यान लॅटी पिंटो रेस्ट इन पीस, डियर जॅनी. तांची जी पॉप्युलरिटी आशिल्ली पयलीं पासून अजून कंटिन्यू आशिल्ली, कांय काळा खातीर ती तशी लोकां मदीं नाशिल्ली. आय थिंक हनुमंत तुका आयकपाक येता जाल्यार एक लास्ट टायम आय थिंक वी सॉ वॉज इन द असेंब्ली, आनी लास्ट असेंब्ली सेशनांनी ती नाशिल्ली आनी नंतर बातम्यो येताली ती बरी ना म्हणून. आनी खुबशे जाणांक कळिल्लें की शी इज सफरींग फ्रॉम सच अ डिसीज अँड एवरी वन वॉज होपींग दॅट शी वील फायट इट बॅक. लास्ट टायम म्हाका दिसता तुवें सुद्दां तिका खूब म्हयन्या पयलीं पळयल्लें दिसता इन पब्लीक. खूब म्हयन्या पयलीं आमी ताका पळयल्लें पब्लिकान, एक बारीकशें तेंचें कितें मेळावो कितें आशिल्लें तें. पूण तेजे उपरांत कितले ऑलमोस्ट कितलेच म्हयने जाले की ते मेळूंक ना. पूण आमकां एक अपेक्षा आशिल्ली की ते खंय तरी एक मात दिवन ते बरे जावन परतून येतले आनी खरेंच ते येवपाक जाय आशिल्ले अशें दिसता. कित्याक म्हणजे जो कनेक्शन लोकांक तेजो आसा, हो क्रावड जे म्हाज्या फाटीं दिसता ते तुमकां सांगतले की कितें म्हत्व आशिल्लें तेंचें, कितलें कनेक्शन आशिल्लें. ओके, आतां सद्या आमी जे विज्युअल्स प्ले करता तातूंत दिसता की उत्पल पर्रीकर थंय पाविल्ले आसा. उत्पल पर्रीकर इज अ पॉलिटिकल ड्रायव्हर ऑफ बाबूश मोन्सेरात, पूण ते सद्या पाविल्ले आसात आनी थंय ही इज पेईंग हिज ट्रिब्यूट्स टू लेट जेनिफर मोन्सेरात. तांणी बाबूश मोन्सेराताक मेळ्ळे, तांकां विश केलें. रोहित मोन्सेराताक मेळ्ळे, ताका विश केलें. आनी सद्या ते यू कॅन सी द विज्युअल्स एज वी प्लेड. ही विश्ड अँड देन ही प्रेड अँड देन थंय पळयता तुमी की वेगवेगळे तरेचे लोक सद्या म्हणजे सकाळच्यान जी लायनी सुरू आसा त्यो लायनी वाडत आसा. सुरवातेक आमी पळयलें की कांय लोक आशिल्ले, म्हणजे गेटी मदींच लोक पावताले, आतां गेटी भायर पावले, गेटी भायल्यान रस्त्यार पावले आनी आतां करता करता म्हाका दिसता तो रस्तो आतां जाम जावपाचो आसा. सो इट इज ऑल्सो सॉर्ट ऑफ ट्रॅफीक अपडेट. जर तुमी तो रस्तो घेता जाल्यार डोंट टेक इट फॉर सम टायम.
थंय आनी गर्दी नाका, कारण लोक येवपाचे आसा, लोकांक गाडयो पार्क करपाचे आसा. तुवें पळयला 2 तरेचे लोक आसा हनुमंत. इफ यू आमी हेजे पयलीं उलयले तशे 2 तरेचे लोक ताळगांवान रावता. एक आसा जे ओरिजिनल ओबीसी, जे एथनीक लोक आसा, पयलीं पासून ताळगांव आसा, ताळगांवाचे जे ओरिजिनल लोक आसा ते नंतर जे आसा पळय ते बिल्डिंगो आयल्यो आनी ताजे उपरांत रावपाक आयले, भायले ते खंयचे तरी दुसऱ्या मतदारसंघान येवन ते ताळगांवकार जाले. तुका ते दोनूय तरेचे लोक येता हांगा. वॉट इज युअर ऑब्जर्वेशन? जेनिफर मोन्सेराताक जे कनेक्शन आशिल्ले ते सगळ्यां बरोबर आशिल्ले. ते गोंयकार भायले अशें कांय म्हणपाशिल्ले. आमी पळयलें की पयलीं तालिगांव जे आशिल्ले ते फिल्ड्स हे आशिल्ले. जशे पणजे ग्रो जायत जाले आनी तशे तालिगांव वाडत गेले. तालिगांवान खुबशे भायले लोक म्हणजे म्हणू शकना, जे तालिगांवचे भायल्यान आशिल्ले हांगा बिल्डिंग्स जेन्ना आयले, व्हडले व्हडले बिल्डिंग जाल्या उपरांत लोक हांगा आयले, हांगा मायग्रेट जाले. आनी हांगसर आमी सद्याक निमणें दर्शन घेवपाक जेनिफराचें हांगा सगळे तरेचे लोक दिश्टी पडटा. ते हांगसरले लोकल्स आसूं, ते भायले जे मायग्रंट्स आसूं, सगळेच जाण. कित्याक म्हणजे तेंचो जो कनेक्शन जो आशिल्लो, ग्रावंड लेवल जेंचो काम आशिल्लें, जे पंच मेंबर जाले, झेडपी आशिल्ले, MLA जाले, मिनिस्टर जाले, असले तेजे व्यक्तित्व तरी त्यांनी केन्नाच जे कनेक्शन सोडून आले लोकां बरोबर, त्या खातीर लोकां मदीं कनेक्ट आशिल्ले तिजे. असं गोविंद गावडे सध्या आयिल्ले आसा, आदले मंत्री आनी सद्याचे प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे थंय आयिल्ले आसा. गोविंद गावडे बी मागीर आमी वील ट्राय टू गेट हिम. पूण ताचे पयलीं उत्पल पर्रीकरां कडेन आमी उलयले. उत्पल पर्रीकरान कितें म्हटलें तें पळया. मातशे वेळा भितर आमी तुमकां ती बायट प्ले करतले. उत्पल पर्रीकरान एक्झॅक्टली कितें म्हटलें तें. म्हाका दिसता कालूय ट्राय केल्ली हनुमंत तुमी कनेक्ट करपाची उत्पल पर्रीकरांक. ही वॉज आउट ऑफ स्टेशन. हय, आमी कॉल केल्ले तांकां. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हांव आउट ऑफ स्टेशन आसा, हांव येतलो फाल्यां, पूण म्हाका मेळूंकूच जाय. कित्याक तांकां सुद्दां ते आसूं ते पॉलिटिकल रायवलरी सुद्दां असल्या पासून तुमी पळयलें की उत्पल पर्रीकर भायल्यांच्यान येयलो मेळपाक अंतीम दर्शन आणि घेवपाक. ताचे बिकॉज आयरिस रॉड्रिगीस एवरीथिंग एंड्स वेन यू नो इट कम्स टू सच कायंड ऑफ यू नो अनफॉर्च्युनेट ऑकेजन्स. जेन्ना मनीस आसा तो सडनली आमच्या मदीं ना. सो वील प्ले उत्पल पर्रीकर्स बायट रायट नाव. उत्पल पर्रीकर मेळे पत्रकारांक आनी तांणी कितें म्हटलें तें पळया. उत्पल, तू आज लास्ट त्यांनी तुका गेला No, kind of. Today is prayers for the departed soul and prayers to God to give strength to the family. Before everything, she was a wife, mother, grandmother. The family must be going through a tough time. So prayers for them to give them strength. Thank you. Now, आज फक्त as I said, today is day for prayers for the departed soul. And I wish God to give strength to the family. सो हे आशिल्ले उत्पल पर्रीकर, जांकां याद ना तांकां सांगता की उत्पल पर्रीकर आनी बाबूश मोन्सेरात हे पॉलिटिकल रायवल्स. सो फाटल्या इलेक्शनाक सुद्दां तेणी एकमेका अगेन्स्ट लडलेले. CCPन आमी जी फायट पळयली तातूंतय तुमकां याद आसतलें की जे तरेन उत्पलाचे पॅनल वेगळे आशिल्ले आनी बाबुशाचे पॅनल वेगळे आशिल्ले आनी एकमेकाचेर दे वेर एक्चुअली मेकिंग एलिगेशन्स. बट इव्हेंच्युअली वेन इट कम्स टू सच अनफॉर्च्युनेट ऑकेजन्स ते थंय पॉलिटिक्स एंड्स एंड देन ह्युमॅनिटी स्टार्ट्स. आनी जशी ताणें म्हटलें की शी वॉज यू नो वायफ ऑफ टू समवन, शी वॉज मदर टू समवन आनी ताका लागून तेंच्या दुख्खान आपूण सहभागी आसा म्हणून. हांगा गोविंद गावडे आयिल्ले आसा. यू कॅन सी द विज्युअल्स ऑफ गोविंद गावडे देर. ही इज मिटींग एवरी वन. फॅमिली मेंबर्सांक मेळटा. रोहित मोन्सेराताकय ते मेळिल्ले आसा. आनी गोविंद गावडेच्या सांगचें म्हटल्यार तांचें एसोसिएशन विथ जेनिफर मोन्सेरात हॅज बीन अ व्हेरी लाँग एसोसिएशन. बोथ ऑफ देम इन फॅक्ट वर्क टुगेदर इन वन पॉलिटिकल पार्टी. 19 जेन्ना ती जॉयन जाली तेन्नाच्यान गोविंद गावडे बरोबर आशिल्ले. पूण पयलींचे आमी थोडे रिकॉल बायट्स तुमकां प्ले करता. वी वील प्ले सम ओल्डर बायट्स ऑल्सो. सो बट बिफोर दॅट गोविंद गावडे आनी भायर येवन आमकां कितें सांगलें तें पळया. देन वी वील गो बॅक टू वॉट हॅज बीन सेड बाय अर्लियर गेस्ट. कॅबिनेट आनी प्लस MLA म्हणून कलीग तुमचे आयज
अटकेची डेट हांगासर बाय जेनिफर मोन्सेरात म्हजे आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी श्री चरणी हांव प्रार्थना करतां. 2 टर्म ज्या वेळाचेर कॅबिनेट कलीग म्हणून आनी विधानसभेचे एक संसदपटू म्हणून काम करपाची संधी मेळ्ळी. आनी एक जमेची गोश्ट म्हणल्यार बरोबर आमचे सिटींग अरेंजमेंट आशिल्ली. बरेचश्यो काही गोष्टी चर्चा प्रश्न उत्तरां कशी दिवप हे वजेर आमचे बरेचशे डिस्कशन जातालें. जरी ती म्हजे बरोबर 1 वर्स 1 टर्म सिनियर सुद्दां जर आसली जाल्यार शी वॉज ऑलवेज एक ताजे कडेन एक विचारधारा आशिल्ली की शिकून घेवप. ते मागीर ल्हान आसूं व्हड आसूं हो तुगेलो एक खाशेलो एक गूण आशिल्लो. संत शांत आनी मोजके जे क्रिस्पी जे कितें जाय ते विशय मांडून लोकांची सेवा करपा खातीर तत्परतेन असणारी बाय जेनिफर मोन्सेरात आज आमच्यान ना. आनी हांव इतलोच म्हणटलो की जंय थंय आसा तुज्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आनी ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती दिवची इतलेंच ह्या वेळाचेर. हे आशिल्ले गोविंद गावडे. तांणी सारकें समप केल्या एक बारीकशा बायटान दी ओवरऑल पर्सनॅलिटी ऑफ जेनिफर मोन्सेरात. ती शांत आशिल्ली, कांय शब्दूच वापरताली, कांय शब्दांनूच उलयताली, पुणून योग्य शब्द वापरून योग्य मुद्द्याचेर योग्य वेळार उलयताली. शी वॉज काम. आनी कम्पेर्ड टू बाकीचे जे आमदार किंवा मिनिस्टर्स आसात तांच्या मदीं she was used to outshine because of 2 things. One was when 2019 to 22 she was the only women minister जाल्ली. आनी आतां तशें पळोवंक जाल्यार 22 till now there is no women minister, पूण ओन्ली women minister जाल्ली. आनी ताजे उपरांत तांचे जे कनेक्शन आशिल्ले लोकां कडेन की तेंचे म्हणजे कलिगां कडेन ते एक वेगळे तरेनूच आशिल्ले. आणि everyone is to appreciate her. We will play some more bites and also visuals right now as more inputs will come in the time to come. की हाज्या पयलीं दामू नायक आनी कितें म्हटलें पासून सकाळच्यान सुभाष शिरोडकर कितें म्हटलें हें सगळें तुमच्या मुखार हाडटा. आनी फर्स्ट आमी वील ट्राय टू प्ले बायट ऑफ उदय मडकयकर, कारण जे लोक आमच्या लेट जॉयन जाल्या आनी आतांच जॉयन जाल्या तेंचे खातीर ही बायट म्हत्वाची. कारण हाज्या उपरांत कितें जातलें आनी शेड्यूल कितें आसा हें जाणा जावप म्हत्वाचें, कारण त्या प्रमाणे तुमी तयारी करून ताळगांव पावपाक शकता. सो उदय मडकयकरांनी कितें सांगलें तें पळया. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातलें, म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो हो टायम धरला. सारकें टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक. ओके, सो आमच्या बरोबर सध्या आसा प्रियोडचे आमदार गोविंद गावडे. सर येवकार तुमकां ऑन दीस शो. सर तुमचो अनुभव आसा पळय न्ही जेनिफर मोन्सेरात हांचे बरोबर, ताजे बद्दल थोडें सांगा, तुमचे यादी सांगा तांचे बरोबर तांच्या बद्दल. एक अनुभव म्हणल्यार ज्या वेळाचेर गोंयान नॅशनल गेम्स जाल्यो 2003 आनी त्या नॅशनल गेम्सांत बॅडमिंटन जो डिसिप्लीन जो आशिल्लो तो बॅडमिंटन तिचे बरोबर आमी तिच्या हातांतल्यान उद्घाटन केल्लें आशिल्लें. आनी म्हाका याद जाता की एक तो क्षण की उद्घाटन नंतर त्या कोर्ट आनी बॅडमिंटनच्या आनी एक याद एक आठवण. पूण एक प्रशासन आनी प्लॅनिंग ज्या वेळाचेर रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी कॅबिनेट कलीग म्हणून आमी आशिल्लीं त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो इम्पॉसिबल गोश्टी ज्यो आसात ते पॉसिबल करून दाखोवपाची ताकद आनी धमक जर कोणा भितर जर आशिल्ली ते बाय जेनिफर मोन्सेराता भितर आशिल्ली.
तिसरी गोष्ट अशी आसात की म्हजें आसन अरेंजमेंट जे असेंब्लीन जे आसतालें तें खूब लागीं आशिल्लें. म्हजे फाटल्यान तिजो नंबर किंवा तिच्या फाटल्यान म्हजो नंबर असो तरेचो आसतालो. आणि कितेंय जर डिफिकल्टीज जे आसले, कारण असेंब्लीक बसप म्हळ्यार आमी एक्चुअली पेपर परीक्षा दिवप अशें आसता. डिस्कशन आसतालें, डिबेट आसताली आणि त्या नंतरचेर काही गोष्टी कळना जाल्यार समजून घेताले. हांवूय तिचे कडल्यान शिकतालो, तिवूय थोडीशी म्हजे कडल्यान घेताले. जरी ती म्हजे पेक्षा एक टर्म जर सिनियर जर असले जाल्यार तिजो एक बरो स्वभाव जर कितें जर आसलो जाल्यार शी ऑलवेज वॉन्टेड टू लर्न समथींग टू गिव द बेस्ट टू द सोसायटी. तालिगांवच्या बरोबरूच आख्या गोंयांत जाणीन जे निर्णय घेतिल्ले आसात ते खूब तिचे कार्यकिर्दीन खूबच म्हत्वाचे आसा. आणि म्हाका दिसता आणि संत आणि दुसरें म्हाका एक तिचे एक सांगपाचें, वेनेवर आमी तिवूय थोडी मातशी फॅशनेबल आशिल्ली. म्हणजे सदांच तिका केन्नाय ती ब्रँड्स ह्या नांवाचेर गोविंद गावडे बरोसो ट्रोली जाल्लो आशिल्लो. बट शी वॉज ऑलवेज लायक जे हांव घालतालो, वेअर जो करतालो त्या संदर्भात तिका ती क्युरियोसिटी आशिल्ली. आनी शी वॉज ऑलवेज आस्किंग मी वीच ब्रँड यू आर वेअरिंग द शर्ट ऑर द ट्राउजर आणि तूं खंयच्यान हाडटा, ही म्हाका सदांच ती पयलो क्वेश्चन ती म्हाका असेंब्लीन आमी त्या वेळाचेर मेळटाली. ते काही गोष्टी सदांच उलयताले आनी शी वॉज एक खूब मोटिवेट करताले. दॅट इज द प्लस पॉयंट शी वॉज हॅव्हिंग. आणि सदांच एक वुमन संसदपटू ज्या वेळाचेर आमी विचार करतात, सुंदर आपलें प्रेझेंटेशन इन शॉर्ट क्रिस्पी मांडप, तो तिजो एक स्वभाव आशिल्लो. सर तुमचे लास्ट इंटरेक्शन तांचे केन्ना जालें आणि जेन्ना ही बातमी कळ्ळी आणि बातमी जेन्ना भायर सरिल्ली की शी इज सफरिंग फ्रॉम दीस पर्टिक्युलर इलनेस, ताजे उपरांत लास्ट इंटरेक्शन केन्ना जालें? तुमी फोनार बी उलयल्ले तेंचे कडेन काय मदीं? ना, आमी फोनाचेर उलयले. इनफॅक्ट बाय जे आसात शी इज अ गुड फ्रेंड ऑफ हर. म्हणजे घरकां बरोबर तिका मेळपा खातीर आणि दे वर ऑलवेज चॅटिंग. आणि म्हाका दिसता लास्ट इंटरेक्शन हांवें तेजे बरोबर केल्लें ते ऑलमोस्ट एक 4.5 months बॅक आसलें. पूण म्हजी फॅमिली जी आशिल्ली पळय ते ताजे कडेन खूब रिलेशन नात्यान भितर आशिल्लीं. आणि बाय तरी सामकेंच टायम टू टायम तेजे कडेन कॉन्टॅक्टान आशिल्लें, फ्रॉम द व्हॉट्सएप कॉल ऑर द चॅटिंग, अश्यो काही गोष्टी आशिल्ल्यो. आनी पर्सनली ज्या वेळाचेर चड अशें म्हणजे कळिल्लें त्या वेळाचेर दे हॅव विजिटेड हर एट residence. Okay, sir, last question. What could be the best tributes to Jennifer Monserrat that we can give as people and you, a politician can give as politician? डेफिनेटली पॉलिटिशियन ज्या वेळाचेर आमी उलयतात तो सरकार ज्या वेळाचेर आमी बसतले, पूण आमी एकूच बरी आणि एक बायल मनीस तशी मंत्री लॉंग सर्विंग तशी जावन आशिल्ली हालींच्या काळात. आणि तिचे जे क्षेत्र जे आसा ते स्पोर्टिंग ह्या विशया कडेन ती म्हाका खूब, ज्या वेळाचेर हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळाचेर तिचे कडेन हांव कम्युनिकेशन करतालो, प्रोजेक्ट हाडटाले आणि कलेच्या क्षेत्रांत सुद्दां तिका तितली आवड आशिल्ली. बट लास्ट ट्रिब्यूट जर हांव इतलें म्हणटलो, ताणीन जे त्यो काम जे केल्लें आशिल्लें ते यादी सदांच दवरप हे आमचे वतीन तेजे खातीर ट्रिब्यूट आसता. आणि रेस्ट एज अ MLA जो काही प्रोटोकॉल जो आसा तो प्रोटोकॉल सांबाळपा खातीर जे काही गोष्टी आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या मनान कितें जर आसता तेजे खातीर म्हजो तेंको सदांच आसतलो. देव बरें करूं सर, तुमी जॉईन जाले म्हणून आमचे लायव्ह टेलिकास्ट. थँक्यू सर. सर ह्या आशिल्ले गोविंद गावडे प्रियोरचे आमदार आनी आदले मंत्री जांणी जेनिफर मॉन्सेरात हांचे बरोबर काम केलां. आनी एज ही सेड की जेनिफर मॉन्सेरात आनी तांची खुर्ची फाटी फुडें आशिल्ल्या कारणान विधानसभेन तांचे बरोबरचो जो संवाद आसा तो कॉन्स्टंट आसतालो. विधानसभेन जेन्ना कोणी बसता तेन्ना 2 गजाली आसच्यो पडटा. एक म्हळ्यार प्रेझन्स ऑफ मायंड आसचें पडटा. तेज्या लागून जर तुमकां कुशीक बसता तो आमदार किंवा तो मेंबर जर असो मेळ्ळो जे तुका कॉम्प्लिमेंट करता जाल्यार मातशें कामकाजा खातीर मदत जाता. गोविंद गावडेचे आनी एक तांणी सांगलें की तांची जे घराचे तांची घरकान्न आसा आनी तांची चली आसा ही तांचे कॉन्स्टंट टचान आसली जेनिफर मॉन्सेराताच्या. आनी नॅशनल गेम्सा टायमाचेर बॅडमिंटन स्पोर्ट्स किंवा बॅडमिंटन स्ट्रीम ही घडोवन हाडपा खातीर आनी सारकें आयोजन करपा खातीर जेनिफर मॉन्सेरात हांचो मोठो वावर आशिल्लो.
आता सध्या ताळगांव पळयत जाल्यार गर्दी वाडत आसा. आमी तुमच्या मुखार लायव्ह घेवन आतां सकाळच्यान आतां म्हणसर लायव्ह घेवन आयिल्ले आसा. आमी तुमच्या मुखार कांय बायट्स परत प्ले करता. कांय बायट्सां मदीं जशे उदय मडकयकराची बायट सद्या इम्पॉर्टंट बायट जाल्ली आसा, जी परत आमी प्ले केल्ली हेज्या पयलीं. ती इम्पॉर्टंट बायट हेज्या खातीर जाल्ली आसा कारण तेतून तेणी शेड्यूल दिला. सो सद्या तुमी पळयता की लोकेशन जे बाबूश मोन्सेरातचें घर आसा तांच्या भायर गर्दी वाडत आसा. लोकांनी इतले म्हणजे नंबर वाडटा आनी ताका लागून पुलिसांचेरूय एक प्रेशर तयार जाता की कशें लायन करून सगळ्यांक धाडप. कारण गोंयान एक गजाल आसा की प्रत्येकाक दिसता की ती फॅमिली किंवा तो मनीस ना तो किंवा तेजो सोयरो आपलो लागचो आसा, सो आपल्याक जाय जाल्यार एक्सेस मेळचो म्हणून. सो ताका लागून कांय टायमार लायन तोडपाचे प्रकार जाता. आमी पळयता हांगा सद्या म्हणजे एज ओल्ड एज 80 आनी 90 इयर ओल्ड लोक सुद्दां आमचे बरोबर एक तुमी स्क्रिनार पळयता एक महिला आसा जी 80 किंवा 90 आसूं शकता. ती सद्या जेनिफर मोन्सेरातचे अंतीम दर्शन घेवपा खातीर बाबूश मोन्सेराताच्या घरा कडेन आयिल्ले आसा. जे तरेन ही गर्दी आसा ती पळयत जाल्यार खंय तरी तांकां एक वेळाचेर स्टॉप करचें पडटलें. कारण द बिगेस्ट चॅलेंज फॉर दी पीपल देर म्हणजे जे सद्या ते व्हॉलंटियरींग करता तांकां आसतली की 3 म्हणसर तांचे पार्थिव भायर काडचे पडटले. कारण तांकां मरण आयलां तेतून पळयत जाल्यार आमकां तितलो थोडोच वेळ आमकां मेळटलो. ताच्या उपरांत तांकां मेळटलो. तांचेर अंत्यसंस्कार करपा खातीर काल ऑफिशियल टायमिंगा प्रमाणे 1:55 दनपारां तांकां मरण आयलें. शी वॉज डिक्लेअर्ड डेड इन मणिपाल हॉस्पिटल. आनी ताच्या उपरांत ज्यो घडणुको तुमी पळयल्यो की आज सकाळच्यान जे तरेन गर्दी चल्ल्या. आमी सद्या वी वील सी वॉट म्हणजे दामू नायक हांणी कितें म्हटलें तें. आनी अपेक्षा आसा सद्या मुख्यमंत्री येवपाची. मुख्यमंत्री अजून काय एज पर अवर इन्फॉर्मेशन अजून पावूना, पूण आयकलां ते प्रमाणे ते थंय पावपाची अपेक्षा आसा. सो पळया दामू नायक हांणी कितें म्हटलें तें. आमच्या पक्षाचे आमदार तशेंच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मना काळजांतल्यान श्रद्धांजली. एक हसतमुख चेहरो आनी तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आनी लोकां खातीर काम करपी चेहरो आनी पक्षान जी दिल्ली ती जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात वेवस्थीतपणे पार पाडपी अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना. देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेजे सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें दुख्ख सहन करपाचें बळ दिवची. फावटी आमदार म्हणून वेचून आयले आणि त्यांचा स्वभाव म्हणून जे आसा ती परिचित आशिल्ली की म्हज्या दृश्टिकोनाचे अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणे बातमी सगळें आसा ते अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें. आनी आज तांकां अचकीत तेन्ना मरण येता ही आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा. हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात हे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळातले की तांकां तांच्या भुरग्यांक बाकी सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ते दुख्ख वचोवपाची ताकद तांकां मेळली अशें म्हाज्या आपणाक मागता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें हांव विनंती करता देवा कडेन मागता. This is we are very saddened, deeply saddened due to this untimely demise because it is we feel it is very early for her to leave. She has been a MLA for several years. She has been serving the people of Talegaon, and she was earlier with us. And as a matter of respect, we had come to meet her family and express our condolences. निम्मे दर्शन घेवपाक लोक जमले तर कितें म्हणून सोदता त्यांचे एक काल जेन्ना ही बातमी कळ्ळी खरें म्हणल्यार इट्स शॉकिंग. फाटल्या वर्सभर जी आदारान आशिल्ली खरी पण एक बरो हसतमुख चेहरो आनी लोकांक काम करपाची तत्परता आनी त्याच भितर फाटले अनेक वर्सां ह्या मतदारसंघांत तिणें लोकांच्या हातूंत भितर काळजान भितर आपलो मोग दवरलो
आणि म्हणून हिची गर्दी दाखोवन दिता की ती ज्या तरेन पद्दतीन आपलोसो करताली प्रत्येक लोकांक तें तिचें खरें म्हळ्यार कसब आशिल्लें आनी अशें एक नेतृत्व ना जालां आनी म्हणून आयज देवा कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी त्याच बरोबर तेज्या परिवाराक हें दुख्ख सहन करपाचें बळगें बी दिवचें. सर एक व्यक्ती असे जे पंच मेंबर जाले झेडपी जाले सुकल्यान म्हणजे पंच मेंबर टू MLA मिनिस्टर ते कार्यकर्ते आख्खे कशे पळयतात? एक खरें म्हटल्यार एक बरे घराण्यांतल्यान जन्माक येवन बारीक लोकांचें दुख्ख पयस करपाची ताकद खरें म्हळ्यार खरेंच तिच्यान आशिल्ली म्हणून तर ते पंचायती पासून येदो व्हडलो प्रवास पळय तर तिणें केलो त्यामुळे तो सॅल्यूट करपा सारको. कारण लोकां मदीं आत्मीयता निर्माण करप आनी लोकां मदीं आपलो हें दवरप एक खूब कठीण पण तेणें तो एक फाटल्या 3 टर्म 4 टर्म ज्या तरेन जो केलो तो खरोखरच कौतुकास्पद आसा. बाबूश मोन्सेरात येदो व्हडलो लिडराच्या भायर आपली वेगळी एक आयडेंटिटी क्रिएट करप ते कशें करतात? ते त्याच खातीर ज्या लोकां कडेन ज्या आत्मीयतेन तेणें तांकां आपलोसो केलो तेंच तर तिचें कसब आशिल्लें न्ही. म्हणजे बाबूश राजकीय हातूंत आसतना सुद्दां आपलें एक वेगळें चित्र आनी वेगळें विश्व निर्माण करपाचें खरेंच म्हणजे तिका त्या खातीर मानपाचो आनी म्हणून कार्यकर्त्यांचो ओडो तिजे कडेन आसतना म्हणून इतले कार्यकर्ते तिका आपलो मानपाक लागले आनी खरोखरच एक हानी आसा कार्यकर्त्यांक बद्दल तिजो मोग आमकां ह्या गर्देन सगळो दिसून येता. देवा कडेन मागता की तिच्या परिवाराक आनी सगळ्यांक बळगें दिवचें आनी तिच्या आत्म्याक शांती दिवची. आमी आज पळयता की आयज फक्त भाजपाचेच म्हणून न्ही काँग्रेसीचे बिजनेस सगळे लोक म्हणजे तेजे पर्सनल जे कनेक्ट लोकांचे जे कनेक्शन आसले ते कशें न्ही हांवें तेंच सांगलें कारण लोकां मदीं वचून काम करपाची तळमळ तिच्यान आशिल्ली आनी त्या तळमळींतल्यानच तिणें अनेक लोकांक आपलोसो केलो म्हणून तो पंचायती पासून झेडपी पासून आमदार पर्यंत मंत्र्या पर्यंत तिजो जो प्रवास आसा तो प्रवास हो कौतुकास्पद आसा. म्हणून म्हणटा की एक हास्योत्मुख चेहरो जो आशिल्लो तो चेहरो बरे लोक आसात ते अशेंच संवसारांतल्यान बेगीन तातूंतल्यान भितर बाय जेनिफर एक त्याच खातीर ताचे बरोबरी त्या टर्माकय तिणें काम केल्लें आसा तांचे बरोबर आनी त्या खातीर ती सगळ्यांचीच जाली आनी सगळ्यांकच तिका ती आपलीशी वाटली म्हणून तर आयज माननीय गव्हर्नरा पासून सगळ्यांनी आपलो वेळांत वेळ काडून तिचें अंतीम दर्शन घेवप आनी तिका आनी ताच्या घरच्यांक मातशें बळगें दिवपाक लागून हेंच तर सगळ्यांक सांगून वता आनी हेंच तर तिचें जैत आसा. लास्ट She was a good human being, good lady, worked very hard for her constituency and always a smiling face, would come to me anytime, get her works done, and she was totally dedicated towards the development of Taleng. Utpal, tu आज लास्ट निवडणुका गेला जेणेकरून No, kind of. Today is prayers for the departed soul and prayers to God to give strength to the family. Before everything, she was a wife, mother, grandmother. The family must be going through a tough time. So prayers for them to give them strength. Thank you. Now, आज फक्त as I said, today is day for prayers for the departed soul. I wish God to give strength to the family. कॅबिनेट आणि प्लस MLA म्हणून कलीग तुमची ती आयज केची डेट बाय जेनिफर मोन्सेरात म्हज्या आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी श्री चरणी हांव प्रार्थना करतां. 2 टर्म म्हणजे त्या वेळाचेर कॅबिनेट कलीग म्हणून आनी विधानसभेचे एक संसदपटू म्हणून काम करपाची संधी मेळ्ळी आनी एक जमेची गोश्ट म्हणल्यार बरोबर आमची सिटींग अरेंजमेंट आशिल्ली. बरेचश्यो काही गोष्टी चर्चा प्रश्न उत्तरां कशी दिवप हे वजेर आमचे बरेचशे डिस्कशन जातालें
जरी ती म्हजे बरोबर एक वर्स एक टर्म सिनियर सुद्दां जर असले जाल्यार शी वॉज ऑलवेज एक ताजे कडेन एक विचारधारा आशिल्ली की शिकून घेवप ते मागीर ल्हान आसूं व्हड आसूं हो तुगेलो एक खाशेलो एक गूण आशिल्लो संत शांत आनी मोजके जे क्रिस्पी जे कितें जाय ते विशयान मांडून लोकांची सेवा करपा खातीर तत्परतेन असणारी बाय जेनिफर मोन्सेरात आद्य आमच्यान ना आनी हांव इतलोच म्हणटलो की जंय थंय आसा तिच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आनी तेज्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती दिवची इतलेंच ह्या वेळाचेर आयज एक व्हडलो दुखेचो दीस जावन आसा आमचे कलीग तशेंच बरे फ्रेंड आनी सगळ्या लोकांच्या मोगाची आनी सगळ्या लोकांक हेल्प करपी जेनिफर मोन्सेरात आमच्या मदें ना मागता देवा कडेन तेजेर बेसांव घालचें तेज्या आत्म्याक शांती दिवची स्वर्गाराज्यांत ताका खुशी दवरचे आनी तशेंच बेसांव घालचें तेज्या फॅमिलीचेर कित्याक ताकाय खूब दूख जालेली आहा आनी हांवें तिका सगळ्यांक म्हाजी हार्टफेल सिंपथी विश करता आनीक तुमी जाणा आयज ताका फाल्यां आमकां हे सगळ्यांकूच आहा आनी ते आमच्या मदले चड बेगीन गेल्ले आहा ताका लागून खूब दूख जाल्ली आहा लोकांक आनी सगळ्या लोकांक ते चड आनी चड मिस जातली. तर तुम्ही पळयलें की वेगवेगळे लिडर्स जेनिफर मोन्सेरात हांचे अंतिम दर्शन घेवपा खातीर ताळगांवां तांच्या घरा कडेन पावले. खुबशे जाणांच्यो यादी आसा तांचे बरोबर जशे रुडॉल्फाच्यो यादी आसा. रुडॉल्फ फेर्नांडीस जे सेंटाक्रूजचे आमदार आसा तांणी तिचे बरोबर काम केल्लें आसा. दोगांच्यो नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज आशिल्ल्या कारणान ती तेंचे दे शेअर अ कॉमन बाउंड्री थंय काम केल्लें आसा तांणी. सो हाज्या पयलीं तशेंच आमी आतां राजकीय रित्या पळयत जाल्यार हाज्या पयलीं रुडॉल्फ आनी बाबूश मोन्सेरात हांचे राजकीय वैमनस्य आशिल्ले म्हणजे रायवलरी आशिल्ली कारण हाज्या पयलीं बाबूश मोन्सेरात जेन्ना थंय निवडून आयलो तांणी रुडॉल्फाक हरयल्लो. सो राजकीय गजाली कुशीक दवरून पर्सनल गजालींचेर येतली जाल्यार पर्सनली एवरी वन इज हर्ट कारण जेनिफर मोन्सेरात ही अशी मनीस आशिल्ली जी सगळ्यांक लागीं घेवन वताली जी सगळ्यां बरोबर सारकीच आसताली. म्हणजे आमी पळयलें की वेदर इट इज ऑपोजिशन ऑर रुलींग जे तिजे बरोबर काम केलें किंवा तिजे बरोबर गेले कामा खातीर तिजे कडेन तांकां ती तशेंच त्याच हेतून रिस्पॉन्स करताली. आतां आमी तुमच्या मुखार हाडटा बायट. टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हांणी आज बाबूश मोन्सेरात हांचे ताळगांवच्या रेजिडेन्सार येवन आर्गां ओंपली जेनिफर मोन्सेराताक. फ्रेंड लेजिस्लेटर फॅमिली ऑफ तालिगांव एक बरें व्यक्तिमत्व जाणें आय थिंक कंपॅशनेटली शी हॅज वर्क पॅशनेटली शी हॅड डन वॉट एवर शी हॅड टू डू आनी आय हॅड अ व्हेरी क्लोज रिलेशन विथ हर एज अ फ्रेंड हू वी कूड टॉक टू इच अदर ऑन मॅनी इश्यूज पर्टेनिंग टू पॉलिटिक्स ऑर अदरवाइज. आज आय प्रे टू गॉड टू लेट टू हर मे हर सोल रेस्ट इन पीस एंड मे Babush, Rohit, Amit, and the whole entire Montserrat family be given the strength to overcome this irreplaceable loss. This irreparable loss is something which cannot be spoken about, but we have lost a good person, a person within us, a person within the midst of Talegaon, a person within the midst of the state of Goa. ज्या मनशान at various levels serve केलें गोंयाक. Put politics aside, as a human, she was an excellent human being, an excellent person to know. ज्या मनशान जेनिफराक वळखल्लें ताका खबर आसतलें जेनिफर म्हणटा तें कितें तें आनी खंयच्याय वेळार उलो मारलो पावप आपल्या प्रमाणे करप पॅशनेटली वॉज समथींग शी हॅज डन. वी विल रियली मिस हर विदीन द मिड्स ऑफ ऑल ऑफ अस. एट द सेम टायम आय वूड प्रे टू गॉड दॅट मे हर सोल रेस्ट इन पीस. रोहन खंवटे टुरिझम मिनिस्टर तांणी आतां येवन आर्गां ओंपल्या जेनिफर मोन्सेरात हांकां. जेनिफर मोन्सेरात हांचे पार्थिव सद्या ताळगांवच्या रेजिडेन्सार आसा आनी जशे तुमी विज्युअल्स आमी तुमकां आतां प्ले करतले तातूंत तुमकां दिश्टी पडटलें की जे तरेची गर्दी येत रावल्ली आसा आनी जे तरेची गर्दी हांगा सद्या एकठांय आसा तातूंत क्लियर आसा सद्या आमी उलयता तेन्ना 12च जाल्या म्हणजे फुडलीं 3 वरां भितर ती गर्दी वाडटली. आनी जे तरेचो जनसमुदाय आमी पळयलो आमी हालींच पळयलो की डॉक्टर केतन भाटीकार जेन्ना एक्सपायर जाले तेन्ना 20 ते 30 हजार लोक थंय तांच्या पार्थिवा बरोबर
म्हणजे ते चलत गेले. आमी पयले हाज्या पयलीं मनोहर पर्रीकर हांची जेन्ना देहांत जालो आनी तांचे जेन्ना पार्थीव कला अकादमी कडल्यान मिरामार हाडलें तेन्ना जवळ जवळ 1 ते 1.5 लाख लोक थंय आशिल्ले. आनी आतां दिसता हांगाय बी तशे 40-50 हजार तरी लोक आसतले. आनी जे तरेची थंय धांवपळ चल्ल्या, जे तरेचो थंय लोक येता ते पळयत जाल्यार अशें दिसता की हांगा पुलिसांक मोठें काम आसा. अजून क्लॅरिटी ना, पण आयडियली अशें दिसता की चर्च आसा पळय जी ताळगांव चर्च ती स्मशानभुमी हे सुमार एक जवळ जवळ 3 ते 4 किलोमिटराचें अंतर आसा. ते कंप्लीट अंतर चलून काडचें पडटलें आनी हळू म्हणजे तांचे पार्थीव मास जाल्या उपरांत थंयच्यान भायर सरतले आनी स्मशानभुमीन वतले. तांची लास्ट इच्छा अशी आशिल्ली की आपले अंतीम संस्कार हिंदू पद्दतीन करचे म्हणून, क्रिमेशन करचें म्हणून, बरियल करचें न्ही म्हणून, आनी ताज्या प्रमाणेच तें जातलें. खुबशे जाण आमकां ऑनलायन हांगा जॉयन जाता. प्रल्हाद पैंगीणकर म्हणटा भावपूर्ण श्रद्धांजली. एलिना पेरेरा म्हणटा मे हर सोल रेस्ट इन पीस. तुमचे आसा जाल्यार यू कॅन ऑलवेज कॉमेंट हियर, वील रीड इट आउट. कारण तुमच्यो भावना खुबशे जाण अशे आसा जे भायर आसा, एब्रॉड आसा, जेंकां येवपाकशें दिसता ते येवपाक पावूना. तांच्या खातीर आमी हे लायव्ह हाडटा आयडियली, कारण जेंकां घरा भायर येवपाक मेळूना तांच्या खातीर कळपाक की हांगा एक्झॅक्टली कितें चल्लां तें. दिलायला लोबो पाविल्ले आसा, जशी तुमी विजुअल्स पळयता दिलायला लोबो पाविल्ले आसा. कालूय आमी दिलायला लोबोक लायव्हाचेर घेतिल्ली. दिलायला लोबो ही जेनिफर मोन्सेरात हांची सगळ्यांत लागची कलीग म्हणून जाणा, कारण दोगांनी एकठांय काम केलां. सद्या तिगूच जाण लेडी MLAs आसा. भितर आसा डॉक्टर दिव्या राणे दिलायला लोबो आनी थर्ड आशिल्ली ती जेनिफर मोन्सेरात. सो तांकां लागून तेंचो एक क्लोज ग्रूप आशिल्लो. सो आनी ताका लागून तेंचे मदीं एकमेकां मदीं उलोवपूय खूब जातालें. काल जशें दिलायला लोबोन आमकां लायव्हाचेर सांगलें तें पळयत जाल्यार. सो आग्नेलो पेरेरा म्हणटा मे हर सोल रेस्ट इन पीस, डीपेस्ट कंडोलन्सीस टू हर फॅमिली मेंबर्स फ्रॉम पेरीस फॅमिली. मागे कुमार चिन्मणी म्हणटा रेस्ट इन पीस मॅडम. जो एफ शी अँड हर फॅमिली. I don't know, some of the comments are really bad, which I don't think people should comment at this particular time because someone is no more. Ideally, we should have a bit of sensitivity when we comment, because someone is no more, someone is not with you, someone is not with you to defend whatever allegations you are making. When they were alive, you should have gone and asked her all these questions. But at least, please, when we are showing this live, resist yourself, matso. Control yourself from making anything which is such bad. And this is my personal opinion and I firmly stand by it. Because she is no more with us, ताच्या फॅमिलीचेर हो मोठो घालो आसा. कोणे खंयचे पॉलिटिकल डिसिजन केन्नाय घेतले ताजो राग 4-5 वर्सां नंतर आतां ती नाच तेन्ना काडच्या परस तेन्ना डिसिजन घेतले तेन्ना कितले जाण वचून थंय तांकां प्रश्न विचारलो हो मेन मुद्दो आसा. आतां हांगा काडूं नाका. शी इज नो मोर विथ अस. रेस्ट इन पीस. हर सोल शूड रेस्ट इन पीस. कंटिन्यू बरें काम केलें ताजेर बद्दल उलोवचें पडटलें. शी वॉज वन ऑफ द मोस्ट सॉफ्ट स्पोकन MLA. शी वॉज एज अ टेन्युअर एज अ मिनिस्टर वॉज गुड. She had moved out from the shadow of Babush Montserrat. She had created her own identity. Being a woman, sometimes it's difficult, but she has made it. She has shown it. So we should fully respect her for that. She is no more with us, and she has gone too early. 56 she was. आमच्या मदले कितलेशेच जाण आसा जे 56 क्रॉस जावन आसा. सो शी इज 56 सिनियर सिटीजन जावचे पयलीं तिका मरण आयिल्लें आसा. सो एज वी सी द विज्युअल्स रायट नाव तिच्या ताळगांवच्या घरा कडल्यान हे विज्युअल्स भितरल्यान हे विज्युअल्स आसा. जे तरेचे लोक येता, जे तरेचे लोक थंय तांकां मेळपाक येता ते तरेचे पळयत जाल्यार तिची पॉप्युलरिटी दिश्टी पडटा. कळ्ळें. सो this is what it is. So right now then we'll play some old bites now, because right now nothing new is happening there. The things are being continued there. We are expecting more ministers to come. We are expecting chief minister to come. There is no clarity, and I'm hoping our reporters to give us the clarity whether they are chief minister will join for the funeral,
or he will come earlier to that. We will get that detail also. But right now we will go back and we will see जे बाकीच्यो हेजे पयलीं आमी उलयल्ले तेजे पयलीं उदय मडकयकर हांची बायट आमी परत प्ले करता की जे तरेन फुडें कितें जावपाचें आसा तेजे एक क्लियर इंडिकेशन मेळटा. एलिसन म्हणटा मे हर सोल रेस्ट इन पीस. सो वील सी द बायट ऑफ उदय मडकयकर एंड रेस्ट ऑफ द बायट्स. क्रिमिटोरियान आनी मागीर तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. एक 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम दवरलेलो 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रिमिटोरियान वचपाक सातिनेर. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रिमिटोरियान. आनी मागीर तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. जेनिफर मोन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले. हे एक काल ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो. हे MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला. बरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां दाखोवंक वताले. एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी चार वचपा नाकाले. आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले. ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगें सुटपाव करपाक तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगोय चेड्याक आनी फामिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपाक देवान आदार दिल्या पूण शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले ड्युटी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायली म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचे मदें ना जालें. देवाक मागता एक सोर्गीराय पावकर म्हणून तेजे बाबूच मनशाक आतां आनी तेजे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोसून दीत म्हणून आनी ते सोर्गीराय जेनिफर बाय दिवची मागता. तुम्ही फायनल रिॲक्ट करपाक गेले सो कितें सांगता? Whatever I know of Jennifer Bright, I've known her for the last more than 30 years. We are probably in late 90s and then now she was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to her. Very humble, very good person. She was elected from Talegaon constituency, but I have known her much before as just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss of a friend more than a legislator for me as far as I am concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family. केल्लें आसा ऑफकोर्स ताजे पयलीं बी तें आशिल्लें आनीक हांवें पळयलें की बाय जेनिफराची केन्नाच कंप्लेन्स आसना कितें सजेशन्स आनी वेरी कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स आनीक हे पद्दतीन ताणें आमच्या एसेंब्लीत इतली वर्सां काडलीं आसात खेळत. वी वील फील द वॅक्यूम आय मीन वी वील फील द वॅक्यूम आमकां मनाक सदींच याद जातली बाय जेनिफराची तेज्या बरे स्वभावाक लागून तेजे बरे कर्तुबाक लागून. अशे रितीचे आमदार जाय आशिल्ले आनी आसपाक जाय जे आपल्या लोकांची कदर करतात आनी आपल्या लोकांची आनी आपल्या गांवची सेवा करपा सोदीत तत्पर आसतात. हांव तेज्या आत्म्याक बरी शांती मेळची अशें मागता आनी तेजी फॅमिली जी आसा मोन्सेरात रोड तांकां सगळ्यांक बरी ताकद मेळची हें दूख सोंसपाक. कारण हें दूख अकस्मात येयल्लें आसा तें सारकें प्लॅनिंग करून जावन न्ही अकस्मात घडलेलें आसा आनी त्यामुळे तांकां तें दूख सोंसपाक भलायकी मेळची. In the death of Jennifer Montserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact,
last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive, and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. कशें कितें फुडें जातलें मास्क कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो हो टायम धरला सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान आनी मागीर थंय तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय मागीर क्रिमेशन जातलें जेनिफर मोन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले हे एक काल्ली ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो हे MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला व्हेरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां जावपाक वताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी चार वचपा नाकाले आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगीं सुटपाव करपाक तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगांय चेड्याक आनी फामिलीक ताका ही दूख वचून घेवपाक देवान ताका दिल्या पूण शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले घेवपी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायली म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचें मदें ना जालें देवाक मागता एक स्वर्गीराय पावकर म्हणून तेजे बाबूच मनशाक आतां आनी तेगे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोंसून दीत म्हणून आनी तें स्वर्गीराय जेनिफर बाय नमस्कार परत एकदा येवकार तुमकां पयले सकाळच्यान गर्दी चल्ल्या जेनिफर मोन्सेरात हांचे निमणे दर्शन घेवपा खातीर बाबूश मोन्सेरात हांचे घर ताळगांव तांचे मोन्सेरात फॅमिलीचे घर आसा थंय गर्दी चल्ल्या आमी पळयता जशें लायन इतली पावल्या पयलीं फक्त बंगल्या भितर लायन आशिल्ली गेटी कडेन पावली आतां गेटी कडल्यान फुटपाथार पाविल्ली आसा आनी जशें जसो वेळ वता जसो जसो 3 लागीं पावता तशी तशी ती लायन वाडत आसा सध्या हांगा थंय तांचे निमणे दर्शन घेवपा खातीर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे डॅडी थंय पाविल्ले आसा पांडुरंग सावंत हे पयलीं पासून BJPचे सिनियर कार्यकर्ते ते ZP आशिल्ले ते पाविल्ले आसा आनी तांणी तांचें दर्शन घेतलें थंय ट्रिब्यूट्स तुमी पळयताय विज्युअल्स ही इज पेईंग ट्रिब्यूट्स टू द डिपार्टेड सोल जशें तुमी जाणा म्हणजे जे डॅडी आसा तांचे जे वडील आसा ते पयलीं पासून राजकारणान सक्रीय आसा अजून म्हणसर ते सक्रीय आसा आनी तांकां जो एक मान आसा पक्षा भितर आनी सगळ्या राजकारणां भितर तो एक वेगळोच आसा कारण जेन्ना गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचें अस्तित्व पयलीं सुरू जातालें तेन्ना पासून ते भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा पयलीं ते जनता पार्टीक आशिल्ले नंतर भारतीय जनता पार्टी जाली सो तांणी तें दर्शन घेतिल्लें आसा आनी ते सद्या भायर सरल्या आमी भायर सरता आसतना तांचे कडेन उलयले वी वील रन इट्स बायट बिफोर वी गो फर्दर हय जेनिफर आनी हांव फर्स्ट टायम झडपी ज्या वेळार आमी झडपी आसले आनी आमचे बरोबर ती झडपी
तुम्ही कल्याण खूप काम केलं सो कितें कशें दिसलें ती खूप बरी असते, काम बरें करता. झेडपी तेज्या पयलीं सरपंच आसली, पंच आसली, मागीर आमच्या बरोबर झेडपी जाली, परत रिजन जाली, परत पंचायतीन गेली आनी मागीर आमदार जाली. ओके, जशें तुमी पळयलें की जेनिफर फर्नांडीस आनी सीएमाचे वडील आसा ते एका बरोबर झेडपी म्हणून काम करताले. पाळे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान ते आशिल्ले जाल्यार ताळगांवच्यान ती आशिल्ली आनी जिल्ला पंचायत हो एक म्हत्वाचो खांबो आसा ह्या डेमोक्रेसीन आनी त्या खांब्या वरवींच फुडली बाकीची डेमोक्रेसी फुडें वता. जशें आमी हाजे पयलीं उलयल्लें आसा, जेनिफर मोन्सेरात हांची कारकीर्द सुरू जाली एक पंचायत लेवलाचेर, नंतर जिल्हा पंचायत लेवलाचेर, नंतर आमदार जाली आनी नंतर मंत्री सुद्दां ती जाली. सो तांची कारकीर्द स्टेप बाय स्टेप ते फुडें गेल्ली आसा. कांय वेळा खिणा भितर आमचे बरोबर आसतले अलेक्स रेजिनाल्ड, कुर्तोरेचे आमदार. पूण ताचे पयलीं वील रीड सम मॅसेजीस वेरीन ब्रिगेड फर्नांडीस इटर्नल रेस्ट ग्रांट ऑन टू हर ओ लॉर्ड इन and let the perpetual light shine upon her, may her soul rest in peace. Amen. एलिसन म्हणटा may her soul rest in peace. आणि SPYB तो एक वेगळोच अकाउंट आसा. लॉस ऑफ लाईफ brings sadness in a family, may her lost soul rest in peace and may her family get comfort in this time of sorrow from she's Sunita Peris and family Penjim. May her soul rest in peace. It is Joaquin Diaz, Juliana Lorenzo Monta, may her soul rest in peace again. S. Saldana, in fact, some comments we wouldn't like to read because they are quite inappropriate. You can always hate me for this saying this, but quite inappropriate when someone is not amongst us. We should respect the time. We should also respect the incident or sentiments of other people. So right now आमचे बरोबर आसा संजय फातर्पेकर. संजय फातर्पेकर ही इज अ रिनॉन्ड फिशरमॅन जे नावशे आसता ते आमचे कडेन उलयले हेज्या पयलीं. नावशेच्यान तांणी वेगवेगळे फिशरमॅनांचे जे विशय आसा ते मुखार काडटा. सो संजय फातर्पेकरा कडेन आमी उलयले हेज्या पयलीं, तांची बायट आयकया. सो वील ऑल्सो कम टू नो द पब्लीक कनेक्ट दॅट शी हॅड. संजय, तूं हांगा लागीं काकरा रावता आनी एज जेनिफर मोन्सेरात आमचे मदीं ना. एज अ लोकल तुका कशें तेजें हें जालो सपोर्ट दिना? एज अ लोकल ती आयज आमच्या मदें ना, पूण मॅडमीन आमकां जायतें हेल्प केलें एज फिशरमॅनाक. अशी गोंयांत एकूच आमदार आहली ती आमकां केन्नाच तियेन ना म्हणूंक ना आनी जायते फावटी आपूण स्वता आमकां ती सेक्रेटरीन लेगून घेवन गेलेली. आयज व्हडलें दूख कहें आमकां की आमच्या मदें जी आमची सदांच आमकां हेल्प करपी आयज आमच्या मदें ना. ताका लागून एक सांगपाक लागून आयज मातशें दूख दिसता की जेन्ना कसलो आमचो फिशिंगेचो इश्यू आहा ती सदांच घेताले, एसेंब्लीन उलयताली, म्हणजे आमकां डायरेक्ट मिनिस्टरीन कडेन वताले आनी आपूण सॉर्ट आवट करताले. जेन्ना 2017 आमची सबसिडी बंद करपाचो टायम येयलोलो तेन्ना मॅडम आमकां स्वता गाडयेन आपले घेवन गेली आनी आमी फिशरमॅन आहले 8-10 जाण आनी स्वता जेन्ना विनोद पालेकर तेन्ना फिशरी मिनिस्टर आहलो त्या टायमार तिणी एकूच सांगलें, हे गरीब लोक, हे गरीब हेंची तूं बंद करिनाका आनी आयज पासून हे गोंयचे जे फिशरमॅन आहा टेरिटरी हे सबसिडी पेट्रोल सबसिडी ती मेवता वर्साक ती घेतात. ताका लागून दुसरी आमकां कहलें ते इलिगल बाबतींत ते कितें सदांच आमकां ती हेल्प करताली आनी जायते म्हणजे केन्ना ती आमकां सांगलें केन्नाय तुमकां कितें गरज जाल्यार आपणाक सांगा, आपूण तुमच्या सदांच आनी केन्ना आमकां ती आपलो टायम दिताली. आतां एक व्हडली आमकां दूख कशी जाली की जी मनीस सदां आमकां हेल्प करताली आमच्या बरांना आतां तशें आमकां आमचो बाबूश MLA तेणी तोय आमकां हेल्प करता, तेणी पासून ना म्हणूंक ना, पूण आतां कितें आहा तें फुडलें आमी आमच्या MLA सांगताले बाबूशाक. तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक्चुअली तुमी सांताक्रूज पडटा आनी ते तालिगांवचे आसून दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक मदत करताले आमकां. म्हणजे कितें आसता एक MLA जो कितें आहा ते आपले जे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू तिका थोड्यांक कशें दिसता की आपूण गोंयची आनी आपूण गोंयच्या लोकांक खेळपा ते भायर तिचे चिंतप आहले, तिचे विचार तशे आहले आपूण तालिगांवचीच न्हू पूण आपूण गोंयची.
सगळे गोंयचें कितें दूख सूख ती घेताली आनी चड करून तिचो हे बारीक फिशरमॅन आहा न्हू तिचेर आमचो फोकस आसला आनी ती सदांच हेल्प करताली आमकां कसल्याय टायमाक ती आमकां केन्नाच ना म्हणून आयज तेन्ना आमचे मदीं म्हणजे ते लॉस फक्त तालेगांवाक न्ही सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी पणजे सगळ्यांक गोंयकारांक म्हणटा चड म्हाका दिसता की हें लॉस जाला ते आमचे सांताक्रूज तालेगांव पणजेक न्हू पूण जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आहा हे फिशरमॅन आहा तिका व्हडले लॉस जाला चड कित्याक आनीक आमकां हेल्प चड कोणाचोच नाहलो तेचो आतां हे पोखरी कोण भरून काडूं शकता जेन्ना पोखरी निर्माण जाला म्हाका अशें सांगूंक दिसता की आयज ती आमच्या मदें ना पूण तिचे दोग पूत आहा म्हाका दिसता एकल्या पुतान तरी आवयचे आवयच्या नांवान तालेगांव सांबाळचें तशेंच जे आमचे फिशरमॅन लोकल फिशरमॅन आहा ते सगळे तिकाय सदांच तुमचो आदार दिवचो आनी आमकां मातशें तुमी राखचे कित्याक नाजाल्यार हे फिशरमॅनूय सोंपताले कितें तितले ते नुस्तेकारांक पावला ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक सदांच ती पावला आनी तिणें सदांच सांगलें केन्नाय कसलोय प्रॉब्लेम आपणाक फोन कर आनी तिका रात चलून आमचे फिशरमॅन फोन करून उरचेले जे सांगताले मॅडम अशें अशें चलता ती आपलो मनीस धाडटाले थिंगासर हय हें तिचें सदांच आमकां उतर बरें आहा देखून आयज आमकां दूख कही जालें की आमचे मदें जी सदांच कितें आसता बरो मनीस आसता सदांच देव पयलो वता पूण अशें म्हणणी आहा पूण हें आसता तिच्यान तें नशिबाचें न्हू कोणाच्यान हाडूंक जायना तशें तुमी पळयलें संजय फातर्पेकार नरेट करताले की आपलो अनुभव कितें आशिल्लो तिजे बरोबर फिशरमॅन म्हणून आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो संजय फातर्पेकर हो लिडर आतां खुबश्या जाणांक जांकां खबर ना तांच्या खातीर संजय फातर्पेकाराची पयली हिस्ट्री सांगची पडटली जाका लागून तुमकां रिलेट जातलें संजय फातर्पेकर हो असो मनीस आसा जेन्ना नावशी मरिना येता म्हणून कळ्ळें तेन्ना सगळ्यांत पयलीं विरोध करपी आनी लोकांक एकठांय करपी तो मनीस कारण फिशरमॅनाचें लायव्हलीहूड सेव करपा खातीर जर मरिना येत जाल्यार आमचो कंप्लीट नावशेचो गांव ना नपयत जातलो काबार जातलो अशी फिलींग घेवन तो फुडें सरलो आनी ताच्या उपरांत ताणें आंदोलन केलें आनी तें आंदोलन सक्सेसफूल जालें सो असो हो मनीस सद्या तुमी पळयतात गव्हर्नर आयिल्ले आसा पी अशोक गजपती राजू गोवा गव्हर्नर हांगा आयिल्ले आसा ते पाविल्ले आसात एट द रेजिडेन्स ऑफ बाबूश मोन्सेरात गव्हर्नर हाजे पयलीं राजेंद्र नार्लेकर जे केरला आनी तमिळनाडूचे गव्हर्नर आसा ते पाविल्ले आनी आतां स्टेट गव्हर्नर पाविल्ले आसा ते अंतीम दर्शन घेतले काल तांकां इन्फॉर्म जालां आसतलें बिकॉज बींग मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली कोणूय एक्सपायर जाता तेन्ना फर्स्ट यू हॅव टू इन्फॉर्म दी गव्हर्नर तुम्ही पळयतात गव्हर्नर आयल्या ते भितर गेल्या आनी ताचे उपरांत भितरले विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार हाडटले आनी ते जर बायट दिता आयडियली ते बायट दिता जाल्यार बायटूय तुमच्या मुखार हाडटले ही लायव्ह सकाळच्यान आमी तुमच्या मुखार हाडटा आनी तो मेरेन आमी चालू दवरतले जो मेरेन थंय फ्युनरल कॉटेज भायर सरना जो मेरेन मास जायना जो मेरेन स्मशान भुमी कडेन ते फ्युनरल कॉटेज वचनात इन बिटवीन आमी वाचता आंतोनेता फेर्नांडीस म्हणटा मे हर सोल रेस्ट इन पीस अँड गिव हर फॅमिली करेज टू बेर द लॉस ओके सो एस साल्डाना म्हणून तो म्हणटा की वर्क फॉर हर एज अ ग्राफीक डिझायनर फॉर हर BJP सोशल मिडिया पेज इन 2023 सो दीस इज द आयडेंटिटी सो कोण समज तुमकां कॉमेंट करपाचें आसा जाल्यार प्लीज वेलकम टू कॉमेंट हियर वील रीड इट आउट सो दॅट युअर विशीस आर कन्वेड टू लार्जर मासीस भितरल्यान विज्युअल्स हाडटा ते प्रमाणे गव्हर्नर सद्या इज लेईंग रेथ on the mortal remains of late Jennifer Monserrat, the MLA from Talegaon constituency, 3-time MLA, 1-time minister. So आम्ही आता प्ले करता तुमच्या मुखार गव्हर्नराची बायट फर्स्ट रिएक्शन ऑफ गव्हर्नर पी अशोक गजपती राजू. Visit and we've lost another of our people's representatives. So there is a problem, and any loss is a loss for everybody. And we wish that the soul gets eternal peace. Om Shanti. Thank you. सो ह्या आशिल्ले पी अशोक गजपती राजू गोवा गव्हर्नर तांणी दर्शन घेतलें आनी भायर येवन बायटूय दिली ही सेज दॅट इट इज लॉस फॉर एवरी वन
ही हॅज ऑल्सो प्रेड फॉर द डिपार्टेड सोल. आज सकाळच्यान टोटल 2 गव्हर्नर आयले. पयलीं राजन आर्लेकर जे तमिळनाडू आनी केरळाचे गव्हर्नर आसा ते येवन गेले. ही बींग गोवन ही हॅज ऑल्सो वर्कड वीथ हर, सो ताका लागून गेले. आमी पळयता जे लोक येता ते फक्त अशें ना की बाबा तिका खंयच्यान तरी पयसच्यान वळखता, पूण जे लोक येता, जे लिडर येता, जे सामान्य लोक येतात तांणी पर्सनली तिच्या बरोबर काम केलां आनी ताका लागून तांकां तें फील जाता की तिजे लॉस म्हणजे तिजे एबसेन्साक लागून जे लॉस आमकां जातलें तें कितलें आसतलें. जशें आमी काल म्हणटाले तशें केन्ना मनीस आसता तेन्ना तिजे घडये किंवा ताजे घडये प्रेझेन्स आमकां कळना, पूण तो ना तेन्ना आमकां कळटा. खूब फावटी होच एक आमचें दुखणें आसा की कोणाक बरें म्हणटा आसतना 10 फावटी चिंतचें पडटा, कारण मागीर आमकां लेबलिंग जाता. पूण खुबशे जाण अशे आसा जे जेनिफर मॉन्सेरात सारके आसा जे सायलंटली काम केलें, जेंकां आमकां घडये ते प्रेज करपा खातीर आमकां केन्नाच वेळ मेळूना. नाव वी आर टॉकिंग. आनी जशी विज्युअल्स पळयता, रमेश तवडकर वेन ही केम इन दी मॉर्निंग ही वॉज क्वायट इमोशनल, कारण ही हॅज वर्क वीथ हर आनी इट इज व्हेरी सॅड टू सी. कारण बाबूश मॉन्सेरात आनी रमेश तवडकर सद्या कॅबिनेट कलीग आसा, पुणून जे पयलीं ताणें काम केल्लें आसा. सो आय थिंक वी आर गेटिंग मोर विज्युअल्स. Okay, we are being joined by Alex Reginald, Kurtorim MLA, the one who has worked closely with her. Alex Bab, येवकार तुमकां. आणि टेल अस अबाउट युअर एक्सपिरियन्सीस विथ हर. तुमी तांचे कडेन इंटरेक्ट करताले, ताजे म्हणजे वेन वॉज युअर लास्ट इंटरेक्शन दॅट हॅज हॅपन्ड? So she's a nice. Last interaction was about 2 months back. And 2 months back I spoke to her. And she was quite sick, and it was so sad to see her like that. But anyway, God has His ways. She's a nice person, a kind person, and name it. So many good qualities she has. I had a wonderful experience. I know her for many years. She was the chairman of Zilla Panchayat when she first got elected. And I also got elected, and I got to be the chairman of the South Goa Zilla Panchayat. Many years as a Congress MLA, as a Congress, we have worked together. Then she joined the BJP. Then I went independent. But our relationship was, she was so nice, a person. We really will miss her in the assembly. Yeah, tell us about your memories with her, being a assembly colleague, being colleague. Otherwise, also she is in BJP. You are also supported BJP right now. Tell us about your memories. My memories with her was when she was the chairperson of North Goa PDA. And then at that time I had gone to her for one file. So she immediately gave instructions and she said, Regis' file has to be given today itself. See, these are small things which matter, when it comes to being human, when it comes to being beyond a politician. So I would call her somebody beyond a politician. I would call her somebody who is loving and who is, very helpful. And certainly we will miss her in the assembly. Okay, so that as a tribute, if you want to give tribute to Jennifer Monsserrat, which is a one thing that you feel that we should do, which would be a tribute to her departed soul? We should have a nice library or something in her name, something that will be remembered. Because roads and all that you can name after somebody, but libraries or some home for the aged or some special school or something, one center of special children, I would call it a very fitting tribute for her. Because my acquaintance, what I know her, she was so human and so nice.
Okay, thank you very much, sir, for joining us. Yeah, Yes. Sheila Alex Reginald, Yes, he remembers her as a nice human being, someone who's humble, down to earth. Yes, And as he said, the best tribute for her Yes, would sir. be to have a library or home for aged or home for needy people to that extent in her name. So right now we'll play some visuals. Before that, आमचेकडे messages येत असा. We'll read those messages. Celestian Fernandez says, may her soul rest in peace. Alcino Costa says, this is the second loss for BJP party. Mayuri Tamboskar says, may her soul rest in peace. Om Shanti. Santosh Kamath says, Dev त्यांच्या आत्म्याला शांती देव. So cutting across the religious lines, cutting across the political lines, cutting across the geographical lines, she was popular. And someone जी जेन्ना आशिल्ली त्या टायमाचेर आमकां तिका ड्यू क्रेडीट दिवपाक मेळुना, which we are feeling bad about, but she should be credited for creating her own identity in the world where it is very difficult to move out of a shadow. People might talk about nepotism, but there are some exceptions where you couldn't call her as a nepotism, product of nepotism, because she has climbed from the panchayat level to ZP level. She was ZP chairperson also, because many things we forget, and आमचे गेस्ट आसा ते याद करून दिता. ती ZP असताना सीएमांचे जे डॅडी आशिल्ले तिच्या बरोबर तांच्या बरोबर काम केला. ती ZP चेअरपर्सन असताना रेजिनाल्ड साऊथ गोवा ZP चेअरपर्सन आशिल्ले ताचे बरोबर काम केला. ती MLA जाली, 3 टाइम MLA जाली, 1 टाइम मिनिस्टर जाली, and she kept her popularity on in the constituency which is represented by 2 different and diverse kind of people. One are the OBC people who are living there for ages, who have maintained greenery, who are still आम्ही पहिले पोरसू बिरसू रोयता तर, and the other kind of people who are neo तळगांवकार, you can say, जे नंतर आयिल्ले आसा, जे पणजे रावपाक आयले तेन रियलायज पणजे जागो ना म्हणून तळगांव रावता. And even now people say ki to live in Thalgaon it is good because it is much, roads are better, infrastructure is better. So we actually try to get connected to some of the political rivals of her, but I won't name them, but they refuse to come on air. But there are many political rivals who actually came, and then because they are very close to her as a person. So somewhere we have to move beyond our political rivalry and behave like a person, and that we can see right now की कितलेशेच जाण आता सध्या as we speak, as we go live, कितलेशेच जाण तांच्या बंगल्या भायर लायन करून उबे आसा तांच्या अंतिम दर्शना खातीर, म्हणजे एक शेवटचे दर्शन घेवन वचचे म्हणून. सो हे जर पळयत जाल्यार सध्या आमी उलयता आसतना 12:40 जाल्ली आसा. The countdown has started. 3 o'clock तांची funeral cottage will be going from her residence to the church, आणि मागीर तांचेर स्मशानभुमीचेर तांचे अंत्यसंस्कार जातले. I will be joined by my colleague Sachin Sulekar, but before that watch these visuals as we have Sachin Sulekar to continue with this live. There is a problem, and any loss is a loss for everybody. And we wish that the soul gets eternal peace. Om Shanti. Thank you. तुम्ही फायनल रॅक्स करपाक गेले, सो कितें सांगता? Whatever I know of Jennifer Bright, I've known her for the last more than 30 years. Probably in late 90s and then she was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to her. Very humble, very good person. She was elected from Talegaon constituency, but I have known her much before as just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss. It's a loss of a friend more than a legislator for me as far as is concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family. केल्लें आसा. ऑफकोर्स ताजी पयलीं बी तें आशिल्लें, आनीक हांवें पळयलें की बाय जेनिफराची केन्नाच कंप्लेन्स आसनाशिल्ली, कितें सजेशन्स आनी व्हेरी कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स. आनीक हे पद्दतीन ताणें आमच्या एसेंब्लीत इतली वर्सां काडलीं. आसात खेळत वी वील फील द वॅक्यूम
आय मीन वी वील फील दॅट एक्टीन आमकां मनाक सदींच याद जातली बाय जेनिफराची तेज्या बऱ्या स्वभावाक लागून तेज्या बरें कर्तुबाक लागून अशे रितीचे आमदार जाय आनी आसपाक जाय जे आपल्या लोकांची कदर करतात आनी आपल्या लोकांची आनी आपल्या गांवची सेवा करपा सोदीत तत्पर आसतात हांव तेज्या आत्म्याक बरी शांती मेळची अशें मागता आनी तेजी फॅमिली जी आसा मोसरात तांकां सगळ्यांक बरी ताकद मेळची हें दूख सोंसपाक कारण हें दूख अकस्मात येयल्लें आसा तें सारकें प्लॅनिंग करून जावन न्ही अकस्मात घडलेलें आसा आनी त्यामुळे तांकां तें दूख सोंसपाक भलायकी मेळची In the death of Jennifer Monserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact, last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. कशें कितें फुडें जातलें मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले 1 वर एक असो टायम दवरलेलो 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान आनी मागीर थंय तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय मागीर क्रिमेशन जातलें जेनिफर मॉन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले हे एक काल्ली ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो हे MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला बरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां जातलो कोताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी इतार वचपा नाकाले आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगीं सुद्दां करपा तशेंच तेगे फॅमिली बाबुशाक तेगे दोगोय चेड्याक आनी फॅमिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपा देवान आदार दिल्या पूण लागत शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना तेव्हा आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले ड्युटी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायली म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचें म्हाजें नांव जालें देवाक मागता एक स्वर्गीराय पावकर म्हणून तेजे घरकाराचो बाबूच मनशाक आतां आनी तेजे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोंसून दीत म्हणून आनी ते स्वर्गीराय जेनिफर बाय दिवची मागता परत एक फावट येवकार तुमकां आयज जे एक दुखेद बातमी आमकां काल आयकपाक मेळ्ळी ताजे आयज आमी हे लायव्ह तुमच्या मुखार घेवन येता हो सेशन आनी तालिगांवची MLA जेनिफर मॉन्सेरात हांकां दुखद निधन आयिल्लें आनी ताच्या उपरांत आयज तांच्या घरा कडेन निमणे दर्शना खातीर तांचे पार्थिव ताच्या दर्शना खातीर जे जनसमुदाय आमकां पळोवपाक मेळटा अक्रॉस द पार्टी लायन म्हणा किंवा तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलेच न्ही जाल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भायर सुद्दां तांचे जी एक कनेक्ट आशिल्ले ते सगळे लोक येतात हांगासर एक निमणे दर्शना खातीर ते विज्युअल्स सगळ्यान पयलीं आमी तुमच्या मुखार दाखोवपाक सोदतात हे विज्युअल्स जे आसा ते थेट तांच्या निवासस्थाना वयल्यान तुमकां दिश्टी पडटले आमच्या स्क्रिनीचेर इफ आय कॅन रिक्वेस्ट आवर PCR टीम टू प्लीज प्ले दीस विज्युअल्स कारण खूब म्हत्वाची गजाल आसा ज्या तरेन लोकांची
हजेरी हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. तुमी पळोवपाक शकता लोकांच्यो लायनी लागिल्ल्यो आसा आनी ह्या सगळ्या भितर लोक एक निमण्या दर्शना खातीर तांचे निमण्या दर्शना खातीर आयज तांच्या निवासस्थानाचेर पाविल्ले आसा. सगळ्यांच्या मनान एक कळवळ नक्की दिश्टी पडटा. इमोशनल जाल्ले आसात खुबशे लोक. आमकां ह्या वेळार खुबशे अशे जाणटी दिश्टी पडली जांकां वॉकर सपोर्ट घेवन सुद्दां थंयसर हाडिल्ले, म्हणजे तांकां येवचें पडलें थंयसर, कारण तांचो कनेक्ट आशिल्लो. प्रत्येक व्यक्तीक ती वळखताली आनी आयज जेन्ना ह्या संवसाराक अंतरल्या उपरांत एक निमण्या दर्शना खातीर आमी पळोवपाक शकता डिलायला लोबो, तांचे कलीग, तांचे सगळे क्लोज आशिल्ले इन फ्लोर ऑफ दी हावस म्हणा किंवा तांचे पॉलिटिकल करियरान डिलायला लोबो सुद्दां हांगासर पाविल्ले आसा. जे विज्युअल्स तुमी पळोवपाक शकता स्क्रिनीचेर. आमच्या बरोबर कांय वेळान हनुमंत जर आमकां कनेक्ट जावपाक शकता ग्रावंडा वयल्यान, आनी ते विज्युअल्स तशेंच सद्या लोक थंय आयल्या ताच्या बद्दलची म्हायती आमी घेवया. आमी सकाळच्यान पयले जे निवासस्थानाचेर जायते लिडर्स सुद्दां, तामिळनाडूचे जे गव्हर्नर आशिल्ले ऑनरेबल राजन आर्लेकर ते सुद्दां पाविल्ले. कांय खिणां पयलीं गोंयचे गव्हर्नर पी अशोक गजपती राजू सुद्दां हांगासर येवन गेल्ले आसा. तशेंच आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा ते हिशोबान CM सुद्दां पावपाचे आसा अशें आयकुपाक मेळटालें. तांचे ह्यान फुडें जे टायम आसतलो, कसो आसतलो, कितें आसतलो, हे आमी उदय मडकयकर हांचे कडल्यान आयकलें. आमी ती बायट पयलीं आयकया कारण खूब म्हत्वाची आसा. जायते लोक हांगासर आतां येवपाक सोदतात, सो टायम कन्स्ट्रेंट आसतलो आनी ताच्या उपरांत तांचे जे पार्थीव आसा ते तालिगांवच्यान जे सांतिनीज हांगासर थंय व्हरतले. पूण ताच्या पयलीं बाकीचे विज्युअल्स दाखोवच्या पयलीं आमी उदय मडकयकर बाब हांच्यांनी जे सांगलें तें आयकुया. उदय मडकयकर बाब. एक गोष्ट आसा जी स्क्रिनीर तुमी पळयतात, तालिगांवची ही विज्युअल्स आमी तुमकां दाखोवपाक सोदतात. तालिगांव चडशी शॉप्स आनी बाकीची जी कामां आसा ती सद्याक बंद दिश्टी पडटा. ही कोणी ही स्वता जावन दवरलेली गोश्टी आसा, ही आमकां मेळटा ते हिशोबान हो मार्केट आसा तालिगांवचो जो सद्याक क्लोज दिश्टी पडटा. म्हाका दिसता ही एक पॉप्युलरिटी आसा. लोक आपूण जावन एक आपल्या तरेन निमण्या दर्शनाक तर पावले जाल्यार आपल्या तरेन श्रद्धांजली दिवपाचो प्रयत्न करता आनी ही एक खूब म्हत्वाची गजाल आसा. आमी अशा तरेच्यो खूब कमी गजाली पळयता. जेन्ना खंयचे लिडर ह्या संवसाराक सोडून वता तेन्ना अशा तरेच्यो गजाली जेन्ना जाता तेन्ना लिडराचे पॉप्युलरिटी कितें आसा ताजो एक अंदाज येता. हे सद्या विज्युअल्स तुमी तालिगांवचे पळयता. तालिगांव मार्केट सद्याक शोकाकाट पसरलेलो आसा आनी एकदम जे मार्केट आसा ते बंद दिश्टी पडटा. चडशी शॉप्स जी आसा ऑलमोस्ट बंद आसा. हे एक दाखयता की कशा तरेन तांची एक पॉप्युलरिटी आशिल्ली आनी लोक तांकां कितले मानताले हे सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. हे विज्युअल्स तुमी पळयतात ते हिंदू स्मशानभुमी आसा त्याची तयारी थंयसर चलिल्ली आसा. हे विज्युअल्स तुमकां आमी थंयच्यान जे लायव्ह विज्युअल्स आसा ते तुमकां दाखयतात. जे सांतिनीज हांगासर हिंदू स्मशानभुमी आसा थंयसर तांची निमणी विधी अंत्यसंस्कार जे आसा ते जातले आनी तेदे वेळार हे सगळे तयारी जी आसा ती चालू आसा. एक इत्सा तांची आशिल्ली, शेवटची इत्सा की तांकां हिंदू पद्दतीन तांचेर अंतीम संस्कार जावचे आनी त्याच फाटभुंयेचेर सद्याक जे सांतिनीज हांगासरली जी हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर ती तयारी आसा ती चालू आसा. ह्याच्या फुडलो शेड्यूलूय खूब म्हत्वाचो आसा. सो त्या खातीर हांव मागता की उदय मडकयकर हांच्यांनी जे सांगले ताचे बद्दल आमी मातशें एक लक्ष मारुया. कितें आसतलें, कितलो पर्यंत घरा कडेन पार्थीव लोकांच्या निमण्या दर्शना खातीर लोकांक हांगासर आसतले, हे सगळे उदय मडकयकर बाब हांचे कडल्यान आयकुया. Wanting to serve the public. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनीज. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनीज क्रेमेटोरियान आनी मागीर थंय तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. सो हे आशिल्ले उदय बाब जांच्यांनी जो फुडली जी आसा
त्यो गोष्टी सांगल्यो. 3 पर्यंत घरा कडेन पार्थिव जे आसा ते अंतिम दर्शना खातीर आसतले. सो हांव जे लोक आसात तांकां समजोवपा खातीर ही गोष्ट सांगता जे येवपाचे आसा थंयसर तांकां सुद्दां, कारण जो टायम जो आसा तो कन्स्ट्रेंट आसतलो. ताच्या फुडें मागीर चर्चींतल्यान अरावंड एक 4:30 ह्याच्या दरम्यान जे पार्थिव आसा ते सांतिनेज हांगासर तांचे जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर व्हेले वतले आनी उपरांत तांचेर निमणे संस्कार जातले. आयज सकाळच्यान खुबशे जे लिडर्स आसा तांच्यांनी आपले जे ह्या वेळार जे हांगासर मनोगत आसा ते सुद्दां तांच्यांनी तांचे प्रती जी संवेदना आसा ती व्यक्त केल्ली आसा. ग्रावंडा वयल्यान हनुमान आमच्या बरोबर आसा. हनुमाना कडेन वळुया आमी. हनुमान, आवाज आयकुपा येता? हय, आयकूं येता. हनुमान, म्हाका दिसता गर्दी आतां सद्या वाडत गेल्लेली आसा, कारण हांव तुज्या फाटल्यान विज्युअल्स पळयता, लायनी लागिल्ल्यो आसा, पुलिसांनी सुद्दां कंट्रोल करपाक सुरू केल्लें आसा. आनी हे तुमी विज्युअल्स पळयतात ज्या तरेन तांचो जो एक कनेक्ट आशिल्लो, तांच्या प्रती जो एक मोग आशिल्लो लोकांचो, आनी त्या तरेन सगळ्या घटकांतले लोक जे आसा ते हांगासर पाविल्ले आसा. हे विज्युअल्स लायव्ह तुमी पळयतात ज्या तरेन लायनी उब्यो आसा, तशेंच कांय लोक आपूण जावन जांकां हेल्प घेवन येवचो पडटा ते सुद्दां हांगासर पाविल्ले आसा. आनी तांकां सुद्दां जे वॉलेंटियर्स म्हणपाक शकता किंवा कार्यकर्ते सुद्दां थंय आपूण जावन फुडें येवन प्रत्येकाक मदत करपाचो प्रयत्न करतात आनी एक निमणें दर्शन मेळचें प्रत्येकाक म्हणून सगळेच जाण ट्राय करता. पूण म्हाका दिसता जनसमुदाय खूब वाडला. हनुमान, कितें पळयता सद्या ग्रावंडार? तूं पळोवंक शकता की तेजे लायन जी आसा ते बाबुसेच्या घरा कडल्यान जेनिफराक जे पळोवपाक लोक आयल्या ते लायन इतले वाडत गेल्या. घरा भायर सुद्दां तुम्ही तशीच गर्दी पळोवंक शकता. रस्त्यार सुद्दां तशी गर्दी पळोवंक शकता. रस्त्या कुशीक ते पार्किंग ज्यो गाडयो लायल्ले 2 व्हिलर 4 व्हिलर ते सुद्दां पळोवन तुमकां इतलेच सगळ्यांक पब्लिकांक गमले आसतले की ते कितले कनेक्टेड आशिल्ले. तशेंच आयज आमी पळयता की तालिगांवचे शॉपकार, तालिगांवचे जे धाकटे शॉप्स आसा, शोरूम आहा, ते सगळे एज अ मार्क ऑफ रिस्पेक्ट म्हणून ते सगळे आयज बंद दवरिल्ले आसा. कित्याक म्हणजे ते सगळेच लोक आयज दर्शन घेवपाक लास्ट निमणे टायम पळोवपा खातीर जेनिफराक त्या खातीर ते हांगा पाविल्ले आसा. आनी त्या कारणाक हे सगळे गर्दी, हे जो लायन आहा ते वाडत चल्ले लोकांचे. कित्याक तालिगांवचो फूल बाजार ऑलमोस्ट बंद जाला. ऑलमोस्ट फूल बाजार सांगूंक शकता. फूल शटर बंद करून ते लोक पाविल्ले आसा हांगा पळोवपा खातीर. बरोबर हनुमान, पूण लोकां कडेन उलोवपाचो हितून प्रयत्न केला आसतलो. लोकांचे जी संवेदना आशिल्ली ती कशी व्यक्त जाता? कारण थोडे जाण कॅमेराचेर उलोवपाक सोदिनात, पूण तुमचे कडेन जर उलयले आसतले, सो लोकांची जी संवेदना आसा ताजे बद्दल थोडें कितें सांग म्हाका. लोकांचो म्हणणें इतकेंच आशिल्लें की लोकांक जे रिकनेक्ट आशिल्ले ते व्हडले उलोवन दाखयनाशिल्ले, ते मिडिया मुखार आपले सगळे कामां दाखयनाशिल्ले. पूण लोक ते तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसूं, सांताक्रूज आसूं, पणजे आसूं किंवा गोंयचे खंयच्याय भागांतल्यान तेज्या कडेन आयले जाल्यार ते अशे मदत केन्ना करिना अशें म्हणिनाशिल्ले. ते आपणा कडेन जाता तितले ते काम मदत करताले. तशें आमी एक फिशरमॅनाक हांगासर मेळ्ळे, जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा, पूण तो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. पूण ताका मॅडम जेनिफर मोन्सेरात तेणी ताका खूब हेल्प केल्या आनी ते तेंच्या कम्युनिटीक खूब आवडला. ते गेल्या, ते आयज आमचे मदीं ना म्हणून तांकां तो खूब एक व्हडलो लॉस म्हणून तेणी सुद्दां एक आपले दुःख व्यक्त केले. आमी सगळे पळयता की हांगसर तेंचे जे भावना आसा न्ही ते फक्त वोटर म्हणून न्ही किंवा ते MLA म्हणून न्ही, पण तेजे ते सोशल कार्य ज्या रितीन ते कनेक्ट करताले, ज्या रितीन ते वागताले लोकां मदीं, तो एक मोठो हे आहा, एक मोठो व्यक्तित्व आहा तेंचो. हनुमान बाब, म्हाका दिसता हे सगळी तयारी सद्याक चालू आसा. म्हाका ताजे बद्दल थोडें कितें सांग, कारण 3 पर्यंतचो टायम सांगिल्लो आसा आनी ज्या तरेन जनसमुदाय येता थंयसर लोक येतात थंय, सो हो टायम कन्स्ट्रेंट आसा आनी टायम हो फुडें कसो मॅनेज जातलो हाजे बद्दल थोडें कितें सांग म्हाका. टायम तेंच्यांनी निर्धार केल्ले आसा. 3 मेरेन तेंचो पार्थीव शरीर हांगा लोकां खातीर तेंच्या घरा कडेन आसतले. लोक संख्या वाडत चल्ल्या. आमकां दिसता की 3 जाल्यार पासून लोक येयत आसतले, पळयत आसतले आनी 3 जाल्या उपरांत मागीर चर्चीन आसतले, तेंचे मास आसतले. ते तेच्या उपरांत थंयसर ऑलमोस्ट 1 वर आमी एक्सपेक्ट करता की 1 वर तरी ती मास चलतली. आनी तेच्या उपरांत थंयसर सांतिनेज सिमित्री जे आसा थंयसर ऑलरेडी तयारी चालू केल्ली आसा.
सांत्रे सिमित्रीचे भितर सगळे धुवून गुलाबी लावून सगळे तयारी केल्ली आसा. कित्याक म्हणजे एंड टायमार आनीक काय अशें गडबड जावंक जायना, आनीक लेट जावपाक जायना. कित्याक म्हणजे लोकांची संख्या वाडत चल्लेली आसा आणि साहजिक आसा की क्रावड वाडटले आणि तशें म्हणजे आमी अजून मेरेन पळयता की लिडर्स येता वता. सो त्या खातीर आमकां 4:30 मास सोंपल्या उपरांत 4:30 थंयसरल्यान सिमिट्री भायर तांकां घेवन वयतले. सो 5 मेरेन आमी एक्सेप्ट करूं शकतात. म्हाका तूं एक सांग, ही लायन आतां जी लागिल्ली आसा, सो आमी पळयतात लायव्ह विज्युअल्स पळयतात आमी, जे गिरीश चोडणकर आसा GPCC प्रेसिडेंट जे आसात ते ऑलरेडी पाविल्ले आसा आणि जशें आमी म्हणटा की अक्रॉस दी पार्टी लायन, कारण ती काँग्रेसीन सुद्दां आशिल्ली आणि गिरीशा बरोबर तांच्यांनी काम केलें. अर्चित हांगासर दिश्टी पडटा आमकां, जना भंडारी सुद्दां हांगासर पाविल्ले आसा, समील वळवयकर, हे सगळे आमकां लायव्ह दिश्टी पडटा आणि ही तांची एक कनेक्ट म्हणपाक शकता, त्यांचे काम करपाची पद्दतूय म्हणपाक शकता, कारण ह्या लेवलाचेर तेंचें काम जातालें आणि जरी ती पार्टीन BJPन आशिल्ली किंवा काँग्रेसीन आशिल्ली, प्रत्येका बरोबर तांचें वावरप तितलेंच महत्वाचें आशिल्लें. हे गिरीश चोडणकर जे GPCC प्रेसिडेंट सद्याचे आसा ते ऑलरेडी पाविल्ले आसा, तांचे कडेन कनेक्ट जावपाचो प्रयत्न करतले. हनुमान, जर आमकां मागीर ते लायव्ह जर उलोवपाक मेळटा, कारण खूब महत्वाचें आसा, तांच्या बरोबर तांच्यांनी कितलींशींच वर्सां काम केल्लें आसा जेनिफर हांच्यांनी. आणि जेन्ना गिरीश सुद्दां त्या टायमार इलेक्शनाक किंवा बाकीच्यो सगळ्यो तयारी करताले काँग्रेसी खातीर, सो तेन्ना सुद्दां तांचो कनेक्ट खूब महत्वाचो आशिल्लो. ही लायन जी आमकां हनुमान दिश्टी पडटा न्ही आतां, ती बरीच लाँग दिश्टी पडटा. म्हाका दिसता तांच्या निवासस्थाना वयल्यान जे तालिगांवच्या मार्केटान वचपाक रोड आसा थंय पर्यंत पाविल्ली आमकां ही लायन दिश्टी पडटा. सो हे मॅनेजमेंटूय म्हाका दिसता खूब महत्वाचें आसा, कारण ही बेगान सोंपपाक जाय लायन, लोकूय भितर वचून, कारण लोकांक आतां अशें जालां की फॅमिली कडेन उलोवपूय खूब महत्वाचें तांकां लोकांक दिसता, कारण एक तेंची संवेदना जी आसा ती फॅमिली कडेन पावोवपाकूय जाय, निमणें दर्शनूय घेवप. सो ही लायन सोंपतली बेगीन काय आनीक वाडतूय आसा, ताचे बद्दल सांग म्हाका. आमी अपेक्षा करता की हे लायन सोंपोंक जाय, पण म्हाका दिसना हे सोंपतली म्हणून. कित्याक म्हणजे खुबशे लोक आपले भुरगे जे शिकपाक गेले, स्कुलाक गेल्ले आसा, तांकां हाडपाक गेल्ले आसा, तांकां हाडून घरा पावोवन परतून लोक येतले. आणि अशें म्हाका ह्या अपेक्षा, कित्याक म्हणजे खुबशे लोक आमी रोडाचे त्या सायडी सुद्दां पयले ते रावलेले, पण जशे टायम जाले भुरग्यांचे स्कूल सोडपाचे बीन म्हणून, तशे लोक गेले आणि लोक वाडटले कशें दिसता म्हाका. आणि हे सगळे क्रावड मॅनेज करपाक अशें ते तेंच्यांनी जावन, जे मोगी आहा जेनिफर मोन्सेराताचे मोगी लोकल्स आहा, ते तेंच्यांनी जावन हे क्यू शांतीन तेंच्यांनी ते क्यू केल्ले आसा. लायनीन ते आतां वता, कित्याक म्हणजे VIP लोक जे ऑपोजिशन लिडर, ऑपोजिशन GPCC प्रेसिडेंट किंवा काँग्रेसचे लिडर आसूं, कोण मंत्री आसूं, ते डायरेक्ट वता. पूण जे लोकल्स आहा जेंकां पळोवपा खातीर हे लायन लोकल्सान आपले केल्ले आसा आणि ते शांतीन आपले काम ते पळोवपा खातीर कितले टायम जाले ते रावत चल्ल्या आनीक राविल्ले आसा. आणि अपेक्षा करता की आनीक क्रावड वाडटले, कित्याक म्हणजे आतां स्कूल सुटलेल्या भुरग्यांच्यो ते आपले स्टुडंट्स आपल्या भुरग्यांक घरा सोडून येतले, अशी एक अपेक्षा. हनुमान, हांव एक रिक्वेस्ट करता तुका, गिरीश पाविल्लो आसा थंयसर, गिरीश जेन्ना भायर येतलो तेन्ना लायव्ह आमचे कडेन जर उलोवपाक मेळटा जाल्यार खूब बरें जातलें. तशेंच जर लोकल्सां कडेन जर आमी उलोवपाक शकता, बिकॉज तांचे सुद्दां जी संवेदना आसा ती खूब महत्वाची आसा, कारण लोकल जे थंयचे तालिगांवचे लोक किंवा पणजेचे, सांताक्रूजचे लोक कितें विचार करतात, तांकां कितें दिसलां आयच्या दिसा, हे सुद्दां खूब महत्वाचें आसा. सो शक्यतो तांचे कडेन आमी कनेक्ट जावपाचो प्रयत्न करया. आणि सो आमचे कडेन आनी एक अशेंच MLA आसा, कुडचडीचे MLA आमचे कडेन, तांच्यांनी आपली कुडतोरींचे MLA आसा, तांचे आमी कांय वेळात परत एक फावट जे बाकीचे MLAs आसात तांचे कडेन आमी उलोवपाचे प्रयत्न करतले, पूण कांय आमचे कडेन प्रतिक्रिया आयिल्ल्यो आसात त्यो आमी आयकुया आणि फुडें वळुया. हॅलो, तालिगांव पाद्रीपाट. मॅडम आमच्या बरोबर ना, कितके लॉस जाता, मॅडमचो कसो तुमकां मदत करता? मॅडम आमकां ह्या दिसान मानता, पूण कित्याक हांव ते करतना पूण तेणें म्हाका लागीं दवरला, म्हजी बायल तुयेंत हय, आनी दोगांय मोबायल हेल्प करताय. येयले तुमी भितर वचून येयले ना, आतां म्हाका तें चोवपाक जाय मॅडम.
ती कसली गजाल सांगा जेन्ना मॅडमीन तुमकां मदत केली की तुमकां आयज बिंदास येता? ना कितें जालां हांव न्यू न्हू हांवें गेलो आनी मॅडम गाडी चलयता 4 व्हिलर चोयन येयली कितें जालें मॅडम गूड मॉर्निंग कोणा रावता ऑफिसा मातशी देंवून ऑफिसरांक घेवन म्हाका भितर वताली हय म्हणजे तांकां गरीबांची चड हें आहा बाबू सराक मॅडमीक भुरग्यांक पूण कितें आमच्या इसरोप काना न्हू आनी कितें जालां म्हाका सर्वीस ना प्रायवेट गव्हर्मेंट आमी कशें दीस काडटा तें देव जाणा पूण मॅडम चड आमकां हेल्प करता कितें मागणें ना म्हणना परतून धाडना कसले कसले मदत करताले मॅडम? म्हणजे एसका कितें मागल्यार दिताली हय एसका कितें पावयताली? म्हणजे हेल्प एसका कितें घरा रिपेरींग दिताय दोगांय सर आनी मॅडम हय आनी कितें जाता आमच्यांनी चड प्रेशर मारूंक जायना न्हू तशें तुका कितें मागलें म्हणटा तूं दिताय अशें खूब निर्माण जाला पळय मॅडम ना मदीं ते कशें पूर्ण जातले? ना आमकां शॉक जालो म्हाका आनी बायलेक आनी जाय म्हणटाय मगे बायलेक मॅडम बरी मानता म्हज्या हातानाक हय तशें तें तशें कित्याक बरें मानता म्हणटा गरिबांची मातशें सेवा करूंक जाय न्हू दुसरे मनशान दुसरो अशें करून कितें उलोवप कांय कळ्ळें तुका ब्लायंड हँडिकॅप बरी गरीब म्हणटा ती हेल्प करता न्हू थोड्यांनी अशें करून वायट पिक्चर कांय आतां तुका गरज आसा तूं माग न्हू सरा कोण मॅडमी कोणें ती तुका ना म्हणनाय पती दाणय चोडूय मागोवप कांय ना तशें आहा तें आं तशें आहा तें देव बरें कर तुमकां. हे म्हाका दिसता जे काम तांच्यांनी इतलीं वर्सां केल्लीं आसा ताच्या खातीर हो जो एक लोकां प्रती आशिल्लो तांच्या प्रती आशिल्लो एक कनेक्ट आयज ह्या वेळार दिश्टी पडटा. जशें आत्तां एक तांच्यांनी सांगलें की एक कनेक्ट आशिल्लो तशेंच गरिबा प्रती तांकां खूब संवेदना आशिल्ली की तांच्या खातीर काम करप आनी तांकां फुडें काडप हेच खातीर म्हाका दिसता हे जे व्यक्ती आसा आनी अशे तरेचे जायते लोक जे तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सींत न्ही जाल्यार सरभोंवतणीचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले लोक हांगासर येवन तांचे निमणे दर्शना खातीर निमणे दर्शन घेतात आनी हांगासून भायर सरपाक जायते आमकां रिएक्शनां आनीक आयिल्ले हांव सकाळच्यान जे लिडर्स आयिल्ले तांचे एक बायट तांचे जे संवेदना आसात ती हांगासर तांच्यांनी व्यक्त केल्ली आसा ते आयकुया. सकाळच्यान जे लिडर्स आयिल्ले तांच्यांनी कितें कितें सांगलें तें आयकुया आनी फुडें वळुया. हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले हे एक काल्ली ताका देवान भुरगीच कोणी देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो हे MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला व्हेरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां दाखोवंक वताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी दार वचपा नाकाले आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगीं सुद्दां करपाक तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगोय चेड्याक आनी फामिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपाक देवान ताका दिल्या पूण शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना तेन्ना आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले ड्युटी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायली म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचे मदें ना जालें हांव देवाक मागता एक सर्गराक पावकर म्हणून तेगे बाबूच मनशाक आतां आनी तेगे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोसून दीत म्हणून आनी ते सर्गराक जेनिफर बाय दिवची मागता. मी आज श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले जेनिफर मनशाक सो वॉट डिड यू से? दनपारां कळटकच हांव रातीच आयलो खूब वायट गोश्ट जाली. पयलीं त्या ज्या पक्षान आशिल्ली तेन्नाय आनी ताज्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीनी तिजे बरोबर काम करतानाचो म्हजो अनुभव खूब पार्टी खातीर एक डेडिकेटेड अशी ती कार्यकर्ती आशिल्ली. हांव सभापती आसतना ती आमदार आसली मंत्री आशिल्ली त्या वेळार तिजो परफॉर्मन्स हो लोकां खातीर आशिल्लो अत्यंत संयमान आणि एक वेल रेड अशा पद्धतीचे सदांच उत्तरां आसताले. लोकां खातीर कितें करपाक जाय हाचो एक बरें उदाहरण म्हणजे
जेनिफर बाय आशिल्ली तिणें जें काम केलें तें लोकां खातीरच आशिल्लें. आमी सदांच तिची याद करतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचप हो तिचो स्वभाव. आमच्या सगळ्या लोकांनी तिच्या बरोबर आशिल्लें काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव तिका श्रद्धांजली दिता. आमच्या पक्षाचे आमदार तशेंच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मना काळजाच्यान श्रद्धांजली. एक हसतमुख चेहरो आनी तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आनी लोकां खातीर काम करपी चेहरो आनी पक्षान जी दिल्ली कितें जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात व्यवस्थीतपणे पार पाडपी अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना. देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेजे सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें दुख्ख सहन करपाचें बळ दिवची. फावटी आमदार म्हणून वेंचून आयले आणि त्यांच्या स्वभावामुळेच जे आसा ती परिचित आशिल्ली की म्हज्या दृश्टिकोनाचे अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणे बातमी अशें आसा ते अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें. आनी आज तांकां अचकीत तेन्ना बरें येता की आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा. हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात हे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळांतले की तांकां तांच्या भुरग्यांक बाकी सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ते दुख्ख वचोवपाची ताकद तांकां मेळची अशें देवा कडेन मागता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें हांव देवा कडेन मागता. हे आशिल्ले गोंय राज्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांच्यांनी आपले जे मनोगत आसा ते सुद्दां व्यक्त केल्ले आसा. आयज सकाळच्यान तांच्या निवासस्थानाचेर जेनिफर मॉन्सेरात हांच्या निवासस्थानाचेर तांचे निमणे दर्शना खातीर तुमी पळोवपाक शकता. विज्युअल्स लायव्ह आसात जे गिरीश चोडणकर जे GPCC प्रेसिडेंट आसा, अर्चित तांच्या बरोबर आसा, जना भंडारी तांच्या बरोबर आसा आनी हे तांचे निमणे दर्शना खातीर पाविल्ले आसा. म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची गजाल आसा कारण अशे लिडर जेन्ना आमची गोंयची ही पॉलिटिक्साची एक बरी बाजू आमी म्हणपाक शकता की अक्रॉस दी पार्टी लायन केन्नाच पर्सनल कोणा कडेन कांयच अशे गोश्टी नाशिल्ल्यो आनी नासताय बीन. पूण येस एका मताचेर मतभेद जावपाक शकता, एका खंयच्या गोश्टीचेर मतभेद जावपाक शकता, पूण तांचे जे कनेक्ट आसा ते सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसता. आनी आयज जेन्ना ह्या वेळार एक ही दुखाची घटना घडिल्ली आसा मॉन्सेरात फॅमिली हांच्या बरोबर, तांची बाबूश मॉन्सेरात हांची घरकान्न आनी तालिगांवची MLA जेनिफर मॉन्सेरात ह्या संवसाराक अंतरलेली आसा आनी आयज तांचे निमणे दर्शना खातीर तांचे पार्थीव जे आसा ते तांच्या निवासस्थानाचेर तालिगांव हांगासर तांच्या लोकां खातीर निमणे दर्शना खातीर आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी कांय खिणांत जे GPCC प्रेसिडेंट आसा तांचे कडेन उलोवपाचो सुद्दां प्रयत्न करतले, पूण ऑनलायन जेन्ना आमी पळयता तेन्ना तांच्या खातीर संवेदना व्यक्त करपी सुद्दां खुबश्या जाणांनी कमेंट हांगासर दिश्टी पडटा. हे तुमी विज्युअल्स पळयतात ते सांतिनीज हांगासरले क्रेमेटोरियम आसा थंयचे हिंदू स्मशानभूमी आसा थंयसर तयारी चालू आसा. जेनिफर मॉन्सेरात हांची एक इत्सा आशिल्ली की शेवटची इच्छा आशिल्ली की हिंदू पद्दतीन तांचेर निमणो संस्कार जो आसा तो जावचे. एक मॅसेज हांव तुमकां वाचून दाखोवपाक सोदतां. सुप्रिया देसाय हांच्यांनी धाडिल्ली. वी लॉस्ट यू टू सून मॅडम. यू वर अ ग्रेट लीडर हुज डेडिकेशन अँड सर्वीस वील always be remembered. Your legacy will continue to inspire generations and you will forever remain in our heart. Om Shanti. सुप्रिया देसाय हांची ही मॅसेज आमकां पळोवपाक मेळटा. अलिना फेर्नांडीस हांच्यांनी सुद्दां एक मॅसेज आसा. मे जेनिफर्स सोल रेस्ट इन पीस. हे ऑनलायन तांचे बरे मागपी आसा तांच्यांनी सुद्दां ह्यो मॅसेजी ऑर कमेंट्स आमकां लायव्ह दिश्टी पडटा ते तुमच्या मुखार हाडपाचो आमी प्रयत्न करता. कांय खिणांत आमच्या बरोबर GPCC प्रेसिडेंट तांचे कडेन उलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. सकाळच्यान म्हाका दिसता जे लिडर्स हांगासर आयले तांच्यांनी खुबश्यो गजाली तांच्या बद्दल सांगिल्ल्यो आसा आनी तातूंतली खरेंच खूब बरी गजाल जी वदळ रुपेश बाब हांचे कडेन उलयतना अलेक्स रेजिनाल्ड हांच्यांनी सांगिल्ली की तांच्या यादीन जर आमी एक लायब्ररी करीत जाल्यार तांच्या खातीर एक बरी आर्गा आसतली. एक तांच्या नांवान ही लायब्ररी
लोकांक ती सदांच लोकांच्या मनान काळजान उरतली ही म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची गजाल तांच्यांनी सांगिल्ली आसा. आनी एक म्हायती मेळटा आमकां की गोंय असेंब्लीचे स्पीकर सुद्दां हांगासर पाविल्ले आसा. तांचे कडेन सुद्दां उलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. तांचे जी मॅसेज आसा ती तुमच्या फुड्यान पावोवपाचे प्रयत्न आमी करतले. बाबू आजगांवकर सुद्दां पाविल्ले आसा. सो हे सगळे जे मॅसेजी आसा आनी तांचे जे म्हणणे आसा ते तुमच्या मुखार पावोवपाचे आमी अवश्य प्रयत्न करतले. हनुमान जर आमच्या बरोबर आसा आनी जर लिडर जर आमकां थंय लायव्ह मेळपाक शकता जाल्यार आमी तांचे कडेन कांय खिणात वळुया. तुयेकर बाब तांचे तुमी पळयतात ते निमणे दर्शना खातीर पाविल्ले आसा. हे तुमी पळयतात की गोंयचे स्पीकर सुद्दां एक निमणे दर्शना खातीर आनी आपले जे संवेदना व्यक्त करपा खातीर तांच्या फॅमिली बरोबर बाबूश मोन्सेरात हांच्या बरोबर. एक गोश्ट नोट करतात जाल्यार बाबूश मोन्सेरात हांची बॉडी लँग्वेज खूब म्हत्वाची आसा की तांच्या खातीर हे कितले दुख्खाची बातमी आसा ही ह्या गोश्टी वयल्यान कळटा. एक गोश्ट आमकां आयकुपाक मेळटाली ती म्हळ्यार जेनिफर मोन्सेरात ही आपल्या चल्या कडेन रोहिता कडेन खूब लागीं आशिल्ली. खूब तांच्या बरोबर तांचें कनेक्शन खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. अवश्य एक आवय आनी पुताचें जे नातें आसता तें खूब म्हत्वाचें आसता आनी तें हांगासर आमकां दिश्टी पडटालें. सो जी संवेदना आसा ती व्यक्त करतना आमकां दिश्टी पडटा तांच्या फॅमिली कडेन, मोन्सेरात फॅमिली कडेन. जे लिडर्स आसा गोंयचे दिपक ढवळीकर आमकां दिश्टी पडटा. तशेंच बाकीचे लिडर्स गणेश गांवकर बाब जे स्पीकर आसा गोंय लेजिस्लेटीव असेंब्लीचे ते सुद्दां हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. तुयेकर बाब आमकां दिश्टी पडटा हांगासर. जे सगळे लिडर्स आसा ऑलरेडी घरा कडेन पाविल्ले आसा. एक म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जे तामिळनाडूचे जे गव्हर्नर आसा ते सुद्दां सकाळीं येवन गेल्ले आसा. गोंयचे गव्हर्नर सुद्दां हांगासर येवन गेल्ले आसा. कांय मॅसेजी हांव तुमकां हांगासर वाचपाक सोदता कारण खूब म्हत्वाचे आसा ह्यो गजाली. आयज एक व्यक्ती जे सदांच कनेक्टेड आसताले आनी ते अकस्मात जेन्ना ह्या संवसारांतल्यान वता तेन्ना याद फक्त जी आसा ती याद उरता आमच्या काळजान. बरेटो बाब हांच्यांनी एक मॅसेज केल्ली आसा. मे हर सोल्ड रेस्ट इन पीस. ही मॅसेज तांच्यांनी आयज ह्या दिसा लायव्ह जेन्ना आमची चलता तेन्ना थंयसर दिल्ली आसा. कांय विज्युअल्स आमी प्ले करता तुमच्या मुखार. घरांतले विज्युअल्स हे तुमच्या मुखार दिश्टी पडटात बट कांय जे लिडर्स आसा तांची बायट्स आमी आयकुया आनी फुडें या. Matter of respect, we had come to meet her family and express our condolences. निमणे दर्शन घेवपाक जमलें तर कितें म्हणूंक सोदता तांचे कडेन? एक काल जेन्ना ही बातमी कळ्ळी खरें म्हणल्यार इट्स शॉकिंग. फाटल्या वर्सभर जी आदारान आशिल्ली खरी पण एक बरो हसतमुख चेहरो आनी लोकांक काम करपाची तत्परता आनी त्याच भितर फाटले अनेक वर्सां ह्या मतदारसंघांत तिणें लोकांच्या हातूंत भितर काळजान भितर आपलो मोग दवरलो आनी म्हणून हिची गर्दी दाखोवन दिता की ती ज्या तरेन पद्दतीन आपलोसो करताली प्रत्येक लोकांक तें तिचें खरें म्हळ्यार कसब आशिल्लें आनी अशें एक नेतृत्व ना जालां. आनी म्हणून आयज देवा कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी त्याच बरोबर तेज्या परिवाराक हें दुख्ख सहन करपाचें बळगें बी दिवचें. सर एक व्यक्ती असे जे पंच मेंबर जाले, झेडपी जाले, सकयल्यान म्हणजे पंच मेंबर टू MLA मिनिस्टर ते कार्यकर्ते आख्खे कशे पळयतात? एक खरें म्हटल्यार एक बरे घराण्यांतल्यान जन्माक येवन बारीक लोकांचें दुख्ख पयस करपाची ताकद खरें म्हळ्यार खरेंच तिच्यान आशिल्ली. म्हणून तर ते पंचायती पासून येदो व्हडलो प्रवास पळय तर तिणें केलो म्हळ्यार तो सॅल्यूट करपाक सारको. कारण लोकां मदीं आत्मीयता निर्माण करप आनी लोकां मदीं आपलो हें दवरप एक खूब कठीण. पण ताणें तो एक फाटल्या 3 टर्म 4 टर्म ज्या तरेन जो केलो तो खरोखरच कौतुकास्पद आसा. बाबूश मोन्सेरात येदो व्हडलो लिडराच्या भायर आपली वेगळी एक आयडेंटिटी क्रिएट करप ते कशें करप? ते त्याच खातीर ज्या लोकां कडेन ज्या आत्मीयतेन तेणें तांकां आपलोसो केलो तेंच तर तिचें कसब आशिल्लें न्ही. म्हणजे बाबूश राजकीय हातूंत आसतना सुद्दां आपलें एक वेगळें चित्र आनी वेगळें विश्व निर्माण करपाचें खरेंच म्हणजे तिका त्या खातीर मानपाचो. आनी म्हणून कार्यकर्त्यांचो ओडो तिचे कडेन आसतना म्हणून इतले कार्यकर्ते तिका आपलो मानपाक लागले आनी खरोखरच एक हानी आसा. कार्यकर्त्यांक बद्दल तिचो मोग आमकां ह्या गर्देन सगळो दिसून येता.
देवा कडेन मागता की तिच्या परिवाराक आनी सगळ्यांक बळगे दिवचे आनी तिच्या आत्म्याक शांती दिवची. आम्ही आज पळयता की आयज फक्त भाजपाचेच म्हणून न्ही, काँग्रेसीचे बिझनेसमॅन सगळे लोक म्हणजे त्याचे पर्सनल जे कनेक्ट एक लोकांचे जे कनेक्शन असले ते कशें पडटा. हांवें तेंच सांगलें, कारण लोकां मदीं वचून काम करपाची तळमळ तिच्यान आशिल्ली आनी त्या तळमळींतल्यानच तिणें अनेक लोकांक आपलोसो केलो. म्हणून तो पंचायती पासून झडपी पासून आमदार पर्यंत मंत्र्या पर्यंत तिजो जो प्रवास आसा तो प्रवास हो कौतुकास्पद आसा. म्हणून म्हणटा की एक हास्यमुख चेहरो जो आशिल्लो तो चेहरो बरे लोक आसात ते अशेंच संवसारांतल्यान बेगीन वतात. तातूंतल्यान भितर बाय जेनिफर एक त्याच खातीर ताचे बरोबरी त्या टर्माकय तिणें काम केल्लें आसा तांचे बरोबर आनी त्या खातीर ती सगळ्यांचीच जाली आनी सगळ्यांकच तिका ती आपलीशी वाटली. म्हणून तर आयज माननीय गव्हर्नरा पासून सगळ्यांनी आपलो वेळांत वेळ काडून तिचें अंतीम दर्शन घेवप आनी तिका आनी ताच्या घरच्यांक मातशे बळगे दिवपा लागून हेंच तर सगळ्यांक सांगून वता आनी हेंच तर तिचें जैत आसा. लास्ट She was a good human being, good lady, worked very hard for her constituency, and always a smiling face. Would come to me anytime, get her works done, and she was totally dedicated towards the development of Kalai. उत्पल तू आज लास्ट त्यांनी तुका गेला जेणेकरून No, kind of. Today is prayers for the departed soul and prayers to the God to give strength to the family. Before everything, she was a wife, mother, grandmother. The family must be going through a tough time. So prayers for them to give them strength. Thank you. Now, आज फक्त as I said, today is day for prayers for the departed soul, and I wish God to give strength to the family. कॅबिनेट आणि प्लस MLA म्हणून कलीग तुमची आयज केची डेट बाय जेनिफर मोन्सेरात जे आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी श्री चरणी हांव प्रार्थना करता. 2 टर्म जे वेळाचेर कॅबिनेट कलीग म्हणून आनी विधानसभेचे एक संसदपटू म्हणून काम करपाची संधी मेळ्ळी आनी एक जमेची गोष्ट म्हणल्यार बरोबर आमची सिटींग अरेंजमेंट आशिल्ली. बरेचश्यो काही गोष्टी चर्चा प्रश्न उत्तरां कशी दिवप हे वयचेर आमचे बरेचशे डिस्कशन जातालें. जरी ती म्हजे बरोबर 1 वर्स 1 टर्म सिनियर सुद्दां जर आसले जाल्यार शी वॉज ऑलवेज एक ताजे कडेन एक विचारधारा आशिल्ली की शिकून घेवप. ते मागीर ल्हान आसूं व्हड आसूं हो तुगेलो एक खाशेलो एक गूण आशिल्लो. संत शांत आनी मोजके जे क्रिस्पी जे कितें जाय ते विशय मांडून लोकांची सेवा करपा खातीर तत्परतेन असणारी बाय जेनिफर मोन्सेरात आज आमच्यान ना. आनी हांव इतलोच म्हणटलो की जंय थंय आसा तिच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आनी ताच्या कुटुंबाक हे दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती दिवची इतलेंच ह्या वेळाचेर. आयज एक व्हडलो दुखेचो दीस जावन आसा. आमचे कलीग तशेंच बरे फ्रेंड आनी सगळ्या लोकांच्या मोगाचे आनी सगळ्या लोकांक हेल्प करपी जेनिफर मोन्सेरात आमच्या मदें ना. मागता देवा कडेन तेजेर बेसांव घालचें, तेज्या आत्म्याक शांती दिवची, स्वर्गाराज्यांत ताका खुशी दवरचे आनी तशेंच बेसांव घालचें तेज्या फॅमिलीचेर, कित्याक ताकाय खूब दूख जालेली आहा आनी हांवें तिका सगळ्यांक म्हाजी हार्टफेल सिंपथी विश करता. आनीक तुमी जाणा आयज ताका फाल्यां आमकां हे सगळ्यांकूच आहा आनी ते आमच्या मदीं चड बेगीन गेल्ले आहा. ताका लागून खूब दूख जाल्ली आहा लोकांक आनी सगळ्या लोकांक ते चड आनी चड मिस जातली. हे आशिल्ले लिडर्स आमचे गोंयचे तांच्यांनी आयज निमणे दर्शना खातीर विजीट केल्ले. जेनिफर मोन्सेरात हांचे निमणे दर्शन आयज तांचे पार्थिव तांच्या घरा कडेन
3 पर्यंत आसतले. दिगंबर कामत, उत्पल पर्रीकर, गोविंद गावडे, रुडॉल्फ फेर्नांडीस हांचे जे संवेदना आसा ती तांच्यांनी व्यक्त केल्ली आसा, तुमी आयकले आत्ता. आनी आयज सकाळच्यान जे लोक येवपाक लागिल्ले आसा, आतां गर्दी आनीक वाडपाक लागिल्ली आसा अशें आयकुपाक येता. आनी आमच्या बरोबर ग्रावंडा वयल्यान हनुमान बाब आसा, तांचे कडेन आमी वळुया आनी तांचे कडल्यान जाणून घेवया की सद्या लोक चड वाडटा कितें आसा. आनी आमच्या बरोबर गिरीश बाब आसा, जे GPCC प्रेजिडेंट गिरीश बाब पाविल्ले आसा. गिरीश बाब, येवकार सगळ्यान पयलीं. आनी खूब म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार अक्रॉस दी पार्टी लायन आयज आमकां सगळे लिडर्स हांगासर दिश्टी पडटा. तुमी जेनिफर हांच्या बरोबर काम केल्लें आसा. 2009-2012 पर्यंत ती सरपंच आशिल्ली आनी उपरांत 2012 काँग्रेसीच्या टिकेटीचेरूच जिखून आयिल्ले. तुमी खूब कनेक्टेड आसतले तांच्या बरोबर. तुमचे यादी जर तेन्नाचे तुमकां कितें सांगपाचें आसा जाल्यार. तशी एज अ ह्युमन बींग खूब बरी होस्ट आसताले, कारण त्या टायमार आमचे सरकार खूब पावटी पडटाले, घडटाले. आनीक तें जाता आसतना एक आमची सगळ्या घेवन आमी तेंगेल्या घरांकूच रावल्ले, ते म्हाका याद जाता. आनी तेन्ना आमचे जी सगळी वेवस्था ती पसताली. आनी तातूंतल्यान तेगेलो एक वेगळो अप्रोच आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. आनी तातूंतल्यान लागींच्यान ती कशी करून आमकां आमचे सगळे आमदार आनी आमचे सगळे जे आमी सगळे ऑफिस बेरर आशिल्ले ते आमची कशी कुयदाद घेताली प्रत्येक गजालीचेर. सो शी वॉज अ व्हेरी गुड ह्युमन बींग. आनीक तिजो जो अप्रोच आसतालो लोकां कडेन तो सामको पावरफूल आसतालो, कनेक्ट पावरफूल आसतालो. आनी तिणें खुबशे लायफ अशें करून टच केल्ले आसात, ज्या तरेन आयज वेगळे वेगळे लोक आसात कालच्यान, तितूंतल्यान ते पळोवपाक मेळटा. सो आयज आमी तिका एक लास्ट रिस्पेक्ट दिवन एक श्रद्धांजली सगळे ऑफिस हांगा देवा कडेन मागलें. गिरीश बाब, आनी एक म्हत्वाची गजाल ती म्हळ्यार आमी जेन्ना पळयता की बाबूश मोन्सेरात हे तांचे हजबंड आशिल्ले, तरी सुद्दां तांची वळख फक्त तितली पुरती नाशिल्ली. स्वताची वळख निर्माण करपी अशे एक विमेन लिडर. अवश्य काँग्रेसींतल्यान वयर सरली 2012-2017, बट तांणी आपली स्वताची अशी ओळख निर्माण केल्ली आमकां दिश्टी पडटाली. तुमी सांगिल्ली ती सुद्दां गजाल खूब म्हत्वाची आसा की प्लॅनिंग आनी बाकीच्या गोश्टीक सुद्दां तुमी जेन्ना काम करताले बरोबर आसताली. सो त्या गोश्टीचेर कशें पळयता तुमी? तिने नॉर्मली स्टार्ट जेन्ना जाली ती बाबूची बायल म्हणून स्टार्ट, पूण तेजे नंतर तिने एक आपली इंडिपेंडंट आयडेंटिटी क्रिएट केली. तिच्या परफॉर्मन्सान जावं तिच्या अप्रोचान ज्या तरेन ती लोकां कडेन अप्रोच करताली आनी इश्यूज अंडरस्टँड जावन आपूण ते लीड सॉल्व करताली, ते करून तिणे आपली एक वेगळी आयडेंटिटी निर्माण केल्ली. आनी जेनिफर म्हणजे ते एक वेगळेच राजकीय नेतृत्व तिने तयार केले. गिरीश बाब, तुमच्यो जर यादी तुमी सांगू शकता तेन्ना जेन्ना काम बरोबर करताले तेन्नाच्यो कांय यादी जर तुमकां याद जाता, खंयचो एक इन्सिडंट याद जाता जाल्यार त्या वेळारचो? त्यो चडश्यो ह्या जनकारान ताका कळलो आसा. तेजे नंतर ते ताका आमचे संबंद तशें नाशिल्ले, कनेक्शन नाशिल्ले, कारण ती काँग्रेस सोडून मागीर जेपीन दिसताले मेळटा तेन्ना सोडून गेलो ताका खंय तेजे कडेन जे नॉर्मली दुसऱ्या कडेन मेळना. खंय तरी आपणे काँग्रेस आपूण गेली हो खंय तरी ताका एक फिलींग तेजी दिसताले आमकां केन्ना हें आसता. आनी केन्ना ती कामां आपली कॉन्स्टिट्युएंट आसता ती स्पेसिफिकली त्या फॅमिलीक आयडेंटिटी इश्यूज कितें ते खबर आसता ते. बरोबर. देव बरें करूं. गिरीश बाब आमच्या बरोबर आशिल्ले आनी तांचे ऑफिस बेरर तांच्या बरोबर जनार्दन भंडारी तशेंच बाकीचे लिडर्स हांगासर पाविल्ले आसा आनी तांच्यांनी आपले जे मनोगत आसा किंवा श्रद्धांजली आसा निवासस्थानाचेर वचून केल्ली आसा. आनी जायते लोक सद्याक जॉईन जाल्ल्या दिश्टी पडटात. गव्हर्नर सुद्दां येवन गेले हांगासर. तशेंच ह्या वेळार तुमी पळयतात विज्युअल्स जे गोंयचे गव्हर्नर पी अशोक गजपती राजू
सर ऑनरेबल ते सुद्दां हांगासर पाविल्ले, तांच्यांनी एक निमणें हांगासर घेतले आर्गांव ओपली. तशेंच जायते लिडर्स सकाळच्यान आमकां हांगासर दिश्टी पडटाले. 2005 ह्या वर्सा सावन तांचें कार्य जें आसा पॉलिटिक्सान खास करून तालिगांव हांगाच्यान तांच्यांनी सुरू केल्लें. नॉर्थ गोवा जिल्ला अध्यक्ष ती जाली 2005. ताच्या उपरांत तांच्यांनी पंचायतीक इलेक्शन लडयले, पंच जाली आनी 2009 ते 2012 पर्यंत सरपंच म्हणून हे पद तांच्यांनी भोशयल्लें. तांच्यांनी खुबशीं कामां ते वेळार थंय केल्ली आनी उपरांत 2012 इंडियन नॅशनल काँग्रेसीच्या टिकेटी वयल्यान फर्स्ट टायम ती निवडून आयली तालिगांव मतदारसंघात. ताच्या उपरांत 2017 परत एक फावट काँग्रेसच्या टिकेटी वयल्यान जिखून आयली. 2019 तांच्यांनी BJP जॉयन केली, थंय ती मिनिस्टर जाली. गोंयाक सर्व करपाक तांच्यांनी सुरू केलें. 2022 परत एक फावट BJPच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयिल्ली. संकल्प आमच्या बरोबर तांच्यांनी जे कमेंट दिल्ले आसा, तांच्यांनी संवेदना व्यक्त केल्ली आसा ती आयकुया आनी फुडें वळुया. श्रद्धांजली दिवपाक तुम्ही उद्योगांच्या वांगडा काम केलां बरें, सो कितें तुमची यादी आनी आयज आमची एज अ MLA आमची कलीग मॅडम, आनी जेन्ना आमी MLA नासले तेन्ना मॅडम MLA आसलेली, मिनिस्टर आसलेली, तेन्ना सुद्दां तेजो सदांच आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. आनी शी वॉज व्हेरी ग्राउंड टू द अर्थ दॅट्स इट. आनी अशें केन्नाच हें नासलें, एक बरी तिजो स्वभाव आसलेलो, बरो सगळ्यांक घेवन वांगडा वयपी स्वभाव आसलेलो. आनी सदांच तिजो आमकां आख्खे म्हणजे आमी फर्स्ट टायम आमदारांक सदांच तिजे गायडन्स मेळटाले. आमची एसेंब्लीन जेन्ना सेशन चलतालें तेन्ना केन्ना कितें अडचण आसली जाल्यार खंयच्या विशयाचेर जाल्यार आमी तेजे कडेन सदांच कन्सल्ट करताले. एंड शी वॉज व्हेरी क्लोज टू आवर सर्कल. एंड आय ओनली प्रे नाव दॅट देवान तेका खरें खूब बेगिना व्हेलो, बट आयज तेजे फॅमिलीक ताकद दिवची ते सगळे सहन करपाक लागून. आनी आयज आमी तेका श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयले. प्रत्येक कोलिगाची आपली एक तांच्या बरोबरची एक याद आसा. प्रत्येक कोलीग आपल्या तरेन तांकां वळखताले, तांच्या वांगडा कनेक्ट आशिल्ले. आमच्या बरोबर केदार नायक हांचे जे ह्या वेळार तांच्यांनी जे उलयलां ते आयकुया आनी फुडें वळुया. आयज तुमी श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले. आयज आमची ऑनरेबल एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर तशीच गोंयची एक व्हडली लिडर आयज तांचे अनटायमली डिमायज, म्हणजे टायमा पयलीं आयज तांकां मरण आयिल्लें आसा. एक खरीच दुखद घटना आमच्या पुराय गोंयाक लागून. हांव देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी तेंचे फॅमिली जी आसा, फॅमिली मेंबर्स, तांकां देवान शक्ती दिवं की येदो व्हडलो लॉस जो आसा आनी येदे व्हडलें दूख जें आसा तें तांकां सेळपाक लागून. खरेंच आमकां दिसूंक नाशिल्लें की इतले बेगीन तेंचें निधन जातलें म्हणून. पूण सांगलां तशें देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी येदी व्हडली लिडर तिका सदांच गोंयकार सगळे उगडास करतले. हे आशिल्ले केदार नायक बाब. फुडें वळटा आसतना आमी परत एक फावट ग्राउंडाचेर थंय आमच्या बरोबर हनुमान बाब आसा. हनुमान बाब हांचे कडेन आमी वळुया, कारण जायते लोकल्स तांकां आयज हांगासर निमण्या दर्शना खातीर आयिल्ले. हनुमान, येस. तुमचें नांव सांगा. तुमचें नांव कितें? मिलिंद भरणे. मिलिंद भरणे. मिलिंद बाब, म्हाका दिसता खूब दुखद अशी घटना आसा ही, आनी तालिगांवान तर एक दुखाचे ल्हार आसाच, पूण सरभोंवतणीन सुद्दां. आनी 2007 मेरेन हांव ताळगांव आशिल्लो, ताळगांव जनरल सेक्रेटरी तेन्ना आशिल्लो. मॅडम जेनिफर मोन्सेरात ही 3 फावटी ताळगांव निवडून आयली. ताळगांवच्या लोकांच्या सदांच अडी अडचणींक ती पावताली. तिजे दार लोकां खातीर सदांच उक्तें आसतालें. ती विधानसभेन तिणें लोकांचे प्रश्न प्रभावीपणान मांडले. लोकांचे तिका उपाट मोग मेळ्ळो. ती लोकां खातीर वावुरतली, त्याच खातीर लोक तिजेरूय मारले. वचण्यान हांव ताळगांव एक व्हडलो वॅक्यूम तयार जाला. ती सारकी अशी लिडर ताळगांवाक मेळटली काय ना हो एक प्रश्न आसा. तिजे घरकार बाबूश आनी जेनिफर ताळगांव आनी पणजेन तांकां खूब नांव आशिल्लें, नांव आसा. बाबूशान ताळगांवान BJP स्वताचें अस्तित्व निर्माण केलें. BJP जेन्ना आयलो तेन्ना BJPकूय ताळगांवान नांव मेळ्ळें की बाबूसाहेब BJP ताळगांवान फुडें येवंक नाशिल्लो. आनी मॅडल 2003 ताळगांवान रथयात्रे तेन्ना हांव आनी मॅडम जेनिफर बरोबर पूर्ण सोडले ती यात्रा घेवन. अशें एक अजात शत्रू व्यक्तिमत्व तेन्ना केलें. तिजी उणीव ताळगांवच्या लोकांक सदांच देवान
सद्गती दिवची अशें हांव देवालागे परमेश्वरागे प्रार्थना करता आनी मतदारांक दुःख पोटोवपाची ताकद दिवची. बरें कर. बाब म्हाका दिसता ही एक पोखळी निर्माण जाल्लेली आसा सद्या, कारण एक विमन लिडरशीप आमकां पळोवपाक मेळटलें, बायलां खातीर तांचें कामूय पळोवपाक मेळटलें, पूण ही पोखळी निर्माण जी जाल्ली आसा ती भरून काडप सहज जातलें कितें दिसता तुमकां? एक बायल म्हणून तिनं खरेंच नामना जोडलेली आनी ती म्हाका दिसता फाटल्या हातून मंत्री आशिल्ली बीजेपीची, ती एकुलती एक महिला मंत्री म्हणून तिणें मंत्रिमंडळान काम केलें आनी तिचें काम खरंच नामना दवरपाक सारकें आशिल्लें, वखाणणे जोगे आशिल्लें. हांवें आतांच म्हणला प्रमाणे तिणें साळगांवच्या लोकांचे प्रश्न, सगळ्या गोंयच्या लोकांचे प्रश्न, चड करून बायलांचे प्रश्न तिणें प्रभावीपणे मांडला आनी आपलें एक खंय तरी स्थान तिणें एक अढळपणान तयार केल्लें. बाब म्हाका तुमची सगळ्याची जर याद तांच्या बरोबरची खंयचो इन्सिडंट जर तुमकां याद जाता आयच्या दिसा जाल्यार तुमी शेअर करपाक शकता. आतां हांवें म्हणल्या प्रमाणे 2003 जेन्ना आमी रथयात्रा काडलेली बीजेपीची, तेन्ना बाबू आमचे बरोबर आशिल्लो, तेन्ना ते आनी हांव रथार बरोबर आशिल्लीं. आमी संपूर्ण ताळगांव मतदारसंघाचो दौर आनी तेन्ना म्हाका तिजे क्वॉलिटीज लोकांक तिजे बद्दल कितें दिसता, माया मोग हें सगळें लक्षांत आयिल्लें. इनफॅक्ट ती आनी हांव कितले बरें कामां केल्या. हालीं पणजेन आसा, तेन्ना पयलीं हांव ताळगांवान आशिल्लो. पणजेचो म्हाजे कार्यकर्ता म्हणून तिणें म्हजो सत्कार केल्लो. ते खरें म्हणजे याद दवरपा सारकी गजाल. तिजे बद्दल म्हणजे इतल्योश्योच गजाली आसा, पूण आतां टायम कमी आसल्या कारणान हांव ते सांग. बरोबर, देव बरें करूं बाब, देव बरें करूं. हनुमान म्हाका दिसता एक जो आतां गर्दी आमकां दिश्टी पडटा ती परत वाडत चलिल्ली आसा आनी टायम जो आसा तो खूब कमी आसा, कारण 3 पर्यंत टायम दिल्लो आसा. सो कितें आसा ग्रावंडार सद्याक, कितें पळयता तूं? हें जाल्लेलें आसा की आतां पावसा खुबशे लोकांक झमझमीत पावस पडून गेलो, लोक लिडर्स आतां येवन गेल्या काँग्रेसी सगळे. अजून मातशे थोडे गर्दी उरल्या आनी रोखडे ते गर्दी क्लियर तेंचे ते रिच्युअलिस्टीक हे मासाक ते वतले. सो आमकां ते पळोवपाक मेळ्ळे आनी जेन्ना ते सांत्रेज क्रिमेटोरियम व्हरतले ते एक 4:30-5 जावं शकता. आनी थंयसर सुद्दां आमी पळयलें की तयारी थंयसर खूब ऑलमोस्ट रेडी केल्ल्या, कित्याक म्हणजे कोणाकूच खंयसरूच रावून दवरपाक जायना, कोणाक खंयसरूच लेट जावंक जायना, अडचणी येवंक जायना, पूण सगळे वेल प्रिपेर्ड आहा. आनी आमी पळोवंक शकता पळय अजुनूय क्रावड हांगसर येता वता. सो एक्सपेक्टींग सगळे टायम नुसार कशें टायम डिसायड केले तशें जातले. बरोबर, पावस आसून सुद्दां लोक येतात आनी जे निमणें दर्शन आसा ते घेवपाचे प्रयत्न करतात, कारण तांचे खूब लागची अशी लिडर आयज ह्या संवसाराक ना जाल्ली आसा आनी त्या खातीर एक निमणें दर्शन मेळचें म्हणून लोक सगळे घरा कडेन येवन तांकां आर्गां ओंपता किंवा निमणें दर्शन घेतात सद्याक दिश्टी पडटा आमकां. जे अमित पाटकर आसात ते सुद्दां पाविल्ले, तांच्यांनी सुद्दां श्रद्धांजली व्यक्त केल्ली. तशेंच डॉक्टर शेखर साळकर हांच्यांनी सुद्दां श्रद्धांजली व्यक्त केली. तांच्यांनी कितें म्हळें तें आयकुया आनी फुडें या. तुम्ही सारखे फुडल्यातल्यान गेले परमेश्वराच्या मंदर गेला आनी तुमी त्रास घेतला, सो तुमी आज फायनली करायचं. एक्चुअली शी वॉज ट्रिटेड इन मुंबय सगळे, पूण आमी 4 जुलैक तिजो फोन आयलो म्हाका पयलीं की आपल्याक कितें तरी म्हणजे पोर्ट आहा तो सारको ना म्हणून. सो देन आय केम होम. 2-3 विजिट्स घरा मारले तिजे. She was quite in a bad pain and all. So what I could do is only to relieve her pain and make her life a little more peaceful. Because what we did was only palliative care. मातशें एडवान्स आशिल्लें सगळें, आमी चड कांय करूं शकले ना, ताचे खातीर खूब वायट दिसलें. कितले दीस पयलीं एडमीट केल्ली? म्हाका दिसता बुधवारा सांजची कितल्यान टायम कितलो लागलो? 1:55 ऑन संडे. ही माहिती तुम्ही आत्ता आयकली ती बुधवारा सांजे तांकां एडमीट केल्ले हॉस्पिटलान आनी डॉक्टर शेखर साळकर हांच्यांनी ट्रिटमेंट करपाचो तांचेर प्रयत्न केल्लो. ताच्या उपरांत काल दनपारा 1:55 ह्या टायमार तांकां मरण आयलें. ही अपडेट शेखर साळकर हांच्यांनी आत्तां आमकां दिल्ली आसा. फुडें वयता आसतना गिरीश चोडणकर हांच्यांनी जे मिडिया कडेन उलयले ते आयकुया आनी फुडें या. जेनिफर बायन आपले लायफ लोकां खातीर कमीट केल्लें आशिल्लें आनी तेणें आमदारकी
तशेंच मंत्रीपदाचो उपयोग करून खुबशा लोकांक टच केल्ले आसा आनी ज्या तरेन आयज लोक रिस्पॉन्ड केला तांकां लास्ट रिस्पेक्ट दिवपाक तें पळयताले तेजी लोकां भितर पॉप्युलरिटी कितली आशिल्ली ती कळटाली. जेन्ना ते आमदार जावं मंत्री म्हणून काम करता आसतना खूब खालतिकायेन लोकां कडेन तिजो एक्सेस अप्रोच आमी पळयला. एक थोडो तेंप संदी मेळिल्ली बरोबर काम करपाक जी काँग्रेस पक्षान जेन्ना ती आशिल्ली तेन्ना. आनीक जेन्ना जेन्ना कदाचित आमचे त्या टायमार सरकार घडप मोडप हें खूब जातालें आनीक एक 2-3 फावटी तेंगेले आमकां घरांकूय आमी सगळे MLAक दवरलेले तेंगे घरांकूय रावपाचो वेगळो एक योग मेळ्ळो त्या टायमार. ते सगळे तेगेले पळयलें जाल्यार ते एक बरी मनीस आशिल्ली आनीक लोकांक ती आपुलकी दाखयताली. सो त्या खातीर आयज तिका लास्ट रिस्पेक्ट दिवन आयज आमी तिका श्रद्धांजली दिल्ली आसा आनीक देवा कडेन प्रार्थना केल्ली आसा की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची. आमचे लायव्ह फिडाचेर आमकां कांय कमेंट्स येतात ते सुद्दां आमी तुमच्या मुखार हाडपाक सोदतात. सगळ्यान पयलीं परपेट फेर्नांडीस हांच्यांनी मे जेनिफर सोल रेस्ट इन पीस एंड मे द लॉर्ड जीसस गिव स्ट्रेंथ एंड करेज टू बेर द लॉस टू हर हजबंड सन्स एंड फॅमिली. मे हर हे रेखा हरमलकर हांची ही एक कमेंट आसा. मे हर सोल रेस्ट इन इटर्नल पीस. युक्ती कुंकळकर हांची एक कमेंट आसा. मे हर सोल रेस्ट इन पीस. तशेंच आंतोनेट दगामा मे हर सोल रेस्ट इन पीस. ही मेसेजीस ही एक आमकां कमेंट्स जे आसा ते बदलच्यान येता कारण तांचो प्रती जो आशिल्लो एक संवेदना और तांचो कनेक्ट म्हाका दिसता हो आयज आमकां प्रत्येकाक दिश्टी पडटा जेन्ना तांच्या घरा कडेन तांचे पार्थिव जे आसा ते निमणे दर्शना खातीर दवरिल्ले आसा. हे तुमी पळोवपाक शकता. विज्युअल्स गोविंद गावडे हे आयज सकाळी येवन गेले तांच्या निवासस्थान. तशेंच तांचे चली तांच्या बरोबर आसा आनी एक जेन्ना उलयतना तांच्यांनी सांगलें की तांचे चलयेचो गोविंद गावडे हांचे चलयेचो कनेक्ट डायरेक्ट जेनिफर मोन्सेरात हांचे कडेन आशिल्लो. तांची खबर घेवप ह्यो सगळ्यो गोश्टी चलताल्यो. सो एक सामान्य मनशा बरोबर तांचो कनेक्टर आशिल्लोच पूण प्रत्येकाक इक्वली ट्रीट करप हे सुद्दां खूब म्हत्वाच्यो गोश्टी आयज आमकां पळोवपाक मेळटा. हे विज्युअल्स तुमी पळयतात हे सकाळच्यान जी गर्दी आमकां दिश्टी पडटाली जी तांच्या निवासस्थानाचेर आनी निमणे दर्शना खातीर. हांव परत एक फावट जे उदय बाब आसा उदय मडकेकर हांच्यांनी तांचे आयज तेंचे पार्थिव खंयच्या टायमार क्रेमेटोरियमान व्हरतली ह्यो सगळ्यो अपडेट दिल्ली आसात ती मातशी बायट हांव प्ले करपाक लायता कारण लोकांक जे आतां जॉयन जाल्या जे आतां आमचे लायव्ह पळयता तांकां कळपा खातीर हांव परत एक फावट ती जी बायट आसा ती प्ले करपाक मागता. हांव कशें कितें फुडें जातलें मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले. पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो हो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान आनी मागीर थंय तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय घेवन मागीर क्रिमेशन जातलें. कम टू मी एनी टायम. सद्या 1:45 आमकां ही वेळ जाल्ली आसा आनी 3 पर्यंत तेंचे पार्थिव जे आसा ते घरा कडेन आसतले. जे लोक आसा ह्या टायम पर्यंत तेंच्या घरा कडेन निमणें दर्शन घेवपाक शकता. ताच्या उपरांत चर्चीन आनी मागीर 4:30 सुमार जे प्रोसेशन आसा ते जे क्रेमेटोरियम आसा सांतिनीज हांगासर ताजी तयारी सुद्दां चालू आसा. ते विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार हांगासर दवरता. ते सगळे आमकां हांगासर अपडेट जी आसा ती उदय बाब हांच्यांनी दिल्ली आसा आनी सकाळच्यान जे लिडर्स येतात आनी निमणे दर्शना खातीर तांचे श्रद्धांजली दिता हे सगळे विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार दाखयतात. आमी एक ल्हानसो विसव घेता. विसवा उपरांत परत एक फावट विसव म्हळ्यार आमी तुमकां जे लायव्ह जे अपडेट आसात ग्रावंडा वयल्यान ऑर तांच्या घरा कडल्यान हे आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी विसवा उपरांत गोवा न्यूज ऑफ हांचे एडिटर रुपेश सामंत बाब तुमच्या बरोबर कनेक्ट आसतले फुडले अपडेटी खातीर.
सो खंयच वचूं नाकात, ट्यून इन रावात आमच्या ह्या गोवा न्यूज हबाचेर आणि तुमकां सगळी अपडेट हांगाच्यान तुमकां पळोवपाक मेळटली. तुमी फायनल रिॲक्ट करपाक गेले सो कितें सांगता? Whatever I know of Jennifer Bright, I've known her for the last more than 30 years. Probably in late 90s and then now she was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to her. Very humble, very good person. She was elected from Talegaon constituency, but I have known her much before as just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss of a friend more than a legislator for me as far as Goa is concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family. केल्लें आसा. ऑफकोर्स ताजे पयलीं बी तें आशिल्लें आनीक हांवें पळयलें की जेनिफराची केन्नाच कंप्लेन्स आसनासली, कितें सजेशन्स आनी व्हेरी कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स. आनीक हे पद्दतीन ताणें आमच्या एसेंब्लीत इतली वर्सां काडलीं आसात खेळत. वी वील फील द व्हॅक्यूम, आय मीन वी वील फील द व्हॅक्यूम. आमकां मनाक सदींच याद जातली बाय जेनिफराची, तेज्या बऱ्या स्वभावाक लागून, तेज्या बऱ्या कर्तुबाक लागून. अशे रितीचे आमदार जाय आशिल्ले आनी आसपाक जाय, जे आपल्या लोकांची कदर करतात आनी आपल्या लोकांची आनी आपल्या गांवची सेवा करपा सोदीत तत्पर आसतात. हांव तेज्या आत्म्याक बरी शांती मेळची अशें मागता. आनी तेजी फॅमिली जी आसा मसरात तांकां सगळ्यांक बरी ताकद मेळची हें दूख सोंसपाक. कारण हें दूख अकस्मात येयल्लें आसा, तें सारकें प्लॅनिंग करून जावन न्ही, अकस्मात घडलेलें आसा आनी त्यामुळे तांकां तें दूख सोंसपाक भलायकी मेळची अशें. In the death of Jennifer Monserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact, last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive, and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम जाल्यार 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. म्हणून मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले, म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारकें टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान. आनी मागीर थंय ताका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. जेनिफर मॉन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले. हे एक काडली ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेलें तें आयकून आमकां सारको शॉक जालो. ते MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणें जायती हेल्प केला. बरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल, आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेलीं कामां जावपाक वताले. एक पाट्याक सांगल्या पुरो, दुसऱ्या पाट्याक आनी चार वचपा नाकालें. आमगे काम जालां कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले. ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगीं सुद्दां करपा तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगांय चेड्यांक आनी फामिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपा देवान ताका दिल्याकून लागत. शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून की आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना तेन्ना आशिल्ले, आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनीक
आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केल्यार घेवपी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायल म्हणजे सदांच एक थोडो हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचें म्हाजें नांव जालें देवाको मागोता ते स्वर्गराज पावकर म्हणून तेजे घरकाराचे बाबूत मनशाक आतां आनी तेजे सगळे चेडे तांकां बरी भलायकी मागोता आनी तें दूख तें सोंसून दीत म्हणून आनी ते स्वर्गीराज जेनिफर बाय दिवची मागता. मी आज श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले जेनिफर मोन्सेरात. सो वॉट विल यू काल दनपारां कळटकच आमकां रातीच आयलो. खूब वायट गोश्ट जाली. पयलीं त्या ज्या पक्षान आशिल्ली तेन्नाय आनी ताज्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीनी तिजे बरोबर काम करतनाचो म्हजो अनुभव खूब. पार्टी खातीर एक डेडिकेटेड अशी ती कार्यकर्ती आशिल्ली. हांव सभापती आसतना ती आमदार आसली, मंत्री आशिल्ली. त्या वेळार तिजो परफॉर्मन्स हो लोकां खातीर आशिल्लो. अत्यंत संयमान आणि एक वेल रेड अशा पद्दतीचे सदांच उत्तरां आसतात. लोकां खातीर कितें करपाक जाय हाचो एक हाजें एक बरें उदाहरण म्हणजे जेनिफर बाय आशिल्ली. तिणें जें काम केलें तें लोकां खातीरच आशिल्लें. आमी सदांच तिजी याद करतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचप हो तिजो स्वभाव. आमच्या सगळ्या लोकांनी तिच्या बरोबर आशिल्लें काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव तिका श्रद्धांजली दिता. आमच्या पक्षाचे आमदार तशेंच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मना काळजांतल्यान श्रद्धांजली. एक हसतमुख चेहरो आनी तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आनी लोकां खातीर काम करपी चेहरो आनी पक्षान जी दिल्ली ती जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात व्यवस्थीतपणे पार पाडपी अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना. देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेच्या सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें दुख्ख सहन करपाचें बळ दिवची. फावटी आमदार म्हणून वेचून आयले आणि त्यांच्या स्वभावामुळे जे आसा ती परिचित आशिल्ली की म्हज्या दृश्टिकोनाचे अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणे बाकी सगळें आसा न्ही ते अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें. आनी आज तांकां अचकीत तेन्ना मरण येता ही आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा. हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात जे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळांतले की तांकां तांच्या भुरग्यांक बाकी सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान तें दुख्ख वचोवपाची ताकद तांकां मेळली अशें हांव देवा कडेन मागता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें हांव विनंती करता देवा कडेन मागता. This is we are very saddened, deeply saddened due to this untimely demise because it is we feel it is very early for her to leave. She has been a MLA for several years. She has been serving the people of Talegaon, and she was earlier with us. And as a matter of respect, we had come to meet her family and express our condolences. निम्मे दर्शन घेवपाक लोक जमले तर कितें म्हणून सोदता त्यांच्याकडे. एक काल जेन्ना ही बातमी कळ्ळी खरें म्हणल्यार इट्स शॉकिंग. फाटल्या वर्सभर जी आदारान आशिल्ली खरी पण एक बरो हसतमुख चेहरो आनी लोकांक काम करपाची तत्परता आनी त्याच भितर फाटल्या अनेक वर्सां ह्या मतदारसंघांतल्यान तिणें लोकांच्या हातूंत भितर काळजान भितर आपलो मोग दवरलो आनी म्हणून हिची गर्दी दाखोवन दिता की ती ज्या तरेन पद्दतीन आपलोसो करताली प्रत्येक लोकांक तें तिचें खरें म्हळ्यार कसब आशिल्लें आनी अशें एक नेतृत्व ना जालां. आनी म्हणून आयज देवा कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी त्याच बरोबर तेज्या परिवाराक हें दुख्ख सहन करपाचें बळगें बी दिवचें. सर एक व्यक्ती असे जे पंच मेंबर झाले ZP झाले सुकल्यान म्हणजे पंच मेंबर टू MLA मिनिस्टर ते कार्यकर्ते आख्खे कशे बघतात. एक खरें म्हटल्यार एक बरे घराण्यांतल्यान जन्माक येवन बारीक लोकांचें दुख्ख पयस करपाची ताकद खरें म्हळ्यार खरेंच तिच्यान आशिल्ली. म्हणून तर ते पंचायती पासून येदो व्हडलो प्रवास बरे तरेन तिणें केलो आनी तो सॅल्यूट करपा सारको.
कारण लोकां मदीं आत्मीयता निर्माण करप आनी लोकां मदीं आपलो हें दवरप एक खूब कठीण, पण ताणें तो एक फाटल्या 3 टर्म 4 टर्म ज्या तरेन जो केलो तो खरोखरच कौतुकास्पद आसा. बाबूश मोन्सेरात येदो व्हडलो लिडराच्या भायर आपली वेगळी एक आयडेंटिटी क्रिएट करप ते कशें करप? ते त्याच खातीर ज्या लोकां कडेन ज्या आत्मीयतेन तेणें तांकां आपलोसो केलो तेंच तर तेजें कसं बशिल्लें न्ही. म्हणजे बाबूश राजकीय हातूंत आसतना सुद्दां आपलें एक वेगळें चित्र आनी वेगळें विश्व निर्माण करपाचें खरेंच म्हणजे तिका त्या खातीर मानपाचो. आनी म्हणून कार्यकर्त्यांचो ओडो तिजे कडेन आसतना म्हणून इतले कार्यकर्ते तिका आपलो मानपाक लागले. आनी खरोखरच एक हानी आसा कार्यकर्त्यांक बद्दल तिजो मोग आमकां ह्या गर्देन सगळो दिसून येता. देवा कडेन मागता की तिच्या परिवाराक आनी सगळ्यांक बळगें दिवचें आनी तिच्या आत्म्याक शांती दिवची. आमी आज पळयता की आयज फक्त भाजपाचेच म्हणून न्ही, काँग्रेसीचे बिझनेसमॅन सगळे लोक म्हणजे तेजे पर्सनल जे कनेक्ट एक लोकांचे जे कनेक्शन आसले ते कशें करतात? हांवें तेंच सांगलें, कारण लोकां मदीं वचून काम करपाची तळमळ तिच्यान आशिल्ली आनी त्या तळमळींतल्यानच तिणें अनेक लोकांक आपलोसो केलो. म्हणून तो पंचायती पासून झडपी पासून आमदार पर्यंत मंत्र्या पर्यंत तिजो जो प्रवास आसा तो प्रवास हो कौतुकास्पद आसा. म्हणून म्हणटा की एक हास्यमुख चेहरो जो आशिल्लो तो चेहरो बरे लोक आसात ते अशेंच संवसारांतल्यान बेगीन वतात. तातूंतल्यान भितर बाय जेनिफर एक त्याच खातीर ताचे बरोबर त्या टर्माकय तिणें काम केल्लें आसा तांचे बरोबर आनी त्या खातीर ती सगळ्यांचीच जाली आनी सगळ्यांकच तिका ती आपलीशी वाटली. म्हणून तर आयज माननीय गव्हर्नरा पासून सगळ्यांनी आपलो वेळांत वेळ काडून तिचें अंतीम दर्शन घेवप आनी तिका आनी ताच्या घरच्यांक मातशे बळगें दिवपा लागून हेंच तर सगळें सांगून वता आनी हेंच तर तिचें जैत आसा. नमस्कार, येवकार तुमकां. सकाळच्यान 10:30 पासून आमी तुमचे मुखार लायव्ह हाडटा आनी सद्या जाल्ली आसा सुमार 2 वरां. फुडें 1 वर उरलां. ताचे उपरांत फ्युनरल कॉटेज भायर सरतली काजा मोन्सेरात म्हणजे ताळेगांव तांच्या घरा कडल्यान. आमच्या बरोबर सद्या कनेक्ट जाता डॉक्टर शेखर साळकर, हू इज ऑन्को सर्जन विथ मणिपाल हॉस्पिटल. शेखर साळकर हांचे हाजे पयलीं आमी बायट आयकली, तरी पूण तांचे बद्दल डिटेल उलोवपा खातीर सर तुम्ही सांगले की 4-5 दिसां पयलीं ती थंय आयिल्ली. कॅन यू जस्ट टेल अस सम सिक्वेन्स दॅट वी डोंट नो? ती केन्ना आयिल्ली मणिपाल? हाव वॉज हर सिच्युएशन? हॅलो सर, तुमकां आयकपा येता? ओके, सम नेटवर्क इश्यू, बट वील ट्राय टू कनेक्ट टू डॉक्टर साळकर, कारण ही वॉज द पर्सन विथ हूम शी वॉज इन टच आनी तांचे कडेन ती टचान आशिल्ली. देन शी वॉज टेकिंग ट्रिटमेंट इन मुंबय, बट फायनली शी ब्रेथ हर लास्ट इन मणिपाल हॉस्पिटल वेर डॉक्टर साळकर इज प्रॅक्टिसींग. वील ट्राय टू गेट कनेक्टेड टू हिम बॅक अगेन सिन्स इज ट्रॅव्हलिंग. एखादे वेळ तांकां थंय कनेक्शन मेळना. आमचे बरोबर आसा सद्या भाजपाचे पुढारी उर्फान मुल्ला. तांचे कडेन उलयतले. उर्फान, तुझे कनेक्शन विथ जेनिफर मोन्सेरात आय थिंक डेट बॅक्स टू लॉंग टायम. टेल अस मोर अबाउट दॅट. सगळ्यान पयलीं हांव बाबूश मोन्सेराताची फूल फॅमिलीक जे आसा तांकां जे आसा कंडोलन्स दिता की एक बरी जे आसा आयच्या टायमार जी आसा कार्यकर्ता आनी लोकां मदीं रावन काम करपाची जी आसा बायल जे आसा आमदार हे जे आसा आनी गोंयांत जे आसा सगळें भरपूर जे आसा एज अ मंत्री म्हणून ताणें काम केलां. म्हाजें पर्सनल जे आसा अटॅचमेंट आसलें तेजे कडेन. म्हाका ती सारकी जी आसा एक भावा भशेन जी आसा म्हाका रिस्पेक्ट दिताली. आनी आमची जी कनेक्टिविटी आसली पयलीं जी आसा काँग्रेसीन आसतना पसून जी आसा ती जी आसा म्हाज्या वांगडा बरी आसली. सरपंच आसली तेन्ना पसून हांव तेजे कडेन बाबूच्या कडेन आनी कसलेंय काम जेन्ना घेवन येतालो सो एक सारकी आपली फॅमिली भशेन म्हाका ट्रिटमेंट दिताली. म्हाका उडास आसा की हांव जेन्ना बॉम्बे ट्रॅव्हल करून बॉम्बे गेल्लो तेन्ना आय वॉज इन फ्रंट आनी शी वॉज बिहायंड मी. सो तेणें म्हाका उलो मारलो उर्फान म्हणून आनी हांव इमिजिएटली जेन्ना टर्न जालो सो तेन्ना म्हाका पयलें की जेनिफर म्हाका उलो मारता. सो ही जी कनेक्टिविटी आसली जेनिफराची आनी आमची आनी सगळे लोकांक कशें करून जे आसा बिंग अ रीच फॅमिली लेडी ताणें केन्नाच आपल्याक जे आसा एक रीच म्हणून अशें दाखोवना.
सारकें डावन टू अर्थ पर्सनॅलिटी, लोकां मदीं रावन काम करपाचें, लोकांक घेवन वचपाचें. आनी ताका लागून दिसता की इतली जी आयज प्रसन्न जे आसा जनता, लोक जे आसा पळोवपा मेळटा, जे आयज फिनरलाक येयल्या, लास्ट जे आसा तेजें दर्शन घेवपाक येयल्या, हें दाखोवन दिता की बाबूश मोन्सेराताची जी कनेक्टिविटी आसली, जेनिफर मोन्सेराताची कनेक्टिविटी आसली, रोहीत मोन्सेराताची कनेक्टिविटी आसली, ही कनेक्टिविटी जी आसा आयज जे आसा आख्या जे गोंयान अशें गोंयचे भायर पसून जे गव्हर्नर पसून असले ते पसून आयज इमिजिएटली जे आसा रश करून जे आसा थंय पावलेले कडेन आसा. उर्फान म्हाका एक सांग, आमी पळयला की बाबूश मोन्सेरातच्या शेडोंतल्यान ती भायर सरिल्ली, आपली एक आयडेंटिटी क्रिएट केल्ली. ताचे विशीं सांग, कारण खुबशे फावटी नेपोटिझमच्यो गजाली जाता. अशें म्हणटा की कोणाची बायल म्हणून तिका पोझिशन मेळ्ळें, पूण तिणें आपले एक आयडेंटिटी क्रिएट केल्ली. डेफिनेटली जे आसा जेनिफर मोन्सेरात, हांवें सांगलें, स्वता सांगलें तुमकां आतां की म्हाका बिंग अ सरपंच, बाबूश म्हणटा हेजी जी स्वताची एक आयडेंटिटी बाबूशान क्रिएट केल्ली आसा, तो मास लिडर. कितली सरकारां जी आसा, हेजे फाटली सरकारां कितली सरकार उडोवपाक जे आसा तेणें ह्याच बंगल्यांनी जे आसा तेणें दाखोवन दिला की सरकार घडपाक आनी उडोवपाक जे आसा बाबूश मोन्सेराताचो जो फाटल्या सरकारांनी जो आसा मोठो रोल आसलो. ह्या पाटी पसून सरकार घडटा आसतना बाबूश मोन्सेराताचो मोठो रोल आसलो. बट जेनिफर मोन्सेरात जे आसलें हेणें जे आसा लोकांचे मदीं कनेक्टिविटी केल्ली, आनी लोकांचे मदीं कनेक्टिव्ह करून जे आसा ते आयज लोकांच्या मदीं असले, आनी प्रत्येक लोकांक जे आसा पर्सनल वळखताले. हांवें सांगलें की बिंग फ्रॉम माडगांव, आयज आमी मडगांवचे आसतना पसून एक कार्यकर्ता म्हणून जेन्ना कळटालें की भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता नॉर्थ पीडीएचे चेअरमॅन म्हणून काम करता आसतना तसलें काम जेन्ना तुमी घाले तेजे कडेन, सो शी हॅज टू ट्रीट यू लायक अस, अँड शी इज ट्रीट यू लायक जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ता. आनी ताका लागून जे आसा म्हाका दिसता की तेणी आपली स्वताची आयडेंटिटी जी आसा ती स्वता क्रिएट केल्ली, आनी आपूण एक मास लिडर म्हणून जे आसा आयज जे आसा म्हाका गोंयान जे आसा तेजी आयडेंटिटी जाल्ली. ओके, देव बरें करूं. उर्फान, थँक्यू सर. ओके, आय थिंक उर्फान मुल्ला हे आशिल्ले. आमी वी आर गेटिंग कनेक्टेड टू डॉक्टर शेखर साळकर. दोतोर, तुमची बायट पळयली आमी वेन यू वेंट टू सी पे लास्ट ट्रिब्यूट. टेल अस अबाउट दीस सिक्वेन्स, ती केन्ना आयिल्ली मणिपालान, वॉट एवर यू कॅन डिस्क्लोज, यू डिस्क्लोज विथ ऑल युअर दिस थिंग एथिक्स. टुडे एक्चुअली आय वेंट ऑन बिहाफ ऑफ आमचे गोवा, आमचे BJP मेडिकल सेलाचो हांव कन्व्हेनर आसा. सो आय पुट अ रेथ ऑन हर ऑन द बिहाफ ऑफ एज अ कन्व्हेनर ऑफ द BJP मेडिकल सेल अँड एज अ दोतोर ऑल्सो. एक्चुअली शी कॉल्ड मी ऑन 4th of July पयल्या फावट, अँड सेड दॅट ताजे कितें पोर्टाची कितें प्रॉब्लेम आशिल्ले तिका. पोर्ट म्हणजे ते हांगा एक अशें हें आसता थंय IV बिवी घालपाक आसता. आणि दॅट आय वेंट होम अँड आय जस्ट I can rectified that problem. And then she was telling me म्हणजे आपल्याक कशें पेन जाता हें जाता, म्हणजे she was actually like she was treated in Mumbai all the time, almost from September म्हाका दिसता onwards last year till what I saw her. And when I saw her, she was actually for palliative care, but she had a lot of pain, she had a lot of nausea, vomiting, खायनाशिल्ली. But then we tried to give some IV fluids, we gave her some injections for vomiting purpose बंद करपाक. नाउजिया तिका खूब आशिल्लो, खायनाशिल्ली काय. शी यूज टू लायक ओनली कोल्ड आमचे आयस क्यूबूच ताजेरूच आशिल्ली खुबशे दीस. And I think she was also because of DVT आशिल्ली तिका, deep vein thrombosis पांयाची, त्या खातीर शी वॉज ऑन ब्लड थिनर्स. त्या खातीर तिका मातशें ब्लिडींग जावंक लागलें मागीर, आनी देन हर हिमोग्लोबीन ड्रॉप, सो वी शिफ्टेड हर टू दीस फॉर ब्लड ट्रान्सफ्युजन आनी प्लेटलेट ट्रान्सफ्युजन्स. दॅट वॉज आय थिंक ऑन वेनसडे इव्हिनिंग. So after that, she was slowly going down. And on Saturday, actually morning, she called me again just because she was not talking properly. But she spoke to me for almost 10-15 minutes and said that म्हजो हात घट धरलो आनी म्हणलें आपल्याक आनी कितके दीस आयले. सो रियली सामकें खूब वायट दिसलें सारकें, आनी कितको टायम आपलो आसा. हांवें म्हणलें इट इज ऑल अप टू द गॉड, म्हणून आमी कांय सांगू शकना. आय कॅन ओनली मेक युअर लायफ लिटल बीट मोर कम्फर्टेबल. सो आमी वॉट वी डीड इट ओनली टू मेक हर पेनलेस, आनी जाता तितके तिका पेन कमी करपाचो, जाता तितको तिचे पिसफूल एक्झीट करपाचें. दॅट वॉज अवर एम आशिल्लो, आनी आय थिंक वी वर लिटल बीट सक्सेसफूल इन दॅट, नॉट फुल्ली, बिकॉज कॅन्सरान तिका कितके मेडिसीन दिली आनी कितें दिलें तरी इन द प्रेझन्स ऑफ कॅन्सर दॅट वेल बिंग, सेन्सेशन ऑफ वेल बिंग इज नेवर देर. पण खूब वायट दिसलें. शी वॉज अ व्हेरी गुड हार्टेड
बरी मनीस आमच्या बीजेपी काम करताना म्हणजे आय हॅव सीन हर वेन नबीनाची आमची जेन्ना प्रेसिडेंटाची मिटींग आशिल्ली शी वॉज देअर 1 hour प्रायर ती फुलां लावपाक बिवपाक ती स्वता लायताली फुलां बिलां. सो यू कॅन इमॅजिन आनी कोण MLA असो आपूण जावन येवन ही सकयली अशी कामां जी कार्यकर्त्यान करपाची ती शी वॉज गिविंग अँड शी वॉज गिविंग सपोर्ट टू ऑल द कार्यकर्ताज लायक दॅट. सो यू नो शी वॉज लायक मिक्सिंग अप व्हेरी वेल विथ हर आमचे सगळे कार्यकर्ते. आमकां चड अशी म्हाका हें करूंक मेळूना ती बट ती केन्नाय पेशंट आसताले तेन्ना फोन करताली. दॅट इज द ओनली थिंग वॉट वी कूड आमी बरोबर आशिल्ले अशी. पॉलिटिकली वॉट इज युअर एक्सपिरियन्स विथ हर? खूप म्हणजे शी हॅड कम फ्रॉम काँग्रेस टू BJP इन 2019. सो खुबशे जाणांक अशें दिसता की बाबा टू गेट एडजस्टेड इन BJP बिकम्स अ प्रॉब्लम. हाव डीड शी गॉट एडजस्टेड इन BJP? बिकॉज तुम्ही एज अ BJP वर्कर यू हॅव वर्कड विथ हर. हाऊ मच टायम इट टूक फॉर हर टू अंडरस्टँड BJP's आयडियोलॉजीज, BJP's जे सिस्टम्स आसा, प्रोसेसीस आसा ते? No, I think she was the fastest one to, आमी म्हणटा तशें to amalgamate with the BJP party. तिका टायमूच लागूंक ना बिकॉज शी वॉज बेसिकली आमच्या विचाराचीच आशिल्ली. कळ्ळें न्ही? आमचे जे नेशन फर्स्ट आशिल्लो विचार आनी ते बाकीचे आमचे जे आशिल्ले विचार त्या विचारान शी वॉज गोईंग विथ द सेम टायप ऑफ हें. सो तिका एमालगेट जावपाक चड टायम वचूंक ना. आनी बाबूश ऑल्सो वॉज देअर विथ अस ऑल द टायम. हे वेळार जे ती आयली तेन्नाच्यान बाबूश बाबा आमचे बरोबर आशिल्लो. ताजो चलोय मागीर हो जालो. सो दॅट फूल फॅमिली गॉट इनवॉल्व विथ अस. And I think now, as of today, they are a part of our BJP in a very strong support. So it makes a big difference for the party also. How was your interaction with her? म्हणजे पेशंट जावच्या पयलीं how was your interaction with her? Were you interacting with her regularly? And जाल्यार तुम्ही कितें डिस्कस करताले? What were the points that usually was part of your discussion? पार्टीच्या वायज चड डिस्कशन कांय जावना पण एज अ पेशंट जेन्ना कॅम्प करूंक जाय. एक दीस हांवें जेन्ना आमी हाजो आमचो कोण आमचो मोदी सरांचो जेन्ना आमी तो एक सप्ताह हे करतात तेन्ना आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प आमकां कंपल्सरी करचो पडटा. सो हांवें तिका मॅडमीक म्हणलें मॅडम तूं येता केन्ना आमच्या फंक्शनाक यो म्हणून. मणिपालान हांवें फंक्शन केल्लें CM आयिल्लो हे आयिल्लो. शी केम एंड शी एक्चुअली डोनेटेड ब्लड दॅट टायम. दिस वॉज अराउंड 4-5 years बॅक म्हाका दिसता. शी डोनेटेड. आय वॉज सो शॉक दॅट. आनी कोणाक प्रेसाक ना कांय ना म्हाका म्हणपाक लागली यू डोंट वरी तूं जे कितें काम आहा तें कर आपूण आय वील कम अँड आय वील डोनेट ब्लड अँड गो म्हणून. ती आयली मदीं ती गेली केन्ना ती कळूंक ना. तिणें म्हाका इन्फॉर्मूय करूंक ना आपूण आयली आनी ब्लड दिलें म्हणून. फोटो काडपाक हें काडपाक कांयच ना. दॅट इज वॉट इज रियली कॉल्ड एज सेल्फ सर्वीस म्हणटा. ब्लड डोनेशन इट सेल्फ इज अ सेल्फ सर्वीस सारकी. तातूंत म्हणजे सेल्फलेस सर्वीस सारकी. म्हणजे तुका तूं जे ब्लडान कोण बरो जावंक शकता हे तुका खबर नासता. सो बेस्ट इज टू गिव ब्लड डोनेशन अँड शी इज टू गिव रेग्युलरली ब्लड डोनेशन. सो आय वॉज रियली इम्प्रेस्ड बाय हर दीस की बाबा म्हणजे आमचे पॉलिटिशियन कशे आहा रोखडेच पयलीं फोटो मार रे एक प्रेस घेवन येताले हे घेवन येता ते घेवन येता कांयच ना. आयली मला कळूंकूच ना. जेन्ना हांवें लिस्ट पळयलें न्ही तेन्ना तिचें नांव आशिल्लें भितर. सो इट वॉज अमेझींग. आनी पेशंटाच्या बाबतींत व्हेरी सॉफ्ट. केन्ना तापयना आवाज केन्ना वाडयलो जो पळोवना. पेशंटा कडेन येताली पळयताली ताचे बरोबर बसताली. सो शी वॉज आय थिंक डावन टू अर्थ. बेसिकली ते आय डोंट नो फॉर अ पॉलिटिशियन शी वॉज लिटल डिफरंट. पब्लिसिटीचूय चड नाशिल्ली म्हणजे मिडिया पब्लिसिटीनूय नाशिल्ली. म्हणजे तिची बायट मेळपूय खूब फावटी डिफिकल्ट. म्हणजे कितें केलें जाल्यार ती म्हणजे कितें करता ते लोकां खातीर करपाचें. दॅट वॉज द मेन एम ऑफ हर्स. ओके जस्ट दिस थिंग की फायनली नाव एक पोकळी निर्माण जाता हे केले की. आनी आमी सदांच एक विचार करता की तो मनीस गेल्या उपरांत वॉट कूड बी द बेस्ट ट्रिब्यूट टू दॅट पर्सन. तुमच्या मता प्रमाणे वॉट कूड बी द बेस्ट ट्रिब्यूट टू लेट जेनिफर मॉन्सेरात? आय थिंक शी शूड हॅव सम तांचें फावंडेशन कितें तरी तिणें बाबूश सरान जर तिच्या नांवान एक फावंडेशन केलें आनी कॅन्सर पेशंट्सांक जर हेल्प केली फायनान्शियली नॉट मच कितें जाता तितकें करूं येता कळ्ळें न्ही. सो बिकॉज तूं कॅन्सर पेशंटांची तुमी कितके फायनान्शियल हेल्प करता तितकी कमी आसता. पण समथींग शूड बी गिवन. फूल ना फुलाची पाकळी अशी दिवपाची. आय थिंक ऑल कॅन्सर पेशंट लायक आमी गोवा कॅन्सर सोसायटी आमी चड दिना. आमी वी गिव ओनली अराउंड 50,000च्या पेक्षा कमी. पण मणिपाल हॉस्पिटल भितर आपले तितकेच घालतात. 50 ताणें दिले 50 आमचे घालतात. तशें सरान जर कितें अशें केली की बाबा ओके तुमी जर हॉस्पिटल ऑल्सो इज रेडी टू स्पेंड सम मनी देन इक्विवलंट अमाउंट तो घालूं शकता बी अशें कितें करून एक स्कीम बरी करून त्या लोकांक कशें कॅन्सर पेशंटाच्या लोकांक स्पेशली इन द लास्ट स्टेजान तांकां खूबच त्रास जाता.
ते कशें कमी करपाचे किंवा पॅलिएटिव्ह हातून ताणें कितें काम करूं येता कळ्ळें न्ही. पॅलिएटिव्ह सेंटर्स आसता तांकां आमी हेल्प करूं शकता. दिलासा आमचें सेंटर आहा फोंडा, तिच्या नांवान ताणें कितें हेल्प करूं शकता. जे पेशंट येता तांकां कितें तरी बाबा एक फिक्स अमावंट तांचे खातीर दिवं येता. अशें लॉट ऑफ थिंग्स कॅन बी डन. इट ऑल डिपेंड्स ऑन हाव द फॅमिली वॉन्ट्स टू कॅरी ऑन हर लिगसी. थँक्यू व्हेरी मच. आणि तुम्ही सांगला ते प्रमाणे सारकें की टू फायट कॅन्सर मोस्ट इम्पॉर्टंट इज दॅट समटायम्स फायनान्स बिकम्स अ प्रॉब्लम. समटायम्स मोरल सपोर्ट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. आनी अशी जेन्ना संस्था आसता तेन्ना खंय तरी मदत येता. पॅलिएटिव्ह केअर मोरल सपोर्ट म्हणजे यू डोंट हॅव टू जस्ट ना हें तुजें कशें जातलें, तुज्या भुरग्यांनी कशें जातलें असलें उलोवपाचें ना. यू हॅव टू जस्ट एम्पथी. सिंपथी पेक्षा एम्पथी दाखोवप पेशंटाक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि दॅट वील रियली गिव्ह दॅट सपोर्ट. तो आपूण जो हात धरून फक्त सांगलें पेशंटाक आय एम देर विथ यू, आपूण आसा तुज्या बरोबर. आय थिंक दॅट इज वॉट इज निडेड अँड शी वॉज डुईंग एक्झॅक्टली द सेम थिंग. नेवर शी ट्राय टू शो हर दॅट बाबा हे पयशे घे, हे कर, जाय ते कर. हात धरून तिचे बरोबर बसप पेशंटा बरोबर न्हय. आय थिंक दॅट इज वॉट इज रिक्वायर्ड बाय द पेशंट एट टायम. ओके, शूड बी ऑलवेज रिमेंबर्ड फॉर हंबल बिहेवियर. दोतोर देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. थँक्यू. Someone who has actually treated her, someone who has seen last few hours of hers when she was in Manipal. And right now we are with us Pratibha Coutinho. She is there right now at Montserrat, Casa Montserrat. Pratibha, your first reaction? Yesterday, when I got a call from my friend Mangesh Vaikar from Panjim, Taligaon, that she's no more. Jennifer is no more. She just passed away in Manipal. I was like, sad because see, no matter what, Jennifer was a good friend of mine. It's not about a matter of 2-3 days or years. We were friends from the time since the time she was in Congress. She was a Congress legislator, and I was the Youth Congress president then. So we shared a very good bond. I pray to the Almighty that her soul rest in eternal peace. I have just extended my sympathies to Babush Montserrat and his family members. May Lord give them the courage to bear this great loss. वायट दिसता म्हणल्यार लास्ट इयर असेंब्ली तेन्ना हांव गेल्लें कांय कारणाक लागून आनी माय फ्रेंड्स एंड माय कलिग्स वर देयर विटनस्ड इट दॅट टी ब्रेक पडलेलो आनी जेनिफर मोन्सरात she was always down to earth, That was the best part of us. He came running and hugged me and said, Freds, what are you doing here? And he told me, continue doing good job, fabulous job you're doing. And it touched me and I looked at her and I said, Jennifer, कितें जाला? चड बारीक दिसता तूं. All is fine, no? And म्हाका म्हणलें तेणें, just health issues that I'm not well. Anyways, she's no more on this earth, but I'm sure her soul is dwelling around. It's a great loss, not only to her family members, but also to the Taligaon constituency people and across the globe who knew her. She was a great soul, and she's no more, but I'm sure her memories will always be cherished and will be in our heart. Dev bari karo. Okay, Dev bari karo Pratima for joining us. Pratima Coutinho, right now a Congress leader. We have actually another interesting a bite. Can't call it interesting, but we have a bite of Churchill Alemao, who was at Alemao at Montserrat's residence. Just have a look. आमकां एक गोंयकाराक एक बरी दुख ही वस्तरी जेनिफर एक बरें भुरगें आयज लॉस एक बरी व्यक्ती लॉस कित्याक तेणें जिवितांत आपली जबाबदारी बायल घोवाची बायल मरवली आवय पुताची आवय मरयली आनी एक सगळे गोंयकारांची मुगी केन्नाय दुयेंत कसो आसूं तो कसलें दुकां आसूं सदां तेजें तोंड आसते. आज आमी खूब दुखी जाले. असले एक व्यक्ती आज लॉस जावप गोंयकारांक आमकां एक व्हड दूख. मागीर देवा लागीं तेका देवान आपल्या बरें दवरपाक आनी मुगेली सारकी उन्नोनीत
सारकी दुखाची देणी तेगेल्या भुरग्यांक तेगेल्या गोवाक बादेशाक देवान शांती घेवपाक आनीक आपले पोतेनीक जेमी देवाको मागपा जाय आमी मागया देवा कडेन देवान आपल्या हांकां दिल्या पडटा. ह्या आशिल्ले चर्चेक लागले जे काजा मोन्सेरात हांगा येवन तांणी ट्रिब्यूट पे केले आनी काँग्रेसचे आमदार कार्लोस आल्वारेस पेरेरा हेय ह्या टायमाचेर आयिल्ले आसा. आतां आमचे कडेन अपडेट आयला ते प्रमाणे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत 3 वरांचेर थंय येतले आनी आतां कांय खिणा उपरांत जेन्ना तयारी जातली फॉर द लास्ट जर्नी ऑफ जेनिफर मोन्सेरात तेन्ना ते थंय तातूंत वांटेकार जातले. हांगच्यान सद्या जे तांचे पार्थीव आसा ते थंयच्यान चर्चेन व्हरतले, थंय युचरिस्टीक मास जातली आनी ताच्या उपरांत थंय सांतिनेज क्रिमेटोरियमान व्हरून तांकां थंय पावतले. सो सद्या कार्लोस हांची बायट आमी पळोवया. लेटेस्ट प्ले कार्लोस आल्वारेस पेरेरा काँग्रेस MLA जे सद्या आसा आमचे अजून बायट पावूना. वी वील टॉक टू हिम लेटर ऑन एज ही कम्स आउट. इट्स स्टील इन द रेजिडेंस. थंयच्यान ते भायर सरतले. आमी पयले सकाळच्यान आमी 10:30च्यान जितले लायव्ह आसा तेन्नाच्यान पळयले की ऑलमोस्ट सगळ्या पक्षाचे लिडर थंय येवन गेल्ले आसा. काँग्रेसचे आसा, भाजपाचे आसा आनी प्रत्येक जाणा कडेन एक एक याद आसा जेनिफराची जी ते काडटाले. आतां आमी उलयता तेन्ना 2 जावन 10 मिनटां जाल्या. हेजो अर्थ फक्त 50 मिनटां उपरांत फायनली हर मॉर्टल रिमेन्स वील बी टेकन आउट ऑफ काजा मोन्सेरात. दॅट वूड बी द लास्ट जर्नी ऑफ हर. Forever she wouldn't be seen in that residence. Then she will be taken to church and then final for crematorium. Anga people are also sending us messages. Goretti Martins, may the good Lord grant eternal rest to the departed soul of Mrs. Jennifer and give all her near and dear ones sufficient grace and strength to bear this great loss. Ravi Margi तांणी कॉमेंट केल्लो आसा. हॅपी वेन हार्टफेल कंडोलन्सीस टू बेरीड फॅमिली. मे हर सोल रेस्ट इन पीस. जेंकां कॉमेंट्स करपाचे आसा, जेंकां ऑबिट दिवपाचे आसा, प्लीज कीप ऑन कॉमेंटींग हियर. एज एंड वेन वी गेट चान्स वी वील कीप ऑन रिडींग द कॉमेंट्स बिकॉज दिस इज द वे यू कॅन एक्चुअली शो युअर affection or show your sadness, or you can actually convey your feeling to the family. So we will now go back and now again we will rerun some of the bites which we had. आमी कांय मिनटां पयलीं जी साळकरां कडेन आमी उलयले, लेट अस ट्राय टू रीरन इट बिकॉज तातूंतल्यान डेप्थ कळटा की एक्चुअली वॉट वॉज दी हाव एक्चुअली वॉज अ लास्ट फ्यू hours before she actually left us. बिफोर दॅट आमचे बरोबर आसा अलेक्स सिक्वेरांची बायट. पूण तुमी पळयता की हांगा खुबशे जाण क्रॉलर्स घेवन आनी जायना तरी येतात. इट शोज हाव दे वर एक्चुअली क्लोजली अफिलिएटेड टू जेनिफर मोन्सेरात. आमी पळयता फॉर्मर गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष अमित पाटकरूय आसा. ते बी हांगा येवन तांणी फायनल ट्रिब्यूट्स दिल्ली आसा. ते मोन्सेराताक मेळटा. सो बिफोर दॅट वी वील वॉच दीस बायट ऑफ अलेक्स सिक्वेरा. Humble when she was a minister. At that time, I was not an MLA, but she has helped me even then. I hope, I pray that the family will be able to cope up with this loss. I believe she has suffered, but she was a brave lady and she went through the suffering, always smiling. I say about the smile because I visited her in the hospital. And I went there because I liked the person. I wish and I pray the soul rest in peace. I'm sure knowing the lady, she is in the midst of our Lord, right up in here.
तिसोच आलेक्स सिक्वेरा ते याद करता की जेन्ना ते आमदार नाशिल्ले तेन्ना सुद्धा जेन्ना मत्तीक गेले तेन्ना ताणी मदत केली. खुबशे जाण आतां याद करता की जेनिफर मोन्सेरात जेन्ना जेन्ना लोकांचे म्हणजे जेनिफर मोन्सेराता कडेन जेन्ना लोक वताले काम घेवन तेन्ना तेन्ना ती कामाक लोकांच्या पावल्ली आसा. सो अशी एक पर्सनॅलिटी आमच्या मदीं ना. आतां कांय खिणां भितर तिजे फायनल फ्युनरल कॉटेज भायर सरतली. सो ताचे पयलीं वी वील जस्ट गो थ्रू 2 बायट्स. एक कार्लोस आलोयस फेरेरा एज वी सेड ते भायर येवन आतां उलयल्ले आसा आनी जोशुआ इज म्हापसा MLA एंड डेप्युटी स्पीकर जोशुआ तांचे कडेन तांचेय बायट्स. Jennifer Monserrat since around 1995 or so, when she was not into electoral politics. And I've known her to be a very kind, gentle person who treated everybody who came to her house or her doorstep with very good respect, irrespective of who came. And I'm very sad to learn of that today. We have lost a colleague, a member of the Goa Legislative Assembly, and I do pray that her soul rest in peace. And I wish condolences to Babush, to Rohit and to Amit Monserrat and the families. जसो तुमी सामके लागींचे मोन्सेरात फॅमिलीचे, सो आयज एक तेंचेर असो दुखद हें शोणयला. तुमी तांच्या वांगडा आशिल्ले, कालूय आशिल्ले, आयजूय आसात. इवन शी वॉज युअर कलीग इन. She was not only my colleague now, but I know her since a very long time when I was a very young person, and a very close relationship with her. Her entire family, both her sons, including Babush Monserrat. Older son went to college with me, and that is how the relationship started with her. A person who was very simple and very loving, very caring towards people, very big lover of animals, very simple to the point. Assemblyन सुद्धा उलयताना विषय मांडून व्यवस्थित मांडून कोणाचो टायम पिड्यार करिनासतना ऑलवेज ऑन पॉयंट, ऑलवेज व्हेरी प्रिसायज, आनी आपल्या लोकांचे जे विशय आसा ते मांडपा खातीर खंय टायम पिड्यार करिनासतना सदांच मांडून टू द पॉयंट शी वूड ऑलवेज गेट द मेसेज अक्रॉस. वी वील मिस हर, and as I recall, every time the last 2 sessions, every time I would see her seat empty, I would send her a text message and saying, hope you're doing okay. It is difficult for us to see your seat empty. खुर्ची म्हटल्यार रिकामी दिसप म्हटल्यार तिचो somebody who always attended assembly right from the start till the end. खंय चुकय नासतना खंय तरी आमकांय दिसतालें की we always had her in our prayers, we always had her in our mind to make sure that we wished her well. 2 दीस पयलीं सुद्दां एक टेक्स्ट मेसेज घातलें, when can I come and see you? आनी तिणें सांगलें म्हाका आय विल लेट यू नो, आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका मेसेज घातलें की आमी मणिपालान शिफ्ट जाला म्हणून. सो बिट टू लेट. काल आमी थंय पयलींच पावले, आनी वेरी डिफिकल्ट मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. It's a great loss for the people of Talegaon, a great loss for the Goa Legislative Assembly, and a great loss for Goa. I would like to wish her eternal peace, and I would like to wish both her sons, her daughter-in-laws, and Babush during this difficult time. Thank you. Great loss, as you all know, ki sadhya obituaries are pouring in. It's a great loss for people of Talegaon, people of Goa, and especially those people who are connected with her, जे तांचे बरोबर दिसपट्टे काम करी. जशें जोशुआन सांगलें की जेन्ना जेन्ना तो सभापतीच्या खुर्चेर बसतालो आनी ताका खाली खुर्ची दिसताली तेन्ना ताका तिची याद येताली, आनी नंतर तो तिका मेसेज करतालो आनी म्हणटालो की हाव आर यू. ती खाली खुर्ची पळोवपाक आपल्याक बरें दिसना. खुबशे जाणांक ती खुर्ची खाली आसतना पळोवप बरें दिसपाना. आतांय बी सद्या तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या विधानसभेन 2 खाली खुर्च्यो आमकां दिश्टी पडटल्यो. एक रवी नायक हांची आनी दुसरी जेनिफर मोन्सेरात हांची. आमचे विधानसभेची स्ट्रेंथ आसा ती 38चेर पाविल्ली आसा फ्रॉम 40. सो नाव ऑनवर्ड्स एक 2:15 जाल्ली आसा. 2:20 चीफ मिनिस्टर 3 येतले, आनी म्हाका दिसता तेन्नाच म्हणजे तेणें कन्फर्म केल्ले भशेन तेन्नाच 3 वरांचेर तांची फ्युनरल कॉटेज भायर सरतली. ती वतली तालिगांवच्या चर्चीन, आनी थंयच्यान सांतिनेज क्रेमेटोरियमान तांचेर अंत्यसंस्कार जातले. तुमी खंयच वचूं नाका. इवन नाव वी आर शोईंग यू मोर विज्युअल्स वॉट इज हॅपनिंग देर. थंय लायव्ह दाखयतले.
till the end. You stay with us as me and my colleague Sachin Sulekar brings to you latest with our colleagues प्रणय शिरगांवकर, हनुमंत नगलूर जे थंय फिल्डारसून हाडटा आनी टॅक्निकल टीम तर आमची सामकी सकाळच्यान कामाक आसा. तेतून नीरज बांदेकर आसा, तेतून अश्वेक आसा, तेतून कौशल आसा. सो हे सगळे जाण काम आसा. सो वी आर गेटिंग दीस लायव्ह सो दॅट यू ऑल डोंट मिस एनीथींग एंड ऑल्सो यू आर गेटिंग एन ऑपॉर्च्युनिटी टू विटनेस दीस डे which is an unfortunate day ideally for anyone to see someone dying in someone's funeral cottage. So we are taking this very short Visao break and then we'll be back. Keep watching Goa News. अमित, आयज तुमी जेनिफर मोन्सेराताच्या अंतिम दर्शनाक तुमी आयिल्ले आयज, सो तिच्या बद्दल. It's a sad day. Basically, she was the first female MLA of Taligaon constituency. आणि म्हाका दिसता एक डेडिकेटेड, डिवोटेड लीडर फॉर द पीपल ऑफ तालिगांव. म्हाका याद जाता हर पॅशन टुवर्ड्स मोटर स्पोर्ट्स. 2018 जेन्ना RFC हांगा जाताले तेन्ना होल डे आय हॅव सीन हर स्टँडींग देर एंड एन्जॉयींग दॅट मोटर स्पोर्ट्स. आय थिंक today people of Taligaon has lost a good leader. 2012 ती हांगा आमदार, 2019 ती मंत्री जाली, where she was handling IT portfolio, labor portfolio. आणि म्हाका दिसता त्या वेळाचेर she had done a good job. I think this is a loss for the people of Goa, people of Taligaon especially. आणि जर आज आमी पळयत जाल्यार ज्या प्रमाणे आज लोक हांगा आयल्या, दॅट शोज दॅट द अफेक्शन, द लव शी गेव टू द पीपल ऑफ तालिगांव. आय थिंक इट्स अ बिग लॉस दॅट अ गुड लिडर, बिकॉज ऑफ द illness, prolonged illness, she passed away yesterday. Heartfelt condolences to her family and all her loved ones and all the people whom she had shown their love. जेनिफर बायन आपले लायफ लोकां खातीर कमीट केल्लें आशिल्लें आनी तेणें आमदारकी तशेंच मंत्रीपदाचो उपयोग करून खुबश्या लोकांक टच केल्ले आसा. आनी ज्या तरेन आयज लोक रिस्पॉन्ड केला तांकां लास्ट रिस्पेक्ट दिवपाक, तें पळयताले तेजी लोकां भितर पॉप्युलरिटी कितली आशिल्ली ती कळटाली. जेन्ना ते आमदार जावं मंत्री म्हणून काम करता आसतना खूब खालतिकायेन लोकां कडेन तिजो एक्सेस अप्रोच आमी पळयला. एक थोडो तेंप संदी मेळिल्ली बरोबर काम करपाक, जी काँग्रेस पक्षान जेन्ना ती आशिल्ली तेन्ना. आनीक जेन्ना कदाचित आमच्या त्या टायमार सरकार घडप मोडप हें खूब जातालें. आनीक एक 2-3 फावटी तेंगेले आमकां घरांकूय आमी सगळे MLAंक दवरलेले, तेंगे घरांकूय रावपाचो वेगळो एक योग मेळ्ळो त्या टायमार. सो ते सगळे तेगेले पळयले जाल्यार ते एक बरी मनीस आशिल्ली आनीक लोकांक ती आपुलकी दाखयताली. सो त्या खातीर आयज तिका लास्ट रिस्पेक्ट दिवन आयज आमी तिका श्रद्धांजली दिल्ली आसा आनीक देवा कडेन प्रार्थना केल्ली आसा की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची. तुम्ही सारखे फुडल्यातल्यान जेनिफर मोन्सेराताक कंपेर केला आनी तुमी त्या एक्सप्लेन, सो तुमी आज फायनली करायला. ॲक्च्युली शी वॉज ट्रिटेड इन मुंबय सगळे, पूण आमी 4 जुलैक तिजो फोन आयलो म्हाका पयलीं की आपल्याक कितें तरी म्हणजे पोर्ट आहा तो सारको ना म्हणून. सो देन आय केम होम. 2-3 विजिट्स घरा मारले तिजे. शी वॉज क्वायट इन अ बॅड पेन एंड ऑल. सो वॉट आय कूड डू इज ओनली टू रिलीव हर पेन एंड मेक हर लायफ लिटल मोर पीसफूल, बिकॉज वॉट वी डीड वॉज ओनली पॅलिएटिव्ह केअर. मातशें एडवान्स आशिल्लें सगळें, आमी चड कांय करूं शकले ना. ताजे खातीर खूब वायट दिसलें. कितले दीस पयलीं एडमीट केल्ली म्हाका दिसता बुधवारा सांजची कितल्यांक टायम कितलो 1:55 ऑन संडे. तुम्ही श्रद्धांजली दिवपाक गेले, तुम्ही उद्योगांच्या वांगडा काम केलां बरें. सो कितें तुमचे यादी आनी कितें आयज आमची एज अ MLA आमची कलीग मॅडम, आनी जेन्ना आमी MLA नासले तेन्ना मॅडम MLA आसलेली, मिनिस्टर आसलेली,
तेन्ना सुद्दां तेजो सदांच आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी शी वॉज व्हेरी ग्राउंड टू द अर्थ म्हणटाचे आनी अशें केन्नाच हें नासलें एक बरी तिजो स्वभाव आसलेलो बरो सगळ्यांक घेवन वांगडा वयपी स्वभाव आसलेलो आनी सदांच तिजो आमकां आख्खे म्हणजे आमी फर्स्ट टायम आमदारांक सदांच तिजे गायडन्स मेळटाले आमची एसेंब्लीन जेन्ना सेशन चलतालें तेन्ना केन्ना कितें अडचण आसली जाल्यार खंयच्या विशयाचेर जाल्यार आमी तेजे कडेन सदांच कन्सल्ट करताले अँड शी वॉज व्हेरी क्लोज टू आवर सर्कल एंड आय ओनली प्रे नाव दॅट देवान ताका खरें खूब बेगिना व्हेलो बट आयज तेजे फॅमिलीक ताकद दिवची ते सगळे सहन करपाक लागून आनी आयज आमी ताका श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयलेले आयज तुमी श्रद्धांजली दिवपाक येयल्ले जेनिफर मोन्सेरात आयज आमची ऑनरेबल एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर तशीच गोंयची एक व्हडली लिडर आयज तांचे अनटायमली डिमायज म्हणजे टायमा पयलीं आयज तांकां मरण आयिल्लें आसा एक खरीच दुखद घटना आमच्या पुराय गोंयाक लागून हांव देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी तेंचे फॅमिली जी आसा फॅमिली मेंबर्स तांकां देवान शक्ती दिवं की येदो व्हडलो लॉस जो आसा आनी येदे व्हडलें दूख जें आसा तें तांकां सेळपाक लागून खरेंच आमकां दिसूंक नाशिल्लें की इतले बेगीन तेंचें निधन जातलें म्हणून पूण सांगलां तशें देवा कडेन मागता की तेंच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी येदी व्हडली लिडर तिका सदांच गोंयकार सगळे उगडास करतले visit and we've lost another of our people's representatives. So there is a problem and any loss is a loss for everybody. And we wish that the soul gets eternal peace. Om Shanti. थँक्यू आयज तुमी जेनिफर हय. श्रद्धांजली दिवपाक येयल्ले कितें सांगता हय जेनिफर आनी हांव फर्स्ट टायम झडपी ज्या वेळार आमी झडपी आसले आनी आमच्या बरोबर ती झडपी आसली तुमी तेंच्या कडेन खूब काम केलां सो कितें कशें कितें ती खूब बरी आसली काम खबऱ्या करताली ती झडपी तेज्या पयलीं सरपंच आसली पंच आसली मागीर आमच्या बरोबर झडपी जाली परत रिजन जाली परत पंचायतीन गेली आनी मागीर आमदार जाली फ्रेंड लेजिस्लेटर फॅमिली ऑफ तालिगांव एक बरें व्यक्तिमत्व जाणें आय थिंक कंपॅशनेटली शी हॅज वर्क पॅशनेटली शी हॅड डन वॉट एवर शी हॅड टू डू आनी आय हॅड अ व्हेरी क्लोज रिलेशन विथ हर एज अ फ्रेंड हू वी कूड टॉक टू इच अदर ऑन मॅनी इश्यूज पर्टेनिंग टू पॉलिटिक्स ऑर अदरवाइज आज I pray to God to let you her and may her soul rest in peace and may Babush, Rohit, Amit and the whole entire Montserrat family be given the strength to overcome this irreplaceable loss. This irreparable loss is something which cannot be spoken about, but we have lost a good person, a person within us, a person within the midst of Talegaon, a person within the midst of the state of Goa, ज्या मनशान at various levels serve केलें गोंयाक put politics aside as a human she was an excellent human being an excellent person to know ज्या मनशान जेनिफराक वळखल्लें ताका खबर आसतलें जेनिफर म्हणटा तें कितें तें आनी खंयच्याय वेळार उलो मारलो पावप आपल्या प्रमाणे करप पॅशनेटली वॉज समथींग शी हॅज डन वी विल रियली मिस हर विदीन द मिड्स ऑफ ऑल ऑफ अस एट द सेम टायम आय वूड प्रे टू गॉड दॅट मे हर सोल रेस्ट इन पीस आयज एक व्हडलो दुखेचो दीस जावन आसा आमचे कलीग तशेंच बरे फ्रेंड आनी सगळ्या लोकांच्या मोगाचे आनी सगळ्या लोकांक हेल्प करपी जेनिफर मोन्सेरात आमच्या मदें ना मागता देवा कडेन तेजेर बेसांव घालचें तेज्या आत्म्याक शांती दिवची स्वर्गाराज्यांत ताका खुशी दवरचे आनी तशेंच बेसांव घालचें तेज्या फॅमिलीचेर कित्याक ताकाय खूब दूख जालेली आहा आनी हांवें तिका सगळ्यांक म्हाजी हार्टफेल सिंपथी विश करता आनीक तुमी जाणा आयज ताका फाल्यां आमकां हे सगळ्यांकूच आहा आनी ते आमच्या मदले चड बेगीन गेल्ले आहा ताका लागून खूब दूख जाल्ली आहा लोकांक आनी सगळ्या लोकांक ते चड आनी चड मिस जातली कॅबिनेट आनी प्लस MLA म्हणून कलीग तुमची ती आयज तेची डेट हांगासर बाय जेनिफर मोन्सेरात म्हज्या आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी श्री चरणी हांव प्रार्थना करतां 2 टर्म देवळाचेर कॅबिनेट कलीग म्हणून आनी
विधानसभेचे एक संसदपटू म्हणून काम करपाची संधी मेळ्ळी आणि एक जमेची गोष्ट म्हणल्यार बरोबर आमचे सिटींग अरेंजमेंट आशिल्ली, बरेचशे काही गोष्टी चर्चा, प्रश्न उत्तरां कशी दिवप हे वजेर आमचे बरेचशे डिस्कशन जातालें. जरी ती म्हजे बरोबर एक वर्स एक टर्म सिनियर सुद्दां जर आसले जाल्यार शी वॉज ऑलवेज एक ताजे कडेन एक विचारधारा आशिल्ली की शिकून घेवप, ते मागीर ल्हान आसूं व्हड आसूं, हो तुगेलो एक खाशेलो एक गूण आशिल्लो. संत, शांत आणि मोजके जे क्रिस्पी जे कितें जाय ते विशय मांडून लोकांची सेवा करपा खातीर तत्परतेन असणारी बाय जेनिफर मोन्सेरात आद्य आमच्यान ना. आणि हांव इतलोच म्हणटलो की जंय थंय आसा तिच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आणि त्याच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती दिवची, इतलेंच ह्या वेळाचेर. लास्ट She was a good human being, good lady, worked very hard for her constituency, and always a smiling face, would come to me anytime, get her works done, and she was totally dedicated towards the development of Talegaon. उत्पल तू आज लास्ट दिवपाक गेला जेणेकरून No, kind of. Today is prayers for the departed soul and prayers to the God to give strength to the family. Before everything, she was a wife, mother, grandmother. The family must be going through a tough time. So prayers for them to give them strength. Thank you. Now, आज फक्त as I said, today is day for prayers for the departed soul. And I wish God to give strength to the family. Thank you. साहेब निम्मे दर्शन घेवपाक लोक जमिल्ले तर कितें म्हणून सोदता त्यांच्याकडे? एक काल जेन्ना ही बातमी कळ्ळी खरें म्हणल्यार इट्स ए शॉकिंग. फाटल्या वर्सभर जी आदारान आशिल्ली खरी, पण एक बरो हसतमुख चेहरो आणि लोकांक काम करपाची तत्परता आणि त्याच भितर फाटल्या अनेक वर्सां ह्या मतदारसंघांत तिणें लोकांच्या हातून भितर काळजान भितर आपलो मोग दवरलो आणि म्हणून हिची गर्दी दाखोवन दिता की ती ज्या तरेन पद्दतीन आपल्याक आपलोसो करताली प्रत्येक लोकांक, तें तिचें खरें म्हळ्यार कसब आशिल्लें आणि अशें एक नेतृत्व ना जालां. आणि म्हणून आयज देवा कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक शांती दिवची आणि त्याच बरोबर तेच्या परिवाराक हें दुख्ख सहन करपाचें बळगें बी दिवचें. सर, एक व्यक्ती असे जे पंच मेंबर झाले, झेडपी झाले, सुकल्यान म्हणजे पंच मेंबर टू MLA मिनिस्टर, ते कार्यकर्ते आख्खे कशे बरोबर एक खरें म्हटल्यार एक बरे घराण्यांतल्यान जन्माक येवन बारीक लोकांचें दुख्ख पयस करपाची ताकद खरें म्हळ्यार खरेंच तिच्यान आशिल्ली. म्हणून तर ते पंचायती पासून येदो व्हडलो प्रवास पळय तर तिणें केलो, म्हळ्यार तो सॅल्यूट करपाक सारको. कारण लोकां मदीं आत्मीयता निर्माण करप आनी लोकां मदीं आपलो हें दवरप एक खूब कठीण, पण तेणें तो एक फाटल्या 3 टर्म 4 टर्म ज्या तरेन जो केलो तो खरोखरच कौतुकास्पद आसा. बाबूश मोन्सेरात येदो व्हडलो लिडराच्या भायर आपली वेगळी एक आयडेंटिटी क्रिएट करप, ते कशें करता? ते त्याच खातीर ज्या लोकां कडेन ज्या आत्मीयतेन तेणें तांकां आपलोसो केलो तेंच तर तिचें कसब आशिल्लें न्ही. म्हणजे बाबूश राजकीय हातून आसतना सुद्दां आपलें एक वेगळें चित्र आनी वेगळें विश्व निर्माण करपाचें खरेंच म्हणजे तिका त्या खातीर मानपाचो. आणि म्हणून कार्यकर्त्यांचो ओडो तिजे कडेन आसतना म्हणून इतले कार्यकर्ते तिका आपलो मानपाक लागले. आनी खरोखरच एक हानी आसा कार्यकर्त्यांक बद्दल तिजो मोग आमकां ह्या गर्देन सगळो दिसून येता. देवा कडेन मागता की तिच्या परिवाराक आणि सगळ्यांक बळगें दिवचें आणि तिच्या आत्म्याक शांती दिवची. आमी आज पळयता की आयज फक्त भाजपाचेच म्हणून न्ही, काँग्रेसीचे, बिजनेसमॅन सगळे लोक म्हणजे तेजे पर्सनल जे कनेक्ट एक लोकांचे जे कनेक्शन आसलें ते कशें? हांवें तेंच सांगलें, कारण लोकां मदीं वचून काम करपाची तळमळ तिच्यान आशिल्ली आणि त्या तळमळींतल्यानच तिणें अनेक लोकांक आपलोसो केलो. म्हणून तो पंचायती पासून झेडपी पासून आमदार पर्यंत मंत्र्या पर्यंत तिजो जो प्रवास आसा तो प्रवास हो
कौतुकास्पद आसा म्हणून म्हणटा की एक हास्यमुख चेहरो जो आशिल्लो तो चेहरो बरे लोक आसात ते अशेंच संवसारांतल्यान बेगीन वतात तातूंतल्यान भितर बाय जेनिफर एक एक त्याच खातीर ताचे बरोबरी त्या टर्माकय तिणें काम केल्लें आसा तांचे बरोबर आनी त्या खातीर ती सगळ्यांचीच जाली आनी सगळ्यांकच तिका ती आपलीशी वाटली म्हणून तर आयज माननीय गव्हर्नरा पासून सगळ्यांनी आपलो वेळात वेळ काडून तिचें अंतीम दर्शन घेवप आनी तिका आनी ताच्या घरच्यांक मातशें बळगें दिवपाक लागून हेंच तर सगळ्यांक सांगून वता आनी हेंच तर तिचें जैत आसा आमच्या पक्षाचे आमदार तशेंच माजी मंत्री जेनिफर बाय हांकां मना काळजांतल्यान श्रद्धांजली एक हसतमुख चेहरो आनी तसोच अभ्यासू वृत्तीचो आनी लोकां खातीर काम करपी चेहरो आनी पक्षान जी दिल्ली कितें जबाबदारी आसा ती त्या ह्या मतदारसंघात वेवस्थीतपणे पार पाडपी अशें एक नेतृत्व हें खरें म्हणल्यार आमचे भितर ना देवा कडेन म्हाका हेज्या आत्म्याक शांती दिवची आनी तेच्या सगळ्या फॅमिलीक हें सगळें गुप्त सहन करपाचें बळ दिवची फावटी आमदार म्हणून सुरेश नायडू आणि त्यांचा स्वभाव म्हणून जे आसा ती परिचित आशिल्ली की म्हज्या दृश्टिकोनाचे अत्यंत म्हणजे विधानसभेमध्ये की अत्यंत म्हणजे ज्या तरेन तांचो स्वभावानुसार तांचे वागणें वागणें सगळें आसा ते अत्यंत सगळ्यांक आकर्शीत करून घेवपाचें आशिल्लें आनी आज तांकां अचकीत तेन्ना मरण येता ही आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत दुख्खद आनी खेदजनक बाब आसा हांव इतलेंच मागन की तांचे मिस्टर आमचे मनसरात हे आमचे कलीग आसा मंत्रिमंडळांतले की तांकां तांच्या भुरग्यांक बाकी सगळ्यांक जे आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ते दुख्ख वचोवपाची ताकद तांकां मेळली अशें हांव देवा कडेन मागता आनी तिच्या आत्म्याक शांती मेळची अशें हांव विनंती करता देवा कडेन मागता श्रद्धांजली दिवपाक This is we are very saddened, deeply saddened due to this untimely demise because it is we feel it is very early for her to leave. She has been a MLA for several years. She has been serving the people of Talegaon, and she was earlier with us. And as a matter of respect, we had come to meet her family and express our condolences. जेनिफर मोन्सेरात हे आमचे बारा 17 to 22 MLA आसले हे एक काल्ली ताका देवान भुरगेच कोणे देवान आपयलेले ते आयकून आमकां सारको शॉक जालो ते MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना हेणे जायती हेल्प केला वेरी सिंपल मिनिस्टर जावं MLA एक सिंपल हेल्पफूल आनी तेजे आमी कसलें काम घेवन गेले जाल्यार ते आमगेली कामां दाखोवंक वताले एक पाट्याक सांगल्या पुरो दुसऱ्या पाट्याक आनी चार वचपा नाकालें आमगे काम जाला कितें म्हणल्यार एक पाटीन काम कोताले ताका लागून हांव देवाक मागता त्या देवान भुरगीं सुटपाव करपा तशेंच तेगे फामिली बाबुशाक तेगे दोगोय चेड्यांक आनी फामिलीक ताका ही दूख सोसून घेवपा देवान ताका कागार दिल्या पूण लागत शॉक जाले जेन्ना काल खबर आयकून जे आमचे जेनिफर बाय आमकां जेन्ना आमी 17 आमदार आशिल्ले तेन्ना तेव्हा आशिल्ले आनी जेन्ना 19 ते मिनिस्टर जाले आनी आमकां सगळ्यांक केन्नाय जेनिफर बाय केन्ना फोन केले ड्युटी कितें आमचें काम आसलें तें करून दितालें आनी एक स्मायल म्हणजे सदांच एक तोंडाक हांसू आसलेलो आनी असले मनीस आयज आमचें मदें ना जालें देवाक मागता ते स्वर्गीराय पावकर आनी तेजे घरकाराचे बाबूच मनसरात आतां आनी तेजे सगळे चेडे तांकां बरी भलायक मागता आनी तें दूख तें सोंसून दीत म्हणून आनी ते स्वर्गीराय जेनिफर बाय दिवची मागता तुमी आज श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले जेनिफर मोन्सेरात सो वॉट विल यू से काल दनपारां कळटकच आमकां रातीच आयलो खूब वायट गोश्ट जाली पयलीं त्या ज्या पक्षान आशिल्ली तेन्नाय आनी ताज्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीनी तिजे बरोबर काम करतानाचो म्हाजो अनुभव खूब पार्टी खातीर एक डेडिकेटेड अशी ती कार्यकर्ती आशिल्ली हांव सभापती आसतना ती आमदार आसली मंत्री आशिल्ली त्या वेळार तिजे परफॉर्मन्स हो लोकां खातीर आशिल्लो अत्यंत संयमान आणि एक वेल रेड अशा पद्धतीचे सदांच उत्तरां आसतात
लोकां खातीर कितें करपाक जाय हाचो एक बरें उदाहरण म्हणजे जेनिफर बाय आशिल्ली. तिणें जें काम केलें तें लोकां खातीरच आशिल्लें. आमी सदांच तिची याद करतले. सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचप हो तिचो स्वभाव. आमच्या सगळ्या लोकांनी तिच्या बरोबर आशिल्लें काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव तिका श्रद्धांजली दिता. In the death of Jennifer Monserrat, Goa has lost a good leader, a very cheerful, caring person. In fact, last November when we were in Goa, I and my wife had a long chat over the phone with Jennifer. She looked very positive, and we didn't realize that this sad day would come. Jennifer has done a lot of good work. She has been accessible to the people of Goa, and Goa needs good leaders like her, people who care and people who are sympathetic to the problems of the people. I pray that Jennifer's departed soul rest in eternal peace, and may her good work and good legacy that she has left behind be a role model for others wanting to serve the public. Thank you. कशें कितें फुडें जातलें, मास कितल्यांक जातलें आनी मागीर थंयच्यान क्रेमेटोरियमान केन्ना व्हरतले? पळय हांगा आमी 3 पर्यंत हांगा हें आसतलें लोकांच्या हेज्या खातीर. मागीर हांगा आमचे तालिगांव चर्चीन 3:30 मास स्टार्ट जातले. 1 वर एक असो टायम दवरलेलो. 4:30 हांगच्यान प्रोसेशन सुरू जातलें फ्रॉम हांगांतल्यान आमच्या हिंदू क्रेमेटोरियान वचपाक सातिनेर. म्हणून मास 4:30 म्हणजे टायम टू टायम सगळें आमी अशें धरलां की 3:30 मास सुरू जातले, म्हणजे हांगांतल्यान 3 भायर काडटले असो टायम धरला. सारके टायमार सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी 4:30 शार्प हांगांतल्यान प्रोसेशन सुरू जातलें वचपाक सातिनेर क्रेमेटोरियान. आनी मागीर थंय तिका ऑफिशियल गार्ड ऑफ ऑनर बी थंय दिवन मागीर क्रिमेशन जातलें. तुम्ही फायनल रिॲक्ट करपाक गेले सो कितें सांगता? Whatever I know of Jennifer Baez, I've known her for the last more than 30 years. We are probably in late 90s and then our Fatala. She was a very nice lady. She's no longer with us. It's a great loss to Goa. Very humble, very good person. She was elected from Talegaon constituency, but I have known her much before as just a Jennifer, a friend of our friends, and we have spent time together as friends. So it's a loss of a friend more than a legislator for me as far as Goa is concerned. I pray for her eternal peace and prayers to the family. केल्लें आसा. ऑफकोर्स ताजे पयलीं बी तें आशिल्लें. आनीक हांवें पळयलें की बाय जेनिफराची केन्नाच कंप्लेन्स आसनाशिल्ली. कितें सजेशन्स आनी व्हेरी कन्स्ट्रक्टीव सजेशन्स. आनीक हे पद्दतीन ताणें आमच्या एसेंब्लीत इतली वर्सां काडलीं. हांसत खेळत वी वील फील द वॅक्यूम. आय मीन वी वील फील द वॅक्यूम. आमकां मनाक सदींच याद जातली बाय जेनिफराची ताच्या बऱ्या स्वभावाक लागून, ताच्या बऱ्या कर्तुबाक लागून. अशे रितीचे आमदार जाय आशिल्ले आनी आसपाक जाय, जे आपल्या लोकांची कदर करतात आनी आपल्या लोकांची आनी आपल्या गांवची सेवा करपा सोदीत तत्पर आसतात. हांव तेज्या आत्म्याक बरी शांती मेळची अशें मागता. आनी तेजी फॅमिली जी आसा मोसरात रोड तांकां सगळ्यांक बरी ताकद मेळची हें दूख सोंसपाक. कारण हें दूख अकस्मात येयल्लें आसा. तें सारकें प्लॅनिंग करून जावन न्ही, अकस्मात घडलेलें आसा. आनी त्यामुळे तांकां तें दूख सोंसपाक भलायकी मेळची. म्हणजे तूं हांगा लागीं काकरा रावता आनी एज जेनिफर मोन्सेरात आमचे मदीं ना. एज अ लोकल तुका कशें तेजें हें जालो सपोर्ट दिना? एज अ लोकल ती आयज आमच्या मदें ना, पूण मॅडमीन आमकां जायतें हेल्प केलें एज फिशरमॅनाक. अशी गोंयांत एकूच आमदार आहली ती आमकां केन्नाच तियेन ना म्हणूंक ना. आनी जायते फावटी आपूण स्वता आमकां ती सेक्रेटरीन लेगून घेवन गेलेली. आयज व्हडलें दूख कशें आमकां की आमच्या मदें जी आमची सदांच आमकां हेल्प करपी आयज आमच्या मदें ना. ताका लागून एक सांगपाक लागून आयज मातशें दूख दिसता की जेन्ना कसलो आमचो फिशिंगेचो इश्यू आहा ती सदांच घेताले, एसेंब्लीन उलयताली, म्हणजे आमकां डायरेक्ट मिनिस्टरीन कडेन वताले आनी आपूण सॉर्ट आवट करताले. जेन्ना 2017
आमची सबसिडी बंद करपाचो टायम येयलोलो तेन्ना मॅडम आमकां स्वता गाडयेन आपले घेवन गेली आनी आमी फिशरमॅन आहले 8-10 जाण आनी स्वता जेन्ना विनोद पालेकर तेन्ना फिशरी मिनिस्टर आहलो त्या टायमार तिणी एकूच सांगलें हे गरीब लोक हे गरीब हेंची तूं बंद करिनाका आनी आयज पासून हे गोंयचे जे फिशरमॅन आहा ट्रेडिशनल फिशर हे सबसिडी पेट्रोल सबसिडी ती मेळटा वर्साक ती घेता ताका लागून दुसरी आमकां कहले ते इलिगल बाबतींत ते कितें सदांच आमकां ती हेल्प करताली आनी जायते म्हणजे केन्ना ती आमकां सांगलें केन्नाय तुमकां कितें गरज जाल्यार आपणाक सांगा आपूण तुमच्या सदांच आनी केन्ना आमकां ती आपलो टायम दिताली आतां एक व्हडली आमकां दूख कशें जालें की जी मनीस सदां आमकां हेल्प करताली आमच्या बरांना आतां तशें आमकां आमचो बाबूश MLA तेणी तोय आमकां हेल्प करता तेणी पासून ना म्हणूंक ना पूण आतां कितें आहा तें फुडलें आमी आतां आमच्या MLA सांगतले बाबूशाक तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक्चुअली तुम्ही सांताक्रूज पडटा आणि ते तालिगांवचे आसून दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक मदत करताले आमकां म्हणजे कितें आसता एक MLA जो कितें आहा ते आपले जे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू तिका थोड्यांक कशें दिसता की आपूण गोंयची आनी आपूण गोंयच्या लोकांक खेळपा ते भायर तिचे चिंतप आहले तिचे विचार तशे आहले आपूण तालिगांवचीच न्हू पूण आपूण गोंयची सगळे गोंयचें कितें दूख सूख ती घेताली आनी चड करून तिचो हे बारीक फिशरमॅन आहा न्हू तिचेर आमचो फोकस आहलो आनी ती सदांच हेल्प करताली आमकां कसल्याय टायमाक ती आमकां केन्नाच ना म्हणूंक आयज तेन्ना आमचे मदीं म्हणजे ते लॉस फक्त तालिगांवाक न्ही सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे सगळ्यांक गोंयकारांक म्हणटा चड म्हाका दिसता की हें लॉस जालां तें आमचे सांताक्रूज तालिगांव पणजेक न्हू पूण जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आहा हे फिशरमॅन आहा तिका व्हडले लॉस जाला चड कित्याक आनीक आमकां हेल्प चड कोणाचोच नाहलो तेजो आतां हे पोखरी कोण भरून काडूं शकता जेन्ना पोखरी निर्माण जाला म्हाका अशें सांगूंक दिसता की आयज ती आमच्या मदें ना पूण तिचे दोग पूत आहा म्हाका दिसता एकल्या पुतान तरी आवयचे हें आवयच्या नांवान तालिगांव सांबाळचें तशेंच जे आमचे फिशरमॅन लोकल फिशरमॅन आहा ते सगळे तिकाय सदांच तुमचो आदार दिवचो आनी आमकां मातशें तुमी राखचें कित्याक नाजाल्यार हे फिशरमॅनूय सोंपतले कितें तितले ते नुस्तेकारांक पावला ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक सदांच ती पावला आनी तिणें सदांच सांगलें केन्नाय कसलोय प्रॉब्लेम आपणाक फोन कर आनी तिका रात चलून आमचे फिशरमॅन फोन करून उरचेले जे सांगताले मॅडम अशें अशें चलता ती आपलो मनीस धाडटाले थिंगासर हय हें तिचें सदांच आमकां उतर बरें आहा देखून आयज आमकां दूख कशी जालें की आमच्या मदें जे सदांच कितें आसता बरो मनीस आसता सदांच देव पयलो वता पूण अशें म्हणणी आहा पूण हें आसता तिच्यान तें नशिबाचें न्हू कोणाच्यान हाडूंक जायना क्यों आया था भाई तू नाम क्या तेरा नाम क्या यहाँ क्यों आया था इधर मैडम के लिए देखने आया था तो देखा मैडम को नहीं देखा क्यों अंदर अलाउड नहीं है बच्चे लोग अलाउड नहीं है तो अभी जाना चाहते हो मैडम को देखना चाहते हो आखिरी बार देखेंगे बाहर आएगा तो बाहर है तो देखिएगा हॅलो तालिगांव पाद्रीपाट मॅडम आमच्या बरोबर ना कितके लॉस जाता मॅडमचो कसो तुमकां मदत करता मॅडम आमकां दिसान मानता पूण कित्याक हांव ते करतना पूण तेणें म्हाका लागीं दवरला म्हजी बायल तुयेंत हय आनी दोगांय मोबायल आमकां हेल्प करताय येयले तुमी भितर वचून येयले ना आतां म्हाका चोवपा जाय मॅडम ती कसली गजाल सांगला जेन्ना मॅडमीन तुमकां मदत केली की तुमकां आयज बिंदास येता ना कितें जालां हांव न्यू न्हू हांवें गेलो आनी मॅडम गाडी चलयता 4 व्हिलर चोयन येयली कितें जालें मॅडम गूड मॉर्निंग कोणा रावता ऑफिसा मातशी देंवून ऑफिसरांक घेवन म्हाका भितर वताली हय म्हणजे तांकां गरीबांनी चड हें आहा बाबू सराक मॅडमी भुरग्यांक पूण कितें आमच्या इसरोप काना न्हू आनी कितें जालां म्हाका सर्वीस ना प्रायवेट गव्हर्मेंट आमी कशें दीस काडटा तें देव जाणा पूण मॅडम चड आमकां हेल्प करता कितें मागणें ना म्हणना परतून धाडना कसले कसले मदत करताले मॅडम म्हणजे एशका कितें मागल्यार दिताली हय एशका म्हणजे हेल्प एशका कितें घरा रिपेरींग दिताय दोगांय सर आनी मॅडम हय आनी कितें जाता आमच्यांनी चड प्रेशर मारूंक जायना न्हू तशें तुका कितें मागलें म्हणटा तूं दिताय अशें निर्माण जाला पळय मॅडम ना मदीं ते कशें पूर्ण जातले ना आमकां शॉक जालो म्हाका बायलेक आनी जाय म्हणटाय म्हगे बायलेक मॅडम बरी मानता म्हज्या हातानाक हय तशें तें
तशें कित्याक बरें माणसां म्हणटा गरिबांची मातशें सेवा करूंक जाय न्हू. दुसरे मनशान दुसरो अशें करून कितें उलोवप काय ना. कळ्ळें तुका ब्लायंड हँडिकॅप बरी गरीब म्हणटा ती हेल्प करता न्हू. थोड्यांनी अशें करून वायट पिक्चर काय ना. आतां तुका गरज आसा तूं माग न्हू. सरा कोण मॅडमी कोणें ती तुका ना म्हणनाय पती दाणय. थोडी मागोवप काय ना तशें आहा तें आं तशें आहा तें. देव बरें कर तुमकां. हे विज्युअल्स तुम्ही पळयताले उदळच्यान आणि जे लोकांची संवेदना आयच्या ह्या दिसा कारण खूप दुखेस्त तसो दीस आसा आणि सगळे जाण आपले आवडटे MLAक लास्ट टायम तांच्या घरा जेनिफर म्हणते तांचे निमणे दर्शना खातीर आयज तांचे पार्थिव सकाळच्यान तांच्या घरा कडेन आसा आणि 3 सुमार आतां ऑलमोस्ट 3 जायत आयली 5 मिनटां उरल्या. ग्रावंडाचेर आमी कितें चल्लां हें पळोवपाक यात बट ज्या तरेन तांच्यांनी सांगिल्लें 3 पर्यंत हे पार्थिव जे निमणे दर्शना खातीर आसतले आनी ताच्या उपरांत मागीर चर्चीन आनी मागीर 4:30 सुमाराक जे क्रेमेटोरियम आसा सांतिनेज हांगासर हिंदू पद्दतीन तांची एक वीश आशिल्ली की हिंदू पद्दतीन तांचेर अंतीम संस्कार जावचे आनी हाज्या खातीरूच आयज 4:30 वरांचेर तांकां ते हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर व्हरतले. सो ही इन्फॉर्मेशन आशिल्ली. सो कांय खिणांत आमकां सद्या कितें चल्लां तें सगळें आमकां पळोवपाक मेळटलें पूण इतले मजगतीं सकाळच्यान जे लिडर्स आयले तांचे सगळ्यांचे जे संवेदना आशिल्ली ती तुमी आयकले आसतली. तांच्यांनी जे कितें उलयलें हें सगळें तुमी वदळच्यान आयकलें आसतलें. एंड कांय खिणांत आमी परत ग्रावंडाचेर या थोडो वेळ घेवन पूण ताच्या पयलीं हांव आमचे विज्युअल्स जे आसा ते तुमी पळयतात. आम आदमी पार्टीचे लिडर्स MLAs हांगासर पाविल्ले आसा ते तुमी पळयतात. वाल्मिकी बाब सुद्दां आसा तांच्या बरोबर आनी हे विज्युअल्स तुमी तांच्या घरच्यान जे निमणे दर्शन आलिना साल्डाना हांगासर तुमकां दिश्टी पडटा. तांच्या बरोबर तांच्यांनी फ्लोराचेर एसेंब्लीन काम केल्लें आसा. तांची एक संवेदना हांगासर दिश्टी पडटा आनी तांच्या फॅमिली प्रती ही संवेदना दिश्टी पडटा. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तांच्या बरोबर अलिना बरोबर तांच्यांनी काम केल्लें. जेनिफर मोन्सेरात हांच्यांनी काम केल्लें आसा ह्यान पयलीं सुद्दां. आनी हे सगळे जे दृश्य तुमी पळयतात ते घरच्यान CS गोंयचे चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर V चंदवेलू IAS हांगासर पाविल्ले आसा. तशेंच DGP अलोक कुमार IPS हे सुद्दां तुमकां स्क्रिनीचेर दिश्टी पडटा श्रद्धांजली व्यक्त करपा खातीर. तशेंच बाकीचे ऑफिसर्स सुनीता सावंत आनी बाकीचे ऑफिसर्स हांगासर आमकां दिश्टी पडटा तांचे आर्गां ओंपपा खातीर तांचे श्रद्धांजली व्यक्त करपा खातीर तांच्या निवासस्थानाचेर आमचे विज्युअल्स तुमी पळयतात. थेट जे तालिगांव तांचे निवासस्थान आसा थंयच्यान जे फळदेसाय बाब MLA कुमारजुवा हे पाविल्ले आसा. हे विज्युअल्स तुमी पळयतात. आनीकूय लिडर्स हांगासर येवन गेले आमचे बरोबर उलयले ते आसा विजय सरदेसाय. तांच्यांनी कितें सांगलें ते आयकुया आनी फुडें वळुया. जेनिफर म्हणते आमचे कलीग आसले. जेनिफर इज अ स्ट्रॉंग वुमन हू हॅड strong views and sometimes even views that went against her government. She maintained good relations across the aisle. म्हणजे आमी ताजे पक्षान नासतना आमचे बरोबर ताजे संबंद बरे आशिल्ले आनी कंटेन्शियस इश्यूज चड करून बारीक लोकां खातीर चड करून पातकार जे शिरगांवचे रापणकार हांचे इश्यूज घेवपाक आपूण ट्राय करी आनी ते अर्दे कितें उरताले तेन्ना तूं मातशें ते फुडें घे म्हणून सांगपी म्हाका मनीस ते. शी हॅड स्ट्रॉंग लायक्स एंड स्ट्रॉंग डिसलायक्स समटायम्स इवन टू द एक्सटेंट दॅट सगळें बाबुशाक जाय ते आयकनाशिल्लें. आय एम टायप ऑफ अ पर्सन हू स्पीक्स अ लिटल I will not speak only what is expected. I regret her death. We have lost a colleague who was committed as a legislator, who had her own strong convictions, and unfortunately, the disease that caught her that is the same disease that has taken many strong politicians from Goa. So, this is a cause of concern for Goan politicians that they have to take care of this. I pray that her family gets all the strength to bear the loss and that
whatever good work that she did inspires them to do much more. जसो तुमी सामके लागींचे मनसरात फॅमिलीचे, सो आयज एक तेंचेर असो दुखद हें शोणायला तुमी तांच्या वांगडा आशिल्ले, कालूय आशिल्ले, आयजूय आसात. इवन शी वॉज युअर कलीग इन. She was not only my colleague now, but I know her since a very long time when I was a very young person, and a very close relationship with her. Her entire family, both her sons, including Babush Monserrat. Older son went to college with me, and that is how the relationship started with her. A person who was very simple and very loving, very caring towards people, very big lover of animals, very simple to the point. Assemblyन सुद्धा उलयतना विषय मांडून व्यवस्थित मांडून कोणाचो टायम पिड्यार करिनासतना ऑलवेज ऑन पॉयंट, ऑलवेज व्हेरी प्रिसायज, आनी आपल्या लोकांचे जे विशय आसा ते मांडपा खातीर टायम पिड्यार करिनासतना स्वतात मांडून टू द पॉयंट शी वूड ऑलवेज गेट द मेसेज अक्रॉस. वी विल मिस her, and as I recall, every time the last 2 sessions, every time I would see her seat empty, I would send her a text message and saying, hope you're doing okay. It is difficult for us to see your seat empty. Kurchi म्हटल्यार रिकामी दिसप म्हटल्यार तिचो somebody who always attended assembly right from the start till the end. खंय चुकय नासतना खंय तरी आमकांय दिसतालें की we always had her in our prayers, we always had her in our mind to make sure that we wished her well. 2 दीस पयलीं सुद्दां एक टेक्स्ट मेसेज घातलें, when can I come and see you? आनी तिणें सांगलें म्हाका आय विल लेट यू नो, आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका मेसेज घातलें की आतां मणिपालान शिफ्ट जाला म्हणून. सो बिट टू लेट. काल आमी थंय पयलींच पावले, आनी वेरी डिफिकल्ट मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. It's a great loss for the people of Talegaon, a great loss for the Goa Legislative Assembly, and a great loss for Goa. I would like to wish her eternal peace, and I would like to wish both her sons, her daughter-in-laws, and Babush during this difficult time. Thank you. Jennifer Monserrat since around 1995 or so, when she was not into electoral politics. And I've known her to be a very kind, gentle person who treated everybody who came to her house or her doorstep with very good respect, irrespective of who came. And I'm very sad to learn of that today. We have lost a colleague, a member of the Goa Legislative Assembly, and I do pray that her soul rest in peace. And I wish condolences to Babush, to Rohit, and to Amit Monserrat and their families. Humble went for the minister. At that time, I was not an MLA, but she has helped me even there. I hope, I pray that the family will be able to cope up with this loss. I believe she has suffered, but she was a brave lady and she went through this. सध्या तुम्ही जे लिडर्सांनी कितें तांच्या संवेदना व्यक्त केल्ली आसा ही सगळी तुम्ही ऐकली. जे उतरां जेनिफर हांच्या खातीर सुद्दां जी सांगलेली आसा, कारण प्रत्येका बरोबर कनेक्टेड आशिल्ली अशी एक MLA आनी लिडर आयज ह्या संवसाराक अंतरलेली आसा. ताळगांवची MLA जेनिफर मॉन्सेरात आयज ह्या संवसाराक अंतरलेली आसा. तांचे निमणे दर्शना खातीर घरा कडेन तांचे आजुनूय गर्दी खूब तुमी पळोवपाक शकता. सोपटे, दयानंद सोपटे जे स्क्रिनीचेर तुमकां दिश्टी पडटा, तशेंच बाकीचे लिडर्स सुद्दां हांगासर येवन गेल्ले आसा. बिझनसमॅन हांगासर येवन गेल्ले आसा. ते विज्युअल्स तुमकां आमी दाखोवपाक सोदता. एंड आनीक 15 मिनटांनी तांकां चर्चीन तांचे जे पार्थीव आसा ते चर्चीन व्हरतले, आनी ताच्या उपरांत तांकां जे सांतिनीज हांगासर क्रेमेटोरियम आसा थंयसर तांच्या बरोबर तांचेर अंतीम संस्कार जातले. सो हे सगळे अपडेट वदळच्यान आमकां मेळटात. आनी एक अपडेट आतां आयिल्ली आसा ग्रावंडा वयल्यान. आमी थोड्याच वेळान कनेक्ट जावपाचो प्रयत्न करतले. हे विज्युअल्स तुमी पळयतात. दयानंद सोपटे तशें मायकल लोबो थंय पावलेले आसा. मायकल लोबो हे निमणें दर्शन घेवपा खातीर तुमच्या स्क्रिनीचेर दिश्टी पडटा. मायकल बाब निमणें दर्शन घेवपा खातीर जे निवासस्थानाचेर थंय पाविल्ले आसा. तशेंच आत्तां तुमी आयकले विजय सरदेसाय तशेंच जोशुआ हांच्यांनी सुद्दां
त्यांच्या बद्दल जी उतरां आनी जे संवेदना व्यक्त केल्ली आसा ते तुमच्या मुखार पावोवपाचो हांवें प्रयत्न केला. आनी 3:15 हे तांकां चर्चीन व्हरतले. आतां जे लास्ट जर्नी आसा ही तुमकां हांगाच्यान फुडें दिश्टी पडटली, द लास्ट जर्नी ऑफ जेनिफर मॉन्सेरात. कारण काल दनपारां 1:55 तांकां दुख्खद अशें मरण आयिल्लें आनी ताच्या उपरांत जी हळहळ म्हाका दिसता तालिगांवूच न्ही जाल्यार सरावंडींग वाठारांत सुद्दां आमकां आयकुपाक मेळटाली. आनी आयज तांच्या घरा कडेन तांचे जे पॉप्युलरिटी खातीरूच इतलो जनसमुदाय आमकां दिश्टी पडटालो. आयज सकाळच्यान जायते तांचे जे लागचे लोक आशिल्ले ते हांगासर पावले आनी आयज सांजे 4:30 वरांचेर तांकां हिंदू क्रेमेटोरियम जे आसा सांतिनीज हांगासर थंय तांकां तांचेर अंतीम संस्कार जातले. हांव जे प्रेयर जे चर्चीन जाता थंयसरल्यान लायव्ह जे दृश्य आसा ते दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. GCTVच्या माध्यमांतल्यान हे आमकां विज्युअल्स आमकां मेळटा. सो परत एक फावट सांगता, GCTVच्या माध्यमांतल्यान हे विज्युअल्स आमकां मेळटले जे आमी आतां टीव्हीचेर तुमकां दाखयतले. सो हे विज्युअल्स जे तुमी पळयता ते GCTVच्या माध्यमांतल्यान आमकां हांगासर मेळटा आनी ते लास्ट जे जर्नी आसा ती ह्या फुडें आतां चर्चीन आनी ताच्या उपरांत जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा सांतिनीज हांगासर थंयसर तांचेर जे अंतिम विधी आसा त्यो जातल्यो. तांचे लास्ट वीश आशिल्ले की आपल्या हिंदू पद्दतीन आपले जे अंतिम विधी आसा ती जावची. कांय खिणात परत एक फावट आमी हे सगळे विज्युअल्स तुमच्या मुखार हाडपाचे प्रयत्न करतले आनी ताच्या उपरांत जे ती लास्ट जर्नी आसा ती आमकां हे तुमी सद्याक पळयता श्रीनिवास धेंपो हांच्यांनी श्रद्धांजली दिल्ली आसा. तशेंच आपचे लिडर्स हांगासर पाविल्ले आसा. सो हांव परत एक फावट जे आयज सकाळचे जे लिडर्स आयिल्ले कांय जे काँग्रेसचे आनी BJPचे लिडर्स आयिल्ले तांच्यांनी जे उलयल्ले आसा, जे सहानुभूती दाखयल्ली आसा तांच्या परिवारा प्रती, त्यो कांय बायट्स हांव प्ले करपाक सोदता आनी परत एक फावट रोखडेच येवया. ही उस्तोरी जेनिफर एक बरें भुरगें आयज लॉस, एक बरी व्यक्ती लॉस. कित्याक तेणें जिवितांत आपली जबाबदारी बायल घोवाची बायल मरवली, आवय पुताची आवय मरयली आनी एक सगळे गोंयकारांची मोगी. केन्नाय दुयेंत कसो आसूं कसलें दुकां आसूं सदां तेजें तोंड आसते. आज आमी खूब दुखी जाले. असले एक व्यक्ती आज लॉस जावप गोंयकारांक आमकां एक व्हड दूख. मागीर देवा लागीं तेका देवान आपल्या बरें दवरपाक आनी मुगेली सारकी उन्नोनीत सारकी दुखाची देणी तेगेल्या भुरग्यांक तेगेल्या घोवाक बाबुशाक देवान शांती घेवपाक आनीक आपले पोतीनीक जेमी देवाको मागपा जाय आमी मागया देवा कडेन देवान आपल्या हांकां दिल्या पडटा. आयज आमकां एक व्हडलो धक्को बसलेलो आहा कारण आमी गोंय राज्य सरकाराचेर कारण एक जेनिफर मॅडम एक बरी एक्सपिरियन्स आसलेली, एक फावटी मंत्री आसलेली, 3 फावटी निवडून येयल्या आनी ताजो सदांच आमकां सहकार्य म्हणटा पळय तो एसेंब्लीन म्हाका मेळटालो. फाटल्या दिसांनी सुद्दां हांव तेजे कडेन उलयतालो, मॅडम कशी आहा काय म्हणून बेगीन रिकवर जा. म्हणल्यार चान्सीस कमी आहा पण मेडिसीन घेवप ट्रिटमेंट हो चालू आसलेलो. पण आयज आमकां खंय तरी अशें दिसलें की एक बरी लिडर आमचे मदीं आयज ना. तेजें खूब आमकां दुख्ख जालां वा तिजो जागो भरून काडपाक म्हाका दिसता खूब कठीण आसतलें. पण तेज्या फॅमिलीक मेळपाक बाबूश सराक आनी तांकां मेळपाक लागून मुद्दम तिजें दर्शन म्हणून घेवपाक आमी येयल्ले.
सो खूप वाईट दिसलं की अचानक आमच्या मध्ये ती गेली, त्याच्याबद्दल खूप दुःख व्यक्त झालं. राजीव बाबा असेंब्ली सेशनान आमी पळयताले तुमचे उलोवप जाताले खुबशे फावटी तुमी जेनिफरा कडेन वचून उलयताले बीन सेशन चालू आसतना. जेनिफर मॅडम ही कितें आसा ती खूब एक्सपिरियन्स जातालो, म्हाका केन्ना केन्ना तिजो खूब सहकार्य जातालो. म्हाका जे थोडें कितें कळना हांव तिका विचारतालो, तिजे कडल्यान आयडिया घेतालो आनी ती सदांच सहकार्य करताली, कारण आमी एकामेकाक एडवान्स करप आनी तिजो म्हाका सदांच सहकार्य. हांव म्हाका जें थोडें कितें कळ्ळें ना जाल्यार तिका मुद्दम करून विचारतालो आनी ती म्हाका बरी गायड करताली. आनी आयज अचानक ना म्हणल्यार खूब हें जालें, कारण हांव मदीं मदीं तिजे कडेन उलयतालो, हांव फोन करतालो, मॅसेज करतालो, पण ती खूब ठीक आसलेली, पूण सांगताली आपण रिकवर जावंक शकता, पण खूब त्रास जाता म्हणून सांगताली जिवाक अशी. फाटल्या तेंपाक सुद्दां हांव उलयलो, पण आयज अचानक गेल्ल्या कारणान खूब दूख जालें आमकां. To pay last respect, homage to our MLA of Taligaon and the ex-cabinet minister, that is my good friend of mine, Jennifer Monserrat. May her soul rest in eternal peace, and may Jesus give a lot of courage to Babush, Rohit, and their family members. All I could say is that she was my friend, not for the last 2-3 years. She was my friend when we were in Congress. When she was in Congress, she was a Congress MLA, and I was a youth Congress. So आमची relation खूब बरें आशिल्लें. She was very kind. I can say that we have lost a great soul. If I recollect last year, assembly के आशिल्लें grey color kurta घालून, tea break पडलेलो, and when I was in the corridors, my friends are witness to it. She came running. त्याने चिंतून हांव फुडें एक्स कॅबिनेट मिनिस्टर वा आपूण 3 टायम MLA म्हणून ते धांवत आयलें. सो तेणे चिंतूना की ते BJP लेजिस्लेटर म्हणून. ते आयले आनी म्हाका येंग मारली आनी म्हणलें, Brett, you are doing a very good job, fabulous job, keep up the good work. I said yes. आनी ताका हांवें म्हणलें, अरे जेनिफर, you seem to lose lot of weight, huh? All is fine, no? आनी तेणे म्हाका इतलें म्हणलें, no रे बाबा, I'm not well, I'm sick. I told her, take care. And that's all. And now, yesterday I come to know that she's no more. I pray to Jesus. I know I can only say that, she's no more on earth. Her soul is here with her family. She's no more with us, but her memories will always be cherished. देव बरें करूं. अमित, आयज तुमी जेनिफर मोन्सेराताच्या अंतिम दर्शनाक तुमी आयिल्ले आयज, सो तिच्या बद्दल. It's a sad day. Basically, she was the first female MLA of Taligaon constituency. आणि म्हाका दिसता एक डेडिकेटेड, डिवोटेड लीडर फॉर द पीपल ऑफ तालिगांव. म्हाका याद जाता हर पॅशन टुवर्ड्स मोटर स्पोर्ट्स. 2018 जेन्ना RFC हांगा जाताले तेन्ना होल डे आय हॅव सीन हर स्टँडींग देर अँड एन्जॉयींग दॅट मोटर स्पोर्ट्स. आय थिंक today people of Taligaon has lost a good leader. 2012 ती हांगा आमदार, 2019 ती मंत्री जाली, where she was handling IT portfolio, labor portfolio, आणि म्हाका दिसता त्या वेळाचेर she had done a good job. I think this is a loss for the people of Goa, people of Taligaon especially. आणि जर आज आमी पळयत जाल्यार ज्या प्रमाणे आज लोक हांगा आयल्या, दॅट शोज दॅट द अफेक्शन, द लव शी गेव टू द पीपल ऑफ तालिगांव. आय थिंक इट्स अ बिग लॉस दॅट अ गुड लीडर, बिकॉज ऑफ द illness, prolonged illness, she passed away yesterday. Heartfelt condolences to her family and all her loved ones and all the people whom she had shown their love. हे आशिल्ले अमित पाटकर बाब, जांच्यांनी तांची संवेदना व्यक्त केल्ली आसा. आनी ह्या वेळार म्हाका दिसता सगळेच जाण जे लिडर्स ऑर लोक जे आयले ते खरेंच खूब दुख्खान तांच्या सामील जाल्ले आसा, हे आमकां नक्की दिश्टी पडटा. आमकां कमेंट्स जे येता ते सुद्दां आमी तुमच्या मनान हाडपाचे प्रयत्न करतले. शीतल प्रभुदेसाय हांच्यांनी कमेंट केल्ले आसा, मे हर सोल रेस्ट इन पीस. शिरीश कामत, अ डावन टू अर्थ पर्सन वील ऑलवेज बी मिस्ड, रेस्ट इन पीस जेनिफर मोन्सेरात. तशेंच बाकीच्यो जे कमेंट्स आसा और ते सुद्दां वाचपाचो आमी प्रयत्न करतले. मार्टिन्स हांच्यांनी कमेंट केल्ले आसा, मे द गूड लॉर्ड ग्रांट इटर्नल रेस्ट टू द डिपार्टेड सोल
of Jennifer and give all her near and dear ones sufficient grace and strength to bear this great loss. Happy हांणी कमेंट केल्लें आसा हार्टफेल्ट कॉन्डोलेन्सीस टू दी ब्रेव फॅमिली, मे हर सोल रेस्ट इन पीस. जेनी डिकुना हांच्यांनी कमेंट केल्लें आसा, इट्स रियली सॅड शी लेफ्ट दीस वर्ल्ड सो अर्ली एज. माय डिपेस्ट कॉन्डोलेन्सीस टू हर फॅमिली. गॉड वेलकम हर इन हेवन विथ जीजस क्रिस्ट, दॅट वॉट आय प्रे. जायत्यो आनीक कमेंट्स आयिल्ले आसा. फिलो मेनेझीस हार्टफेल्ट सिंपथी टू हर फॅमिली. Her rest in peace. Very helpful to everyone. Always smile on her face. We missed her. We will miss her. अश्यो जायत्यो कमेंट्स आनी तांच्या प्रतीच्यो यादी लोकांनी हांगासर शेअर केल्ल्यो आसा. तशेंच विक्टोरिया फेर्नांडीस, मे हर सोल रेस्ट इन इटर्नल पीस एंड माय हार्ट फेल्ट कॉन्डोलेन्सीस टू दी फॅमिली. ह्यो सगळ्यो जे कमेंट्स आसा ते आमकां ऑनलायन दिश्टी पडटा, ते तुमच्या मुखार हाडपाचे आमी प्रयत्न करता. तुमी पळयतात विज्युअल्स तांचे जे घरच्यान एक निमणे विजीट ऑर तांकां तांचे निमणे दर्शना खातीर चर्चिल बाब तुमकां दिश्टी पडटा, जांच्यांनी काम केल्लें आसा अशा लिडर्सा बरोबर. आनी सकाळच्यान आनी एक गोश्ट जी आमकां सकाळच्यान पळोवपाक मेळ्ळी, जर आमी विज्युअल्स दाखोवपाक शकता, लोकांची गर्दी आशिल्ली. तशेंच जायते जाण जाणटे सुद्दां जांकां वॉकर घेवन येवचें पडलें, जांकां एक हेल्प घेवचें पडटा चलतना, तांच्यांनी सुद्दां हांगासर येवन निमणें तांचें दर्शन घेवपाचो हांगासर प्रयत्न केल्लो असो दिश्टी पडटा. जर ते विज्युअल्स आसा आमी प्ले करपाचो प्रयत्न करुया. जायती गर्दी आमकां दिश्टी पडली. आजुनूय थंय लोक आसा हे आमकां आयकुपाक मेळटा. ग्रावंडा वयल्यान आमी ट्राय करतले तुमच्या मुखार आतांचे विज्युअल्स हाडपा खातीर. पूण हाच्या उपरांत हे तुमी पळोवपाक शकता, आयज सकाळच्यान जी गर्दी आशिल्ली आनी लोकांक पुलिसांनी ज्या तरेन मॅनेज केल्लें आसा ती सुद्दां खूब गजाल जी आसा ती खूब व्हडली आसा. आनी आमी पळयतात जे लोक जनसमुदाय तांचेर जो एक विश्वास आशिल्लो, अशे लोक आयज हांगासर तांच्या निमणे दर्शना खातीर आमकां पळोवपाक मेळटले. जाणटे सुद्दां आपले लास्ट तांचे जे दर्शन घेवपा खातीर हांगासर पाविल्ले आमकां दिश्टी पडटाले. कांय खिणात तांकां तांचे जे पार्थीव आसा ते चर्चीन व्हेले वतले आनी ताच्या उपरांत तांचे इत्से प्रमाण जे निमणे तांचे जे हे तुमी पळोवपाक शकता विज्युअल्स, जे जाणटे तांकां वॉकर घेवन ऑर तांकां हेल्प करून तांच्या घरा कडेन निमणे दर्शना खातीर व्हरतानाचे विज्युअल्स तुमी पळयताले आत्तां. आनी ताच्या उपरांत ज्यो गोश्टी म्हळ्यार चर्चींतल्यान तांचे इच्छे प्रमाण तांकां हिंदू क्रेमेटोरियम सांतिनीज हांगासर व्हरतले आनी निमणे संस्कार जे आसात ते वेळार थंयसर जातले तांचे इच्छे प्रमाण. हे सगळे अपडेट तुमच्या मुखार हाडपाचे प्रयत्न करतले. आयज सकाळच्यान हे विज्युअल्स आमकां दिश्टी पडटाले. खरेंच खूब मनाक लागपा सारक्यो गोश्टी आसा, कारण खूब जाणांक तांच्यांनी आपली मदत ही केल्ली आसा. जेंका मदत पाविल्ली आसा ऑर जांचे कडेन तांचे कनेक्ट आसा ते सगळे लोक आयज तांचे निमणे दर्शना खातीर आमकां तांच्या घरा कडेन दिश्टी पडटाले. जनसमुदाय तितलोच आशिल्लो. हे चर्चिल आलेमांव आनी बाबूश मोन्सेरात हांचे हे खीण तुमी पळयतात ह्या वेळार. आमी फुडें वयता आसतना कांय लिडर्सांचे जे उलयले ते आयकुया आनी मागीर आमी फुडली अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येतले. जेनिफर बायन आपले लायफ लोकां खातीर कमीट केल्लें आशिल्लें आनी तेणें आमदारकी तशेंच मंत्रीपदाचो उपयोग करून खुबश्या लोकांक टच केल्ले आसा. आनी ज्या तरेन आयज लोक रिस्पॉन्ड केला तांकां लास्ट रिस्पेक्ट दिवपाक, तें पळयताले तेजी लोकां भितर पॉप्युलरिटी कितली आशिल्ली ती कळटाली. जेन्ना ते आमदार जावं मंत्री म्हणून काम करता आसतना खूब खालतिकायेन लोकां कडेन तेजो एक्सेस अप्रोच आमी पळयला. एक थोडो तेंप संदी मेळिल्ली बरोबर काम करपाक जी काँग्रेस पक्षान जेन्ना ती आशिल्ली तेन्ना. आनीक जेन्ना कदाचित आमचे त्या टायमार सरकार घडप मोडप हें खूब जातालें. आनीक एक 2-3 फावटी तेंगेले आमकां घरांकूय आमी सगळे MLAक दवरलेले, तेंगे घरांकूय रावपाचो वेगळो एक योग मेळ्ळो त्या टायमार. ते सगळे तेगेले पळयले जाल्यार ते एक बरी मनीस आशिल्ली.
आनीक लोकांक ती आपुलकी दाखयतली. सो त्या खातीर आयज तिका लास्ट रिस्पेक्ट दिवन आयज आमी तिका श्रद्धांजली दिल्ली आसा आनी देवा कडेन प्रार्थना केल्ली आसा की तिच्या आत्म्याक शांती मेळची. तर तुम्ही सारख्या फुडल्यातल्यान जेनिफर मिनिस्टराच्या फोनवर गेला आणि तुम्ही त्या फेक्सला सो तुम्ही आज फायनली करायचं तुका एक्चुअली शी वॉज ट्रिटेड इन मुंबय सगळे पण आम्ही 4 जुलैक तिचो फोन आयलो म्हाका पयलीं की आपल्याक कितें तरी म्हणजे पोर्ट आहा तो सारको ना म्हणून. सो देन आय केम होम 2-3 विजिट्स घरा मारले तिचे. शी वॉज क्वायट इन अ बॅड पेन एंड ऑल. सो वॉट आय कूड डू इज ओनली टू रिलीव हर पेन एंड मेक हर लायफ लिटल मोर पीसफूल बिकॉज वॉट वी डीड वॉज ओनली पॅलिएटिव्ह केअर. मातशें एडवान्स आशिल्लें सगळें आमी चड कांय करूं शकले ना ताचे खातीर खूब वायट दिसलें. कितले दीस पयलीं एडमीट केल्ली तुमकां? म्हाका दिसता बुधवारा सांजचे केली आनी कितल्यांक टायम कितलो लागलो पळय? 1:55 ऑन संडे. तुम्ही श्रद्धांजली दिवपाक गेले तुम्ही उद्योगांच्या वांगडा काम केलां बरें सो कितें तुमचे यादी आनी कितें आयज आमची एज अ MLA आमची कलीग मॅडम आनी जेन्ना आमी MLA नासले तेन्ना मॅडम MLA आसलेली मिनिस्टर आसलेली तेन्ना सुद्दां तेजो सदांच आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी शी वॉज व्हेरी ग्राउंड टू द अर्थ म्हणटाचे. आनी अशें केन्नाच हें नासलें एक बरी तिजो स्वभाव आसलेलो बरो सगळ्यांक घेवन वांगडा वयपी स्वभाव आसलेलो आनी सदांच तिजो आमकां आख्खे म्हणजे आमी फर्स्ट टायम आमदारांक सदांच तिजे गायडन्स मेळटाले. आमची एसेंब्लीन जेन्ना सेशन चलतालें तेन्ना केन्ना कितें अडचण आसली जाल्यार खंयच्या विशयाचेर जाल्यार आमी तेजे कडेन सदांच कन्सल्ट करताले एंड शी वॉज व्हेरी क्लोज टू आवर सर्कल एंड आय ओनली प्रे नाव दॅट देवान तेका खरें खूब बेगिना व्हेलो बट आयज तेजे फॅमिलीक ताकद दिवची ते सगळे सहन करपाक लागून आनी आयज आमी तेका श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयलेले. आयज तुमी श्रद्धांजली दिवपाक गेल्ले जेनिफर मिनिस्टराक? आयज आमची ऑनरेबल एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर तशीच गोंयची एक व्हडली लिडर आयज तांचे अनटायमली डिमायज म्हणजे टायमा पयलीं आयज तांकां मरण आयिल्लें आसा. एक खरीच दुखद घटना आमच्या पुराय गोंयाक लागून. हांव देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी तेंचे फॅमिली जी आसा फॅमिली मेंबर्स तांकां देवान शक्ती दिवं की येदो व्हडलो लॉस जो आसा आनी येदें व्हडलें दूख जें आसा तें तांकां सैपाक लागून खरेंच आमकां दिसूंक नाशिल्लें की इतले बेगीन तेंचें निधन जातलें म्हणून. पूण सांगलां तशें देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी येदी व्हडली लिडर तिका सदांच गोंयकार सगळे उगडास करतले. Visit and we've lost another of our people's representatives. So there is a problem, and any loss is a loss for everybody. And we wish that the soul gets eternal peace. Om Shanti. Thank you. Lord, hear our prayers and be merciful to your daughter Jennifer, whom you have called from this life. Welcome her into the company of your saints in the kingdom of light and peace. We ask this to Christ our Lord. This is the prayer that we do for the bereaved family, so that God may grant them peace and consolation. Father, God of all consolation, in your unending love and mercy for us, you turn the darkness of death in the dawn of new life. Show compassion to your people in their sorrow. Be their refuge and their strength to lift us from the darkness of this grief to the peace and light of your presence. Your Son, our Lord Jesus Christ, by dying for us, conquered death, and by rising again, restored life. May we then go forward eagerly to meet him, and after our life on earth, be reunited with our brothers and sisters, where every tear will be wiped away. We ask this to Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
आयज तुम्ही जेनिफर हय स्वतंत्र पळयलें कितें सांगता? हय जेनिफर आनी हांव फर्स्ट टायम झडपी ज्या वेळार आमी झडपी आसले आनी आमचे बरोबर ती झडपी आसली. तुम्ही तेंच्या कडेन खूब काम केलां सो कितें कशें शिकले? ती खूब बरी आसली, काम बरें करताली. ती झडपी तेज्या पयलीं सरपंच आसली, पंच आसली, मागीर आमच्या बरोबर झडपी जाली, परत रिजन जाली, परत पंचायतीन गेली आनी मागीर आमदार जाली. फ्रेंड, लेजिस्लेटर, फॅमिली ऑफ तालिगांव एक बरें व्यक्तिमत्व जाणें आय थिंक कंपॅशनेटली शी हॅज वर्क पॅशनेटली शी हॅड डन वॉट एवर शी हॅड टू डू आनी आय हॅड अ व्हेरी क्लोज रिलेशन विथ हर एज अ फ्रेंड हू वी कूड टॉक टू इच अदर ऑन मॅनी इश्यूज पर्टेनिंग टू पॉलिटिक्स ऑर अदरवाइज. आज आय प्रे टू गॉड टू लेट टू हर मे हर सोल रेस्ट इन पीस. Babush, Rohit, Amit, and the whole entire Monserrat family being given the strength to overcome this irreplaceable loss. This irreparable loss is something which cannot be spoken about, but we have lost a good person, a person within us, 40, a person within the midst of Talegaon, a person within the midst of the state of. म्हाका दिसता ही अपडेट तुमी उदरच्यान आयकताले आनी आयज जे लास्ट जर्नी ऑफ जेनिफर मोन्सेरात ही तुम्ही पळयतात. सद्याक तांचे पार्थिव जे आसा ते निमणे दर्शना खातीर तांच्या घरा कडेन आशिल्ले आनी आतां मेळटात ते म्हायती अनुसार गोंयचे मुखेलमंत्री सुद्दां थंय पाविल्ले आसा. तांच्यांनी आपली जी श्रद्धांजली आसा ती थंयसर व्यक्त केली आसा. विज्युअल्स तुमी पळयतात. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आर्गां ओंपतना तांकां श्रद्धांजली व्यक्त करतना तांची संवेदना तांच्या फॅमिली प्रती हांगासर व्यक्त करता आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगासर तुमकां दिश्टी पडटा आनी ह्या वेळार तांचे सुद्दां उतरां आमी आयकपाचो प्रयत्न करतले. हे विज्युअल्स खूब म्हत्वाचे आसा कारण काल दनपारां 1:55 ह्या वेळार तांकां जेनिफर मोन्सेरात जे आसा तालिगांवची MLA तांकां मरण आयलें. तांचे जे इलनेस आशिल्ले ताजे कडेन ती झगडटाली आनी फाटले 7-8 म्हयने ह्यो गोश्टी आमकां आयकुपाक येताली पूण तांच्यांनी ताजे कडेन बऱ्यापैकी फायट दिली पूण लास्टाक ह्या इलनेसा कडेन जी तांची काल दनपार हांगासर तांकां मरण पाविल्लें आसा. सो ह्यो अपडेट तुमकां आमी घेवन येता. सद्याक हे विज्युअल्स तुमी पळयतात. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांच्या निवासस्थानाचेर पाविल्ले आसा आनी मागीर हाच्या उपरांत तांचे जे फ्युनरल कॉटेज जे आसा ते चर्चीन वयतले आनी मागीर ताच्या उपरांत 4:30 सुमाराक तांचे जे पार्थिव आसा ते हिंदू पद्दतीन तांकां फायनल जे तांचे रायट्स आसा ऑर जे निमणे संस्कार आसा ते हिंदू पद्दतीन जातले आनी मागीर जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर सांतिनेज हांगासर तांचेर हे सगळे विधी जातल्यो ही आमकां म्हायती मेळटा. कांय विज्युअल्स आमचे कडेन येता. आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सुद्दां आजून पर्यंत गर्दी आनी लोकांचे जमाव ऑलरेडी जाल्लो आसा तांचे बाकीचे फुडले जे रायट्स आसा तांच्या खातीर आनी ह्या वेळार तुमी पळोवपाक शकता हे विज्युअल्स. तशेंच आमी कांय लिडर्सांच्यो बायट्स आसात त्यो आयकया आनी लायव्ह आमी आयकुपाचो प्रयत्न करया. डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सुद्दां जे मनोगत आसा ते सुद्दां आयकपाचे आमी प्रयत्न करुया. पूण आमच्या बरोबर जे क्रूज सिल्वा आसा तांचेणे कितें म्हळें तें आयकुया आनी फुडें वळुया. कांय खिणात आमी परत एकदां हे बायट्स आमी हाडपाचो प्रयत्न करतले पूण सद्या तुमी हे विज्युअल्स पळयतात जे थेट जेनिफर मोन्सेरात हांच्या घरच्यान तांचे निमणे दर्शना खातीर लोक येत आशिल्ले आनी आतां CM डॉक्टर प्रमोद सावंत सुद्दां हांगासर पाविल्ले आसा. हे विज्युअल्स तुमी पळयतात टीव्हीचेर आनी कांय खिणातच क्रूज सिल्वा हांचे आमी बायट आयकुया आनी फुडें वळुया.
आयज तुमचे कलीग ते आमच्या मदीं कितें सांगता आयज आमचे MLA जेनिफर मंसोरात आयज संवसार सोडून गेले. सो एट अ वेरी यंग एज. सो एक बरी दुखेची खबर आहे. सो देवालायन मागता मे सोल रेस्ट एंड पीस. आनी तशीच तेजी फॅमिली, तेजे घोवाक, तेजे भुरग्यांक देवान घोटाय दिवची, करेज दिवची, तांकां लॉस जे फॅमिली जालां तें सोंसून घेवपाक. तुवें खूब क्लोजच्यान तुवें पळयल्या तांकां. तुमी कितें सांगता तेजे कार्यकाळ? आज तालिगांवची 3 वेळा MLA आशिल्ली आनी आदली मंत्री मॅडम जेनिफर मोन्सेरात आज आमच्या मदीं ना. तांच्या कुटुंबियाच्या दुख्खान आमी सहभागी आसा आनी तांकां दिवपाक आमी हांगा आयिल्ले. आनी वायट दिसता खूब, कित्याक आज तुमी पळयता मोठ्या संख्येन लोक आयिल्ले आसा. शी हॅड अ गूड रॅपोर विथ ऑल सेक्शन्स ऑफ द कम्युनिटी आनी ताच्याच खातीर कदाचित ती 3दा निवडून आयिल्ली आसा मोठ्या संख्येन. आनी आज लोकांचे हे विज्युअल्स तुम्ही पळयतात आणि हे फ्युनरल कॉटेज काल सांजे जेन्ना ही खबर कळ्ळी सगळ्यांक की तालिगांवची MLA जेनिफर मोन्सेरात हांकां मरण आयिल्लें आसा आनी ताच्या उपरांत आयज तांचे जे निमणे दर्शन तांच्या घरा कडेन आसतले, तांचे पार्थीव निमणे दर्शना खातीर. आनी आज सकाळच्यान ज्या तरेन लोक आयिल्ले आनी हो सगळो जनसमुदाय तुमकां आतां सुद्दां दिश्टी पडटा. तांचे जे फ्युनरल कॉटेज आसा ते चर्चीन व्हरतात, तांचे पार्थीव जे आसा ते चर्चीन. आनी ताच्या उपरांत थंयसरल्यान 4:30 सुमारा हिंदू क्रेमेटोरियम जे आसा एट सांतिनीज हांगासर व्हरतले. आनी ते प्रोसेशन 4:30 सुमारा आमकां इतलो टायम दिल्लो आसा. आनी मागीर हिंदू पद्दती प्रमाणे तांची एक शेवटची इच्छा आशिल्ली की तांचे जे अंतीम विधी आसात ते हिंदू पद्दतीन जावच्यो आनी त्याच प्रमाणे सांतिनीज हांगासर हिंदू स्मशानभुमी आसा थंयसर तांचेर हे सगळे अंतीम विधी आसा ती हिंदू पद्दतीन जातली. आमी परत एक फावट विज्युअल्स हाडपाचे प्रयत्न करतले तुमचे कडेन, कारण हे जे आसा लास्ट जर्नी ही आमी म्हणटा आनी आयज लास्ट टायम तांकां पळोवपाक मेळटा. आनी सदांच आमी म्हणटा की जेन्ना मनीस आसता तेन्ना तांचे कडेन बरें रावप, बरें उलोवप आनी तांचे कडल्यान जाता तितल्यो यादी करून घेवप, कारण मनीस गेल्या उपरांत तांची याद ही सदांच काळजान उरतात आनी तेच म्हत्वाचें आसता. सो हांव परत एक फावट जे आमचे ऑन ग्रावंड जे रिपोर्टर्स आसा तांचे कडल्यान जी अपडेट मेळटा हे तुमकां विज्युअल्स दाखोवपाक सोदता. आमकां ग्रावंडा वयल्यान कांय विज्युअल्स येतात ते खूब म्हत्वाचे आसा, कारण ज्या तरेन जनसमुदाय आमकां दिश्टी पडटा ग्रावंडाचेर तांची एक पॉप्युलरिटी दाखयता, ज्या तरेन ती लोकां बरोबर वागताली, लोकां बरोबर आशिल्ली, लोकांच्या बरोबर तांचो कनेक्ट आशिल्लो, हे सगळें आमकां पळोवपाक मेळटा. आमचे ग्रावंडाचेर रिपोर्टर्स प्रणय आनी हनुमान बाब आसा तांचे कडल्यान आमी लायव्ह वचपाचे प्रयत्न करताले, कारण आतां हे फ्युनरल कॉटेज सद्याक चर्चीन आनी चर्चीन मागीर ताच्या उपरांत 4:30 सुमारा जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा सांतिनीज हांगासर थंयसर व्हरतले. तुमकां परत एक फावट जे आतां जॉयन जाल्ले आसा तांकां सांगपाक सोदता की तांची एक हिस्ट्री जर आमी पळयली जाल्यार 2005 ह्या सालान तांच्यांनी पयले फावट पॉलिटिक्सान पांय दवरलो, तो म्हळ्यार नॉर्थ गोवा जिल्ला पंचायतीची अध्यक्षा जाली. ताच्या उपरांत मागीर लोकल पॉलिटिक्स म्हळ्यार पंचायतीन तांच्यांनी पदार्पण केलें, पंच जाली आनी 2009 ते 2012 पर्यंत ती सरपंच म्हणून तांच्यांनी आपले जो एक रोल भुशयल्लो. आनी त्या वेळार खुबशीं कामां जी आतां आमकां फायदेशीर अशी पळोवपाक मेळटा तालिगांवा खातीर ती तांच्यांनी करून दवरिल्ली. 2012 ह्या सालान पयलेच फावट इंडियन नॅशनल काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयली आनी ताच्या उपरांत 2017 परत एक फावट काँग्रेसच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयली. 2019 ह्या सालान तांच्यांनी BJPन पावल दवरलें, थंयच्यान तांकां पयलेच फावट मिनिस्ट्री भुशोवपाक मेळ्ळी, मिनिस्टर जाली गोंय राज्याची आनी थंयच्यान 2022 पर्यंत तांच्यांनी आपले कारकीर्द एज अ मिनिस्टर म्हणून केल्ले. 2022 परत एक फावट BJPच्या टिकेटीचेर ती निवडून आयली आनी मागीर तांचें काम आमकां पळोवपाक मेळटालें. पूण फाटले कांय म्हयने ते एका दुयेसा कडेन झगडटाले आनी ह्या दुयेसा कडेन झगडटा आसतना तांकां दुख्खद अशें मरण आयिल्लें आसा. काल दनपारां
1 जावन 55 मिनटाचेर हे मरण आयिल्ल्याचें आमकां कळोन येता आनी ताच्या उपरांत आयज तांचे निमणे दर्शना खातीर तांचे पार्थीव जे आसा ते घरा कडेन आशिल्ले आनी आतां हे सद्या तांचे दी लास्ट जर्नी म्हणपाक शकता आमी आनी जो लोक आमकां दिश्टी पडटा लायव्ह पळयतात स्टेट हॉनरान हे जे तांचे जे लास्ट जर्नी आसा ती आमकां दिश्टी पडटा आनी लोकांचो सुद्दां CM स्वता थंय दिश्टी पडटा आमकां म्हाका दिसता ही खूब म्हत्वाची गजाल आसा आनी पॉलिटिक्सानूच न्ही जाल्यार एज एक ह्युमन बिंग ऑर एज अ कोलीग म्हणून ती प्रत्येका बरोबर कितली लागीं आशिल्ली हाजो एक एग्जाम्पल आमकां दिश्टी पडटा CM स्वता तांचे जे फ्युनरल कॉटेज आसा ताच्या बरोबर आमकां हांगासर दिश्टी पडटा तांचे पूत रोहीत बाब तशेंच बाबूश मोन्सेरात हे सुद्दां बरोबर आसा हांगासर तांचे जे पार्थीव आसा ते व्हरतना आमकां दिश्टी पडटा सद्याक चर्चीन व्हरतले आनी ताच्या उपरांत थंयसर जे म्हाका दिसता मागीर 4:30 सुमारा हांगाच्यान जे प्रोसेशन आसा ते हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर व्हरतले हे विज्युअल्स लायव्ह पळयता तुमी आनी एक ग्वाही आसा जंय तांची पॉप्युलरिटी जी आसा ती आमकां कळोन येता की कशी कनेक्टेड आशिल्ली कारण जनसमुदाय जर फाटल्यान पळयत जाल्यार म्हाका दिसता एक ल्हार आसा लोकांचे आनी लोक निमणे वेळार तांकां पळोवपा खातीर हांगासर आयिल्ले आसा तांचे जे बरे मागपी आसा ते सगळे निमणे वेळार हांगासर पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा हे विज्युअल्स आमी तुमकां विथ सावंड दाखोवपाक सोदता सद्या हांगासर गाडी फाटल्या
for the entrance. Let us all rise. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Dear brothers and sisters in Christ, today we gather in faith and hope to celebrate the funeral mass of our beloved Jennifer. Though our hearts are filled with sorrow at her passing, we come together trusting in the promise of Christ, who said, "I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even though he dies, shall live." After courageous battle with the terminal illness, Jennifer has completed her earthly journey. Throughout her life, she served the people of Goa with commitment and dedication. As a minister and as a member of the Legislative Assembly, she worked tirelessly for the welfare of those entrusted to her care, and many remember her for her concern for the people and her willingness to serve. Today, we thank Almighty God for the gift of her life, for her love and devotion to her family, and for the many ways in which she touched the lives of others through her public service. As we commend her soul to the infinite mercy of God, let us pray that the Lord may forgive her human weaknesses, reward her for every act of love and service, and welcome her into his eternal kingdom. As we participate in this Holy Eucharist, let us pray fervently to the eternal repose of Jennifer's soul and entrust her to the loving embrace of our Heavenly Father. My dear friends, we are gathered here today with sorrow first and foremost. As human beings, we know that life is all about relationships. Relationship with God, relationship with one another. And today we come here with sorrow because God has called back to himself Jennifer. And that is why as human beings we come before God with sorrow. We also come before God with gratitude because life is God's gift. And all that Jennifer has done in her life, the service that she has given to humanity, we are here to thank God in this Eucharistic celebration. The Eucharist is the greatest prayer of thanksgiving.
And we are also here with hope. As Christians, we are people of hope. As we have heard in the introduction, all those who believe in Christ will never die. That is our Christian hope. We believe and we know that Jennifer lives with God. Let us prepare our hearts and minds to celebrate the sacred mysteries as we ask God to forgive each one of us, to forgive our sins, because we also as human beings, we have failed sometimes. In a moment of silence, let us ask God for forgiveness and mercy. And with a contrite heart, let us all together say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, Almighty Father, our faith professes that your Son died and rose again. Mercifully grant that through this mystery, your servant Jennifer, who has fallen asleep in Christ, may rejoice to rise again through him, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. A reading from the prophet Micah. Hear what the Lord says. Arise, plead your case before the mountains, and let the hills hear your voice. Hear, you mountains, the indictment of the Lord, and you enduring foundations of the earth. For the Lord has an indictment against his people, and the Lord, he will contend with Israel. O my people, what have I done to you? How have I wearied you? Answer me. For I have brought you up from the land of Egypt, and redeemed you from the house of slavery. And I sent before you Moses, Aaron, and Miriam. With what shall I come before the Lord, and bow myself before God on high? Shall I come before him with burnt offerings,
with calves a year old? Will the Lord be pleased with thousands of rams, with 10,000s of rivers of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, the fruit of my body for the sin of my soul? He has told you, O man, what is good. And what does the Lord require of you, but to do justice, and to love kindness, and to walk humbly with your God? The word of the Lord. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Then the king will say to those on his right, "Come, you who are blessed by my Father, and inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry, and you gave me food. For I was thirsty, and you gave me drink. For I was a stranger, and you welcomed me. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came to me." Then the righteous will answer him, saying, "Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and welcome you, or naked or clothe you? When did we see you sick or in prison and visit you?" Then the king will answer them,
Truly I say to you, as you did it to one of the least of these, my brothers, you did it to me. The Gospel of the Lord. My dear friends, it seems one day in a village there was a storm, a heavy storm, and there was a lot of destruction in that village. A lot of trees had fallen, houses were destroyed, and it was in the middle of the night. There was no current. And it seems in the middle of the night, there was a person, a public servant, who went around with a small light, visited each and every house to see whether everyone in the village was okay, whether there were any children, any people who were trapped somewhere. And it seems when the sun rose on the next day, people remembered the light that went around in the village. People did not remember much the destruction, but the light, the person who went around looking for one another, searching for one another. My dear sisters and brothers, I was saying in the introduction, life is all about relationships. As human beings, all of us are born out of a relationship. And as human beings, the most important relationship is with our Creator. All of us are born from God. Our origin is God. And our destiny is also God. Today we are gathered here to remind ourselves, as we bid farewell to Jennifer, we remind ourselves that God is the source of life. God is the origin of all life. And after our life, our short life in this world, all of us are to go back to God, our Creator, where we have come from. Our origin is God, and our destiny is also God. And that is why all of us as human beings, we need to connect with our Creator. When we live in this world, we connect with our Creator. When you go away from your Creator, we feel lost in this world. We feel confused. We do not know what is the purpose of my life here on earth. It is only our faith in God that gives us a purpose for our life. Why we live and for what we live. It is only because of my faith in God. Second relationship, my dear friends, is with one another, with human beings. God has created us to relate with one another, to live in a relationship with one another. Jennifer, as a wife, as a mother, as a neighbor, and more so also as a public servant, had a relationship with so many people.
And life is all about that. The offices that we hold pass away. The chairs that we occupy, they fall vacant. The files that we go through one day, we leave them behind. Whatever may be your title in this world, everything passes away. What remains is only the relationships that you have established in this world. Because of your faith in God, because of your values in life, because of your character, because of your personality, only that will endure. Everything else passes away. How you and I have become that little light in the storm of somebody else's life. When we become that little light in the storm of somebody else's life, people remember only that light, nothing else. As we bid farewell to Jennifer today, we also remember the service that she has given as a public servant, as a leader who was elected by people, as a member of the Legislative Assembly. It is not easy to serve humanity. It is not easy. It is a challenging task to be a leader today. It is a challenging task. You need to give your time. You need to give yourself. You need to sacrifice so much to be a public servant. You need to sacrifice also the time with your family, with your children. That is what it means to be a public servant, to give yourself. And we as Christians, Jesus has shown us the way. Jesus said, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it bears abundant fruit. Jesus himself is that grain of wheat. And every disciple of Jesus is also called to be that grain of wheat. You and I, as Christians, we are supposed to fall to the ground. Fall to the ground and die every day in the service of humanity. And only when we die, we bear abundant fruit. Today we know Jennifer is standing before the mercy seat, the judgment seat of God, with the fruits that she has borne in this life, with the service that she has given before God. Only that is the fruit that you and I can bear. My dear sisters and brothers, in the standards of the world, success means power. In the standard of the world, success means also authority. But in the standard of Christ, success is only service. That is what Jesus has shown us. The gospel of today reminds us of this beautiful life that you and I are called to live as Christians. The gospel of today, Jesus says, come, all those you have served, the poor, the prisoners, those who were in need, those who were thirsty, those who were hungry, those who were naked. Come and enjoy the kingdom that I have prepared for you. My dear sisters and brothers,
As I was saying in the introduction, we come here before God today with a heart full of sorrow. Because when relationships are broken, we become sorrowful. In this Holy Eucharist today, we offer to God the sorrow of all those who are gathered here today, all those who mourn the death of Jennifer, her husband, her children, her family members, her near and dear ones, and all of us who were touched by her life. Let us lift up to God our sorrow in this Holy Eucharist, that God may strengthen us with His grace, that God may give us the courage to keep on serving like her. Let us also lift up to God our thanksgiving, our hearts full of gratitude. That is the only thing that you and I can say to God. We can say to God, Lord, thank you for the gift of Jennifer. And that is why we are gathered here today, to lift up to God our hearts full of thanksgiving, gratitude to God. The Holy Eucharist is a sacrifice of thanksgiving. And lastly, we are people of hope. We believe that Christ has conquered death. Christ has conquered death. And that is why all those who believe in Him will live forever. We believe that Jennifer, although as a human being we will not see her anymore, but she lives forever with God. Because all of us are created by God and for God to live for Him forever. As we celebrate this Holy Eucharist today, let us offer to God our sorrow as human beings. Let us offer to God a heart full of thanksgiving. And with hope, in the words of Jesus, I am the life and the resurrection, let us pray humbly to God that God may grant to Jennifer eternal peace, that she may live with God for eternity. With this prayer, let us ask God to bless each one of us in this Holy Eucharist. Kindly rise. My dear friends, all of us need prayers as human beings. At this moment, we lift up to God a humble prayers for Jennifer, for her family, and for all of us gathered here. For our beloved Jennifer, that the Lord who called her from this earthly life may forgive her sins, welcome her into His heavenly kingdom, and grant her the joy of eternal life among the saints. We pray to the Lord. For her husband, children, grandchildren, and all the members of the Montserrat and Lobo families, that God may comfort them in their sorrow
Strengthen them with hope of the resurrection and grant them peace during this time of grief. We pray to the Lord. For those who cared for Jennifer during her illness, that the Lord may bless and reward the doctors, nurses, caregivers, relatives, and friends who accompanied her with compassion, love, and dedicated service. We pray to the Lord. For our leaders and all who serve in public life, that inspired by Jennifer's commitment to public service, they may always work with honesty, integrity, compassion, and genuine concern for the welfare of the people entrusted to their care. We pray to the Lord. For all who have gathered to pray and pay their last respects, that our faith in Christ's victory over death may strengthen us to live lives of love, charity, and faithful service, so that one day we too may share in the glory of the resurrection. We pray to the Lord. For all the faithful departed, especially those who have no one to pray for them, that they may experience the fullness of God's mercy and rejoice forever in His presence, we pray to the Lord. Heavenly Father, we thank you for all the blessing that we receive from you every day. We thank you for the gift of Jennifer. And we ask you, Lord, to listen to the desires of our heart, the prayers that we have lifted up to you. And in a special way, we ask you, Lord, to grant eternal peace to Jennifer through Christ our Lord. Amen.
Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. As we humbly present to you these sacrificial offerings, O Lord, for the salvation of your servant Jennifer, we beseech your mercy, that she, who did not doubt your Son to be a loving Savior, may find in him a merciful judge, who lives and reigns forever and ever. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him the hope of blessed resurrection has dawned, that those saddened by the certainty of dying might be consoled by the promise of immortality to come. Indeed, for your faithful Lord, life is changed, not ended. And when this earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is made ready for them in heaven. And so with the angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body which will be given up for you." In a similar way, once when supper was ended, he took the chalice,
and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo our Pope, Philip and Timmy our bishops, and all the clergy. Remember your servant Jennifer, whom you have called from this world to yourself. Grant that she, who was united with your Son in a death like his, may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. My dear sisters and brothers, as we call upon our Heavenly Father, in the words our Savior Jesus has taught us, let us ask God for this grace that all of us may live in constant communion with our God, who's our Creator. We may give our lives in service to others, service of humanity, and all of us may one day come to enjoy heaven with Jennifer and all those who have gone before us. Asking for this grace, let us all together say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin
and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. The peace of the Lord be with you always. Let us offer each other the sign of peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we, called to share in the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, and my soul shall be healed. While we greatly appreciate the presence of people of other faiths amidst us, we would request you to be seated in prayerful solidarity. Only the baptized can receive the Holy Communion. दुसऱ्या धर्माचे लोक आसात हे मनान दवरून तुम्ही तुमच्या जाग्यारूच बसून रावची आनी मागणें करचें. बावतिस्म घेतला ताणीच क्रिस्त प्रसाद शेवंक फुडें सरचो. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे.
Kindly rise. Let us pray. Lord God, whose Son left us in the sacrament of his body food for the journey, mercifully grant that, strengthened by it, our sister Jennifer may come to the eternal table of Christ, who lives and reigns forever and ever. Please be seated. Today, with a heavy heart, I stand before you to bid farewell to our beloved Jen. On behalf of my entire family, I extend my heartfelt gratitude to each one of you for your presence, your prayers, your love, and your unwavering support during the time of profound grief. Your kindness, compassion, and solidarity has been a tremendous source of strength and comfort to us as we mourn the loss of our beloved Jen. Before I continue, I would like to express my sincere gratitude to our priests for celebrating this Holy Eucharist, leading us in prayers, and for their prayers, guidance, and unwavering support to Jen and our family during this difficult time. We are truly grateful for your kindness and blessing. Jen was much more than my wife. She was my greatest strength, my pillar, my constant companion, and the foundation of our family. She stood by me through thick and thin, through every joy and every challenge in life. Her unwavering faith in me, her encouragement, and her unconditional love gave me the courage to face every responsibility entrusted to me. She was truly irreplaceable, and no words can fill the void she leaves behind. To my sons, our daughter-in-laws, our beloved grandchildren, and to our home, she was its very heart. Jen did not simply make a house, she made it a home. She filled it with love, warmth, laughter, and togetherness. And she was the one who held our family together. She showed us, each one of us, with endless love, care, and affection, celebrating every moment, big or small. Her love for her family knew no bounds. Jen entered public life not for recognition or position, but a genuine desire to serve people. As the MLA of Talegaon, she worked tirelessly for the welfare and development of the constituency. She listened patiently to every concern, treated every person with dignity and respect, and worked tirelessly to improve the life of others, always placing the needs of people before her own. But Jen was never just an MLA. She was a loving wife, a devoted mother, a proud grandmother, a caring family member, and above all, a daughter to the people of Talegaon. She considered everyone she met as part of her extended family, a brother, a sister, a father, a mother, or a friend. She celebrated their joys, shared in their sorrows, and always made herself available whenever someone needed help, guidance, or simply a kind word. Her office and our home was always open to those in need. Jen had a beautiful smile that could light up every room. She had a heart full of compassion and kindness. She cared deeply for people, never expecting anything in return, and found happiness in making others smile. Her cheerful spirit, loving nature, and generous heart touched
countless lives. Today, though Jan is no longer physically with us, her values, her love, her smile, and her spirit will forever remain in our hearts and in the hearts of the people she loved and served. Today, I know that not only our family, but the people of Taligaon feel this loss deeply. Many have lost a person they admired, a trusted friend, a kind-hearted human being who genuinely cared for them. Her absence will be felt for years to come, but her legacy of love, compassion, humility, and selfless service will continue to inspire us all. I humbly request all of you to continue praying for Jan's eternal peace and to keep our family in your prayers as we find the strength to carry forward her legacy of love and service. Once again, from the bottom of my heart, I would like to thank everyone who stood by Jan throughout her life, during her illness, and today as we bid her farewell. Your prayers, your affection, your presence means more to us than words can express. Our family gratefully acknowledges your kind expressions for sympathy, your comforting words, your prayers, and your support during this time of sorrow and deep sorrow are deeply appreciated. May God grant Jan eternal rest and may her soul rest in peace. Before I end, I would like to say goodbye, Jan, till we meet again. On behalf of the parish priest, Father Caetan Fernandez, he has sent me a message to be delivered to you, the Montserrat family. Dear Sir Atanasio Montserrat, Revenue Minister, Mr. Rohit Montserrat, Mayor CCP, and Jennifer Montserrat, Mr. Amit Montserrat, and Sahana and family. I have received the sad news of the passing away of my parishioner and Taligaon MLA, dear Mrs. Jennifer Montserrat. In this moment of deep pain and loss, I lift her up to the Lord and pray that God grants her eternal rest. During my last visit to her in June, around 20 days back, when her health was deteriorating, and as she received the sacrament of anointing of the sick and Holy Communion one more time, I felt that she was preparing to meet the Lord. I pray that your family accept this loss in a Christian spirit. On behalf of my assistant, Father Lyndon Sequeira, and St. Michael's Parish community, I extend my sincere sympathies to you and to your family. May God grant you necessary consolation to accept her loss. May God grant Jennifer eternal rest. Father Caetan Fernandez, Parish Priest. On behalf of all the priests gathered over here, I would also like to sincerely extend my sympathies to you, all of you. And we assure that we are going to pray for you, and we will pray so that Jennifer also meets heavenly abode. God bless you. Kindly rise. मेल्ले कुडीक मातीक लावचो कायदो बावर्थांची चाली प्रमाणे पाळटना दोनूय देवाक विश्वासान प्रार्थुया की आमची भयणीची जेनीची आमी मातीक लायता ती विनाशी कूड सद्वेशपट भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत उविनाशी करूं अशें तिचो आत्मो
भाग्योतांचे जोम्यान मेळूं अशें मोन्नाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बोला बापा लागीं बऱ्या गुवळ्याच्या कांद्यार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्योतां सुसांगात तिका फाव जावं. शासनाचो विसव सर्वेश्वरा तिकाला बोय तुवें अबोदयाल बापा जेनीवर आमचे भयणीचो आत्मा आमी तुजे आधीन करता. जेजू थंय मेलेल्या सगळ्यां बराबर निमाणे दिसा जेजू सांगतात ती पुनर्जीवन जातली म्हूण तीर बरमुशान आमी पात येता. अविनाशी जिवितांत जेनीवर आमचे भयणीक सबार देण्यानी तुवें बोल्ली समाज सेवक जावन आमच्या गांवांत आनी आख्या गोंयांत वावर करूंक तिका शक्ती फाव केली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांताय भक्तांच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली देखून तिच्या देण्या खातीर आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थन तूं आयकून घे. जेनीफर आमच्या भयणीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिवं शिकोर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाताक आनी जेनीफर आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल जिवं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं. तुज्या येणे वेळी रक्षाची तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजल्या शारांत व्हरून पावूं.
वणाक पोवपाक जाय पुढे येवन पोया पोय आनी पोय पोवन फुडें वसा मातशें पोय पोय आनी वसा फुडें कोणाक पोवूंक ना मेळोंक ना पोया म्हणजे कोणाक पोवंक मेळोंक ना पोवन पोवन वसा एक वाट करून वचपाक प्लीज नो रिक्वेस्ट मातशें फुडें एक एकलो फुडें वसा ती सायड आणि कोण नाव
हे तुम्ही पळयतात द लास्ट जर्नी ऑफ जेनिफर मोन्सेरात, तालिगांवचे MLA जे काल जांकां मरण आयलें आनी आयज तांचेर जे निमणे संस्कार जे आसात ते आतां कांय खिणांतूच सांतिनीज हांगासरल्या हिंदू क्रेमेटोरियटान जातले आनी जे लायव्ह विज्युअल्स तुम्ही पळयतात सद्याक हे टीव्हीचेर तुम्ही पळयतात ते दी लास्ट जर्नी ऑफ जेनिफर मोन्सेरात आनी वदळच्यान तुम्ही युचरिस्टीक मास जे आसात ते तुम्ही पळयले जे तालिगांवच्या चर्चीन जाले आनी ताज्या उपरांत आतां हे प्रोसेशन आसा ते तालिगांवच्यान सांतिनीज हांगासर हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर पर्यंत वयतले आनी आमकां जी गर्दी दिश्टी पडटा जनसमुदाय फाटल्यान दिश्टी पडटा हो तांचे एक पॉप्युलरिटीचो एक ओळख आसा की हांगासर ती कितली पॉप्युलर आशिल्ली, लोकां मदीं कितली पॉप्युलर आशिल्ली हाजो एक अंदाज हांगासरल्यान येता. आमच्या बरोबर हनुमान आसतलो. जर हनुमान आसा जाल्यार आमी लायव्ह घेवपाचो प्रयत्न करुया. रूट कितें आसा आनी लोकांची गर्दी कितें आसा ही समजून घेवपाचो आमी प्रयत्न करुया. हनुमान बाब, आयकूंक येता आवाज? सचिन, आयकूं येता. हनुमान, आवाज आयकूंक येता? येस, आयकूं येता. तूं सद्या म्हाका दिसता सांतिनीज हांगासर आसा आनी ऑलरेडी तयारी सगळी जाल्ली आसा. म्हाका सांग सगळ्यान पयलीं आतां रूट कितें आसतलो, प्रोसेशन खंयच्यान येतलें? प्रोसेशन तालिगांव चर्चान सद्याक भायर काडिल्ले आसा. थंयसरल्यान ते सजून ते गाडी आसा त्यांची ते व्हेहिकल ते तालिगांव चर्चीच्यान भायर सरला. तालिगांवच्यान स्ट्रीट सरळ ते सारके सांतिनेज पावता. सांतिनेजान ते मोक्षधाम हांगसर कॉम्युनिटीचे सगळे जाल्ले आसता. एका सायडीक हिंदूचे क्रिमेटोरियम, एका सायडीक मुस्लिमाचे हांगसर हे कॉम्युनिटी क्रिमेटोरियम केल्ले आसा. त्या भागार हे लोक तुमच्या मुखार हांव दाखयता. सद्याक हे खुबशे व्हड संख्येन हे लोक हांगा जमा जाल्ले आसा. हे सगळे बारीक मनीस, व्हडले मनीस, हांगसर खंयचे बारीक व्हडले म्हण कोण बिझनसमॅन आयिल्ले आसा, कोण पॉलिटिशियन सगळे येयल्ले आसा. आनी फायनल हो चालू आसतलो. तेंचे पार्थिव शरीर अंतिम संस्कार हांगसर करतले. म्हाका दिसता ज्या तरेन लोक ऑलरेडी पाविल्ले आसात ते सुद्दां खूब म्हत्वाचे आसा. कारण आतां हांव विज्युअल्स पळयतालो जे तालेगांव हांगासर सुद्दां पूर्ण रस्त्यांचेर लोक दिश्टी पडटा आनी अशे भयंकर लोक भायर सरले आसा तांकां निमणे तांचे दर्शन घेवपा खातीर. ताजे बद्दल थोडें कितें सांग म्हाका. तालिगांव आमी सकाळच्यान पळयता. तालिगांव त्यांच्या घरा भायर खुबशे लोक आशिल्ले घरा भितर. म्हणजे सकाळ फुडें थोडे लोक जे नॉर्मल जे कॉमन लोक असतात तांकां घरचें काम केव्हा सुटी मेळना, कोणाच्या स्कुलाक भुरगे गेल्ले आसता, वेगवेगळे कारण आसता. आनी सकाळी जेन्ना ते वतान रावता तेन्ना खुबशे VIP लोक, कित्याक म्हणजे ते फॉर्मर मिनिस्टर आशिल्ले आनी आतांचे आमदार आशिल्ले आनी ते खुबशे VIP लोक वेगवेगळ्या पार्टीचे लिडर्स मेळपाक आयले.
आनी तशेंच बिजनसमॅन प्रोमिनंट बिजनसमॅन्स तांकां मेळपाक आयले आनी त्या खातीर तांकां लोकल्सांक खुबशे मेळपाक जालें ना, टायम मेळोंक नासताले कित्याक म्हणजे तिनांक जशें तेंच्यांनी सांगलेलें काडटले घरांतल्यान ते पार्थीव शरीर काडटले आनी चर्चीक व्हरतले, थंयसर जे मास जाता तेंचे ते व्हरतले म्हणून थोडे कोण टायम गावना. सो पूण एक इच्छा आपले फेवरेट पर्सन जे कनेक्टेड एक फेवरेट लिडर जे तेंचे मदीं आतां ना, लास्ट टायम एक निमणे टायम तांकां पळोवंक मेळटले म्हणून त्याच आसेन आयज हे लोक हांगा जमिल्ले आसा. हितून तांचे कळटा की कितले ते कनेक्टेड आशिल्ले, एक पंच मेंबर आशिल्ले, एक झेडपी जाले, मिनिस्टर जाले, आमदार जाले, तरी ते इतले बारीक लोकांक ते कनेक्टेड आशिल्ले, तांकां नांवांनी वळखताले आनी ते स्वता वचून तांकां विचारतले की कितें जालें, कितें गरज आसल्यार सांगा, असलें सगळें आमकां दाखोवपाक मेळ्ळें. दोन दृश्य अनुमान दोन दृश्य सद्याक आमकां दिश्टी पडटा. एक जंय मोक्षधाम तूं जंय हिंदू क्रेमेटोरियम आसा सांतिरी हांगासर थंयच्यान हो जनसमुदाय जो म्हाका दाखयता तो, आनी दुसरो तांच्या घरा कडेन सद्याक आमकां हो सगळें दृश्य दिश्टी पडटा. आमी पळोवपाक सोदता हे लायव्ह विज्युअल्स आसा जे सद्या आमकां पळोवपाक मेळटा, जे जेनिफर मोन्सेरात हांचे निमणे दर्शन लोक घेता आसतना जे प्रोसेशन आसा ते तालिगांवच्यान सांतिनीज हांगासर वयता आसतना, आनी म्हाज्या फुडें जे विज्युअल्स चलतात ते विज्युअल पळयल्यार तरी कळटा की ज्या तरेन लोक तांच्या खातीर राविल्ले आसा, लोक तांचे निमणे दर्शन घेवपा खातीर राविल्ले आसा, तांची एक ओळख, तांचे एक कनेक्ट जो दिश्टी पडटालो तो आयज सगळे लोक तालिगांवचेच न्ही जाल्यार वाठारांतले सुद्दां सरभोंवतणी वाठारांतले सुद्दां जायते लोक हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. आनी हयच एक तांची ओळख आशिल्ली म्हाका दिसता की लोकां कडेन तांचो कनेक्ट आनी लोकां बरोबर वावुरपाची तांची एक ख्याती जी आयज हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. जेनिफर मोन्सेरात हांचे निमणे दर्शना खातीर ही सगळी गर्दी आमकां रस्त्याचेर आनी सरभोंवतणी आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. दोनूय दृश्य तितलीच म्हत्वाची आसा, कारण मोक्षधाम जंय हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर सुद्दां हिंदू स्मशानभूमी आसा सांतिनेज, थंयसर सुद्दां ऑलरेडी लोकांची गर्दी आसा. तशेंच सद्या रस्त्याचेर जेन्ना हे प्रोसेशन वता तेन्ना सुद्दां तांचें निमणें दर्शन घेवपा खातीर ही गर्दी आमकां दिश्टी पडटा. हनुमान बाब, येस, कंटिन्यू करूंक शकता. जशें आमी सांगूंक शकता, कित्याक म्हणजे आमी जशें पयलीं सांगलें सकाळचें की जेनिफर मोन्सेरात जेन्ना तेची आशिल्ले तांकां खुबशे मिडियान दाखोवंक जाय. कितें आसा ते मिडियाक आपोवन हांवें हें केलें, हांवें तें केलें हें सांगत तेन्ना केन्नाच आमकां तरी दिसता केन्ना तेणें अशें हें केलें ना, आपल्या कामाचें व्हडलें करून दाखोवप. तशेंच आयज जे दृश्टी पळयता न्ही आमी घरा कडेन तेजे आसूं, क्रेमेटोरियम आसा थंयसर दोनाय कडेन पळयत जाल्यार एक कळोन येता की ते व्हेरी डीपली कनेक्टेड आशिल्ले लोकां बरोबर, आनी तेंचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसूं किंवा सरभोंवतणी लायक सांताक्रूज, पणजे आनी सांतांद्रे थंयसर सुद्दां ते कनेक्टेड आशिल्ले. त्या थंयसरले बारीक ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांकां सुद्दां तेंच्यांनी मेहनत पावयल्या. ते फिशरीज मिनिस्टर सुद्दां नाशिल्ले, पण तेन्ना ते रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्ले. तेन्ना पासून लोक तेजे कडेन आयले, कित्याक म्हणजे ते इजिली एक्सेसिबल आशिल्ले म्हणून. पण त्या खातीर तेणी तांकां हेल्प केल्ले. ते फक्त पळोवंक हांगा दिसून येता की फक्त तालिगांवचे न्ही जाल्यार पणजे, सांताक्रूज, सांतांद्रे सरभोंवतणी सगळे लोक हांगा येयल्ले आसा. आनी आमकां आत्तां कळटा ते कितले डीपली कनेक्टेड आशिल्ले, कितले ते कामां करताले. केन्ना जिते आशिल्ले तेन्ना ते कळोन येनासलें आमकां की जेनिफर मोन्सेरात इतले कामां करता आनी इतले कनेक्टेड आसा म्हणून. बरोबर. तुज्या फाटल्यान लोक आसा, आतां म्हाका दिसता ऑलमोस्ट जायती गर्दी आमकां दिश्टी पडटा हनुमान बाब तुज्या फाटल्यान, आनी जी गर्दी आजुनूय वाडटली अशी दिश्टी पडटा. कितें आसा सद्या कंडिशन थंय? सद्याक तुमकां सांगपाचें म्हटलें जाल्यार लोक फक्त हे बसलेले इतलेच न्ही, आनी तुमच्या मुखार आमी घेवन येता थंयसर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे गोवा भाजपा अध्यक्ष दामू नाईक, राजीव सरकर, सगळे लिडर्स हांगा येयल्ले आसा. पळोवंक शकता तर आख्खो रस्तो तुमकां सगळे कंप्लेन दिसतले. एक गोष्ट आमी पळयली की जे सीएम सुद्दां आशिल्ले, जे तांचे जे फ्युनरल कॉटेज आसा ताका सुद्दां ते वाटेकरी थंयसर फुडें गेले तांच्या बरोबर, आनी आजून पर्यंत आसा. सो तांचो कनेक्ट जो आशिल्लो तो नॉट जस्ट सादारण मनशां बरोबर, व्हडल्या मनशां बरोबर, सगळ्यां बरोबर इक्वल आशिल्लो. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता ही एक तांच्या प्रती ह्यो ज्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां पळोवपाक मेळटा आयज त्यो आसा, कारण तांची एक तशी वळखूच आशिल्ली काय कितें सांगूं शकता? सांगपाचें म्हणजे तेंचे जे कनेक्शन, तेंचे ते ग्रास रूट, कित्याक म्हणजे एक बाबू मोन्सेरात एक मोठे एक टॉल लिडर तेज्या
भायर वचून त्याच्या अतिरिक्त वचून आपले स्वताची एक आयडेंटिटी क्रिएट करप आणि झेडपी जावन पंच मेंबर असताना सरपंच असताना त्यांनी जे लोकल कनेक्शन झाले तरी ते मिनिस्टर MLA झाले मिनिस्टर झाल्यापासून ते जे बारीक मनशाचे त्यांनी कनेक्शन सोडूंक ना की बाबा आता हांव पंच मेंबर न्ही आता हांव MLA आता मिनिस्टर ते इगो तेजे कडेन ना ते मोग तशेंच आशिल्ले ते हसमुख चेहरो घेवन ते लोकां कडेन वचप ते तेंचे खंय तरी त्यांनी केन्ना सोडूंक ना तेच हितून कळोन येता हो मोग ते दिश्टी पडटा. बरोबर म्हाका दिसता आनी अरावंड एक 20 ते 25 मिनटां भितर जे प्रोसेशन आसा ते पावतले सांतिनीज हांगासर क्रेमेटोरियम आसा थंयसर कितें अपडेट आसा ती म्हाका दीत राव हनुमान. म्हाका दिसता की म्हत्वाची अपडेट आसा आनी ऑलरेडी जे लिडर्स आसा BJPचे लिडर्स आसा ऑलरेडी थंय सद्या BJPचे लिडर्स बीन सगळे पाविल्ले आसा. BJP लिडर्स मिनिस्टर सगळे पाविल्ले आसा इवन BJP गोवा प्रदेशाध्यक्षाचे प्रेसिडेंट पाविल्ले आसा अशें ऑपोजिशन सुद्दां पाविल्ले काँग्रेसचे खुबशे लिडर पाविल्ले आसा आनी आमकां MGPचे दिश्टी पडिल्ले दीपक तवडीकर आतां सद्याक तरी ते तुमी हे दृश्य पळोवंक शकता तेंचे इम्पोर्टन्स आतां आनी येता एवरीडे हो दृश्य वाडत चल्लेले आसा क्रावड वाडत चल्लेले आसा सो म्हाका दिसता हांगा पुलिसाची तितलीच ड्युटी म्हत्वाची आसतली क्रावड हँडल करपाक कित्याक म्हणजे आमी अजून अपेक्षा करता कित्याक जे पार्थिव शरिरा बरोबर हांगा पावतात त्या गाडये बरोबर तुमी फाटीं पळयले आसतले रस्त्यार सगळे क्रावड भरिल्लो आसता आनी तो क्रावड हो क्रावड दोन्ही क्रावड मेळ्ळो जाल्यार ते क्रावडाक एडजस्ट करपाक कंट्रोल करपाक खंय फाटीं पडूंक जायना म्हणूनच पुलिसाची संख्या वाडयल्ली आसा. हांव एक हो जमाव जेन्ना पळयता तेन्ना फक्त तेंच्या घरा कडेन न्ही जाल्यार पूर्ण वाटेक हो जमाव आमकां दिश्टी पडटा. जे ताळगांव तेंचें घर आसा तर घरा कडच्यान आजून पर्यंत जंय पावल्या सांतिनीज हांगासर थंय पर्यंत हो जमाव दिश्टी पडटा ताळगांवच्यान आनी म्हाका दिसता ही तांची पॉप्युलरिटीचो एक उदाहरण आसा. आयज निमणें दर्शन घेवपा खातीर लोक तांकां निमणे फावट पळोवपा खातीर हो जमाव तुमकां दिश्टी पडटा. एक स्वताची ओळख तांच्यांनी निर्माण केल्ली कारण खुबशे फावटी अशें म्हणटात की बाबा हां ताचो हजबंड जर पॉलिटिक्सान आसा जाल्यार ताजे वळखी खातीर मागीर फुडें सरपाक शकता पूण तशें नासतना जेनिफर हांच्यांनी स्वताची एक इंडिपेंडंट ओळख आपली केल्ली. ती सदांच वोकल आसताली आपल्याक कितें दिसता आनी तें करून घेवपा खातीर ती काम करताली. अशी एक लिडर आयज ह्या संवसाराक अंतरलेली आसा आनी ह्या वेळार तुमी विज्युअल्स पळोवपाक शकता. आमी फक्त विज्युअल्स विथ सावंड तुमकां दाखोवपाक सोदता जे प्रोसेशन चालू आसा थंयसर आमी आमचे विज्युअल्स तुमचे मुखार हाडटा आमी.
हे विज्युअल्स तुम्ही पळयतात आमच्या टीव्हीचेर हांव परत एक फावटी विज्युअल्स लावपाक सोदतात. हे विज्युअल्स तुम्ही लायव्ह पळयताले सध्या जे तालिगांवच्यान सांतिनीज हांगासर क्रेमेटोरियम आसा थंयसर हे जे प्रोसेशन आसा ते आतां रोखडेच पावतले आनी कांय खिणातच तांची अंतीम विधी जी आसा ती हांगासर सुरवात जातली. म्हणजे सर्गेस्त जेनिफर मोन्सेरात हांचे अंतीम विधी जी आसा ताजी सुरवात जातली. तांची लास्ट वीश आशिल्ली की हिंदू पद्दतीन तांचे अंतीम विधी जावची आनी ते खातीरूच जे मोक्षधाम आसा सांतिनीज हांगासर जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर हिंदू पद्दतीन ही जी विधी आसा ती कांय खिणातच जातली. आमच्या बरोबर ग्रावंडा वयल्यान हनुमान आनी प्रणय आसा. दोगांय बरोबर कनेक्ट जावपाचो प्रयत्न करतलो कारण जनसमुदाय जो दिश्टी पडटा हो म्हाका खूब मोठो दिश्टी पडटा सद्याक हांगासर. ऑलरेडी जे क्रेमेटोरियम आसा स्मशानभुमी आसा थंयसर आदींच्यानूच जाय लिडर्स आनी जायते लोक येवन राविल्ले आसा. ताज्या भायर जे प्रोसेशन चालू आसा ताज्या बरोबर सुद्दां खुबशे लोक आतां थंय पावपाचे आसा. सो ही गर्दी आनिकूय वाडटली आनी रस्त्याचेर पूर्ण वाटेक आमकां सगळे लोक हांगासर दिश्टी पडटाले तांचे निमणें दर्शन घेवपा खातीर. हांव वयता हनुमान हांचे कडेन की सद्याचे ग्रावंडाचेर हनुमान सद्या भितर आसा आनी हनुमान म्हाका दिसता आतां लिडर्स ऑलरेडी येवपाक लागिल्ले आसा. आमी सीएमांक पयलो सतीश धोंड तांच्या बरोबर आशिल्ले, दामू नायक आशिल्ले आनी हे जे लिडर्स आसा बीजेपीचेच न्ही जाल्यार काँग्रेसचे सुद्दां हे सगळे जाण थंय आतां पाविल्ले आसा एक निमणें दर्शना खातीर. कितें आसा थंय? हय जशें तुवें सचिन तशे सगळेच लिडर ते सचिन जोंदा आसूं दारू सीएम सर त्याच बरोबर इंडिपेंडंट अलेक्सो ओरिजिनल मागीर काँग्रेसचे रमनाथ पणजीकर आनी आदले सालिगांवचे आमदार सालगांवकर तशें खूब जाण हांगा जमलेले आसा आनी खुबशे लोक जे कामाक गेले CCPचे वर्कर्स जे मूळ तालिगांवचे रावपी आहा पण ते वर्कर्स सुद्दां हांगा बशिल्ले आसा. ते काम सोंपोवन ते आयिल्ले आसा. निमणें दर्शन हेंचे जेनिफर मोन्सेरात हेंचे निमणें दर्शन घेवपा खातीर. सो आतां आनीक जे क्रावड वाडपाची शक्यताय आसा कित्याक म्हणजे आमी भायर जे पार्थीव शरीर तेचे जे गाडयेन येता तेचे रस्त्या फूल रस्तो भर ते क्रावड आमी पळयल्ले आसा आनी आमी ज्या स्मशानभुमीन आसा त्या स्मशानभुमीन सुद्दां लोक पर प्रत्येक टायम कशें वाडटा तशें लोकांची संख्या वाडत आसा. हांगसर गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे स्पीकर गणेश गांवकर तेय प्रेजेंट आसा, विनय तेंडुलकर ते प्रेजेंट आसा, बाबू कवळेकर, राजीव सलकर तशेंच इतर सगळेच लिडर हांगसर प्रेजेंट आसा. आमदार आदले आमदार सांतागुचे आमदार टॉमी बरोबर. म्हाका तुमी समजा दाखोवपाक शकता लिडर्स आसा थंयसर ऑर गर्दी आसा तो विज्युअल्स थंयसरल्यान दाखोवपाक शकता कारण जे फायनल रिच्युअल्स फायनल जे आतां जे हिंदू पद्दतीन जे हांगासर मोक्षधाम हांगासर तांचे जे फायनल रायट्स जे जातले त्या जाग्याचेर आमी आसा आनी ही गर्दी तुमी पळोवपाक शकता. अंतीम विधी जी आसा ती हिंदू पद्दतीन मोक्षधाम जे हिंदू क्रेमेटोरियम आसा थंयसर जातले. सगळे तुमी विज्युअल्स पळयतात. ऑलरेडी लोक जे आसा ते हांगासर बऱ्याच संख्येन येवन राविल्ले आसा. कितलेशेच लोक येवन राविल्ले आसा. पुलिसांनी कांय जाग्याचेर कंट्रोल करून दवरिल्ले आसा. ताज्या भायर सद्याक म्हाका दिसता आतां कितलोसोच लोक जे प्रोसेसन चालू आसा थंय तांच्या बरोबर आनी हे विज्युअल्स तुमी पळयतात लायव्ह जे गर्दी तुमी पळयतात आनी ऑलरेडी पाविल्ले आसा. हांव प्रणय जर आमच्या बरोबर आसा, प्रणय जॉयन जाता, ते विज्युअल्स दाखोवपाक सोदता. हे तुमी हे विज्युअल्स तुमी पळयतात जे ऑलरेडी जे प्रोसेशन आसा ते स्मशान भुमी कडेन पाविल्ले आसा आनी जायते लोक ऑलरेडी जमिल्ले आसा. कितलेशे शेकड्यांनी लोक हांगासर आमकां दिश्टी पडटात आनी हे विज्युअल्स तुमी लायव्ह पळयतात. म्हाका दिसता हनुमान आतां म्हाका दिसता ऑलरेडी जे प्रोसेशन आसा ते ऑलरेडी पाविल्ले आसा आनी तेचे पार्थीव ऑलरेडी स्मशान भुमी कडेन पाविल्ले आसा. कितें आसा सद्या? सद्याक पार्थीव शरीर तेंचे पाविल्ले आसा, एंट्रन्सा कडेन आसा. आतां भितर हाडटले ते भितर तांकां रिसीव करपा खातीर भारतीय खुबशे आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत त्याच बरोबर दामू नायक सतीश धोंड सगळे राविल्ले आसा.
हे तुम्ही विज्युअल्स पळयतात सद्याक ऑलरेडी स्मशानभूमी कडेन पाविल्ले आसात आनी कांय खिणातच हिंदू पद्दतीन अंतीम विधी तांचेर सुरू जातली. तांची एक शेवटची इच्छा आशिल्ली. ताळगांवची MLA जेनिफर मॉन्सेरात हांकां काल 1:55 मरण आयिल्लें आनी आयज तांचे निमणे दर्शना खातीर तांचे सकाळच्यान घरा कडेन पार्थीव तांचे आशिल्ले आनी ताच्या उपरांत तांचे जे आतां पार्थीव शरीर आसा ते मोक्षधाम शांतिनीज हांगासर हाडिल्ले आसा. कारण हिंदू पद्दतीन तांचेर शेवटची तांची इच्छा आशिल्ली की जे तांचे जे स्मशानभुमीचेर हिंदू स्मशानभूमी हिंदू पद्दतीन सगळ्यो कार्य जावचे अशें तांची एक इच्छा आशिल्ली आनी त्या प्रमाणे आयज ह्या वेळार तुमकां दिश्टी पडटा तांची फॅमिली तशेंच लिडर्स तांच्या बरोबर सहानुभूती दाखयतना तांच्या वांगडा आसतना ह्या दुख्खाच्या वेळार प्रत्येक मनीस तांच्या फॅमिली बरोबर आसतना शेकड्यांनी लोक तांचे निमणे दर्शना खातीर आयिल्ले आमकां दिश्टी पडटा. हे लायव्ह विज्युअल्स तुमी पळयतात सद्याक आनी प्रत्येक जाण एक झलक म्हणजे शेवटची झलक पळोवपा खातीर तांच्या आवडट्या लिडराची शेवटची झलक पळोवपा खातीर आयज हांगासर आयिल्ले आसा. जे अंतीम विधी आसा ती हिंदू पद्दतीन जातली आनी तांची इच्छा आशिल्ली ज्यांच्या जे आतां जॉयन जाल्या तांकां सांगपाक सोदता तांची जी कार्य आसा तें सुद्दां तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. इतले वर्साचे 2005 ह्या सालान तांच्यांनी पयले फावट नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष म्हणून तांच्यांनी भुशयले. ताच्या उपरांत ते पंच मेंबर म्हणून तालिगांवची निवृत्त जाली. ताच्या उपरांत ते 2009 ते 2012 पर्यंत सरपंच म्हणून आशिल्ले. 2012 पयले फावट इंडियन नॅशनल काँग्रेसीचेर ती निवडून आयली आनी ताच्या उपरांत 2017 ते परत एक फावट इंडियन नॅशनल काँग्रेसीचेर निवडून आयली तालिगांव मतदारसंघांतल्यान. ताच्या उपरांत 2019 पयल्याच फावट ती मिनिस्टर जाली जेन्ना BJPन जॉयन जाली आनी 2022 भाजपाचेर भारतीय जनता पार्टीचेर परत एक फावट निवडून आयिल्ली. काय तेंप जालो आमकां ही खबर आयकपाक मेळटाली. ती एका दुयेसा कडेन झगडटाली. फाटले 8-9 म्हयने ह्यो गजाली आमकां आयकुपाक मेळटाले आनी ह्या दुयेसा कडेन झगडटाना काल दनपारां 1:55 दोनापावल हांगासर खाजगी हॉस्पिटलांत तांकां मरण आयलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी कालच्यान आयकताले आनी आयज तांचें निमणें दर्शन घेवपा खातीर शांतिनीज हांगासर जे जमाव जमिल्लो आसा म्हाका दिसता तो एक ग्वाही आसा तांची पॉप्युलरिटी कितली आशिल्ली, तांची कितले लोक तांकां पसंद करताले. स्टेट हॉनरान आयज तांकां हांगासर म्हाका दिसता ही जी विधी आसा ती पार जातली. ही एक म्हत्वाची घडणूक आसा जी आमी पळयतात आनी आमच्या गोंयच्या पॉलिटिक्सान सुद्दां तितलीच दुखेस्त तशी गजाल आसा. आमी ह्या सकाळच्यान तुमच्या मुखार हे कवर करताले आनी आयज हो शेवटचो खीण आयिल्लो आसा ज्या खिणाक आमी हे दृश्य पळयता. शांतिनीज हांगासर हिंदू क्रेमेटोरियमान तांचेर अंतीम विधी जातली. तांची इत्सा आशिल्ली की हिंदू पद्दतीन तांचेर अंतीम विधी जावची म्हणून. त्याच प्रमाण आयज आतां सद्याक अंतीम विधी खातीर तांचे जे पार्थीव आसा ते ऑलरेडी हिंदू स्मशानभुमीचेर जे शांतिनीज हांगासर आसा थंय पाविल्ले आसा. ही अपडेट तुमच्या मुखार आमी घेवन येता. हांव हांगासून ओवर करता. आमचे जे ग्रावंड रिपोर्टर्स आसा हे सगळे विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार दाखोवपाक सोदता कारण जायते लिडर्स हांगासर आयिल्ले आसा आनी प्रत्येकाक आपले एक जे आवडटो लिडर आसा ताची शेवटची झलक एक निमणें दर्शन घेवपा खातीर हांगासर लोकांचो जमाव जमिल्लो आसा आनी ही एक ग्वाही दिता की ह्या लिडराचें काम कितलें आशिल्लें, हे लिडर लोकां कडेन कितली कनेक्टेड आशिल्ली हाजी एक ग्वाही म्हणपाक शकता. आनी तांचेर कांय खिणातच हे सगळे जे निमणे विधी आसा ती जातली. आमी विज्युअल्स पळोवया. फाटी घे फटतो चल फाटी फाटी चल फाटी फाटी
Guard! Saavdhan! Guard! Bagal! Shut! Guard! Salame! Shut! Guard! Shok! Shut!
Guard! Salami! Shots! Guard! Bagal! Shots! Guard! Bajo! Shots! मासे तुझ्या साईडला मध्ये
Focus, go down. साइडिंग फॅमिली डॉक्टर आणि बाकी साइडिंग बाबा मासे बांधा
मासा आहे की साईड उद्या बघ मासा साईड घेतात मासा काय करतात एक सापतो मासो प्लीज उदय अग्नि
भाई तू मौसम पे अरे पूरा पूरा रे उठले रे काम करू उठले एकच फोटो सुदेश वाईट काढलं पण आम्ही उत्तम एक अभिनंदन माय बोलतो आम्ही केले सगळे आपोआप आठवू येतील कोण राहतो कोण राहतो आम्ही सांगले बरं
उदय सायडीर राव मातसो सायडीक राव उदय उदय मातसो सायडीक राव रे उदय उदय ए उदय मातसो सायडीक राव रे लायतलो रे शी रे हो रे तो नाचत असेल